legislative research. And I think they meet most of the legislators, they organize courses, they organize programs, and they try to brief the members about various aspects of the state's budget. Speaker sir, I was going through some of the budget figures. This year's budget, the total expenditure has been shown as 26,493. And the net expenditure, if you go through C, then it works out to 24,571 after you reduce actually the repayment. Repayment, if you reduce, then it works out to 24,571. Total receipts work out to 25,837 and borrowings are 5,574, which makes it 20,262. In 23-24 budget, the limit for fiscal deficit fixed by the government, central government, is 3% and 0.5% extra is allowed if power sector reforms are undertaken. Chief Minister has shown the fiscal deficit for 23-24 at 4.3% of GSDP, slightly higher than the amount allowed by the central government, but I am sure at the end of the year, this fiscal deficit will come down below the government limit. Now, in India, everybody believes that there are two sectors which touch the heart of a common man and on which each government tries to concentrate. One is health and second is education. Now, it is good that as far as education is concerned, there is an increase of 16%. And as far as health is concerned, there is an increase of 70% of the budget allocation compared to the 22-23. Our spending on education is 14.9% of the total expenditure, whereas average of all the states, they have given here average of all the states, the average of all the states works out to 14.8%. That means our expenditure as far as spending on education is slightly higher than the national average. Our health spending is 9.2% of the total expenditure, whereas average of all the state is 6.3%. Then comes infrastructure. This year, provision made is 25% more than revised estimates of 22-23. Speaker sir, I will come on the education sector. This year, government has taken a very bold decision of implementing the National Education Policy, which is a welcome step. Many states are debating the National Education Policy, whereas the state government went one step ahead. They had discussions with various stakeholders, various committees were formed. I was part of one of the conference which was of All India Principals Forum. They had consultations with the teachers, they had consultations with various people connected with education, and ultimately government decided that they will implement it in stages. That is foundational for nursery to second, preparatory from third to fifth, middle from 6 to 8, and secondary from 9 to 12. This year it has been implemented at nursery level, that is foundation level 1. Next year will be KG1, foundation level 2. For future implementation, government will have to more funds also for creating infrastructure. Speaker sir, lot of debate was going on NIT, National Institute of Technology. At last, they found a place, and I am happy that the construction of the building is in full swing, and I think by end of December, I hope that by end of December, the National Institute of Technology will start functioning on the national highway, that is somewhere at Ballim. Now what is remaining is IIT. Land is being identified, land was identified, again they went back. Now again there is a news that land is being identified, I do not know. But I think what is happening to Goa, this is the question mark. आमी खंय जर भायर गेले speaker sir, and when we meet the business people or educationists, they ask us what is happening to Goa. Goa has a high rate of literacy, practically next to maybe Delhi or some other state. Then why Goans should oppose IIT? They were initially opposing NIT also. Now this is a surprise. So we want Goa to be developed as an educational hub. I remember I went for one function, Honorable Minister Social Welfare's constituency in Sangam. And I told the people in Sangam there, your Sangam will go on international map. The moment you have an IIT in Sangam or IIT in Canacona, wherever it is, that place goes on an international map. And still we are opposing IIT. I think till today, I don't know what happened to Sangam, but till today we have not been able to identify a proper place for IIT. What message we are sending to the world? I think Chief Minister should step in as early as possible and see that a proper place is identified and IIT starts there. Speaker sir, this year the total seats in technical education were increased from 1,300 to 1,600, including private colleges. But today I think even 200, 300 seats are still remaining vacant. I don't know what happens to our Minister Subhash Shirodkar's colleges and all. But many, many private colleges tell me that their seats are vacant. They don't have students who are coming to or apply for getting admissions. This is a very serious matter to be thought of. Government has introduced a good scheme, that is CARES. That is Coding and Robotics Education Scheme in schools, which is a welcome decision. This will have a great impact on the students in the schools. Prime Minister Narendra Modi ji had given thrust on skill development. For the last 1 year, he has been propagating about the skill development amongst the young generation. He has come out with large number of schemes. In fact, I went to Sri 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 Ravi Shankar's ashram in Bangalore. I spent one day in that ashram and I was surprised. He had a skill development center run by Bosch company. He had a skill development center run by Crompton and Greaves company. At least 5 skill development centers were in his ashram, where around 60 to 70 boys and girls from Karnataka were undergoing training. 1 year training, after that they are all engaged by those companies, which is a good concept. Chief Minister has gone ahead with the skill development scheme and has already distributed letters. I think more than nearly 8,000 boys and girls have joined this program. But I would suggest, Chief Minister, that similarly on these lines, like what we have in Ravi Shankar's ashram, you can think of such centers being opened by the companies and train the students and engage them after 1 year. It's a good concept. And you have lots of technical institutes here, they have got lots of land. The Aignal Ashram could be thought of, some other institutes could be thought of, where you can ask these companies to start a skill development center. Basically to cater to the needs of the local population. बिचोले सायडीक जागो आसतलो, शेटया सारक्या मनशान पुढाकार घेवपा जाय. थंय जर एक अशें घालें, खंयच्या कंपनीक सांगून स्कील सेंटर घालें जाल्यार ते भुरग्यांक, थंयच्या लोकल भुरग्यांक ट्रेन केलें. That company, I like that model in the ashram. 1 year training and you get a job in the Crompton and Greaves or you get job in the Bosch company. So then you don't have to go anywhere, which is a good concept. So that concept, hanga hanga कितें जाता ना जाल्यार मागीर जॉब सोदपाक तांकां भोंवतात. This center allows them to get trained for 1 year. After that, the company only takes the responsibility. That center is run by the people of the Crompton and Greaves company or the people of Bosch company. So I think similar lines, I would suggest Chief Minister should think of working on these lines. Speaker sir, हांव एज्युकेशना कडल्यान हेल्थाचेर येता. ह्या बजेटाक हेल्था खातीर खूब कितें कितें दिल्लें आसा. पयली गजाल म्हणजे एक बरी गजाल जाल्या की GMC they considered as one of the best center, health center in the, not only in the state, even in Maharashtra, border areas of Goa. Cancer department start जाला. This is a extremely good step because गोंयांत अशें म्हणटात की कॅन्सराचो प्रसार वाडत आसा आनी अशा वेळाचेर कॅन्सराचो डिपार्टमेंट स्टार्ट करप and secondly tying up with Tata, म्हणजे टाटा मेमोरियला कडेन तांणी अंडरस्टँडींग केलां, टाय अप केला. Tatas are considered as one of the best, Tata Memorial Hospital is one of the best hospital in the country. तांचे कडेन टाय अप करप is another good thing to happen for the people of Goa आनी that will give tremendous advantage. As it is medical पयलीं रिएम्बर्समेंट स्कीम आशिल्ली which now is DDSY. We are working under DDSY. डीडीएसवायचो फायदो खूब लोकांक जाता, but there are some hiccups even in that scheme. So that scheme requires some fine tuning. खूब फावटी patients face difficulty, they come to us, then we speak to the director, अशे प्रॉब्लेम्स जातात. ताजे खातीर it is very essential that government should try to fine tune this scheme by listening to some of the cases, typical cases, how to solve these problems. Speaker sir, एक प्रॉब्लेम जाता खूब फावटी की ज्या हॉस्पिटल्सांक डीडीएसवाय कार्ड्स एक्सेप्ट करता तांचे एक एक फावटी पेमेंट्स उरतात आनी म्हाका दिसता एक सिस्टम चीफ मिनिस्टरान करपाक जाय की अमको एमावंटाचे वयर उरले जालो बील जालें की ताबडतोब पयशे रिलीज करपाक जाय. कित्याक that is one of the problem which hospitals they say आमचे एक एक फावटी बिलां उरता, मागीर they try to release at a time, but still I feel that their payment should be sent in time. The GMC has started giving service many places. Now the South Goa Hospital, District Hospital जाला. गेल्ल्या बजेटान चीफ मिनिस्टरान सांगिल्लें we will have an ICU, we will have neurosurgeon. I think they should start implementing it as far as possible. Pednekar lucky, पेडणेकारांक एक आयुष हॉस्पिटल सामकें कसलें म्हणटा त्या भशेन अल्ट्रा मॉडर्न आयुष हॉस्पिटल हें पेडणे आज आमकां उबें जाल्लें पळोवपाक मेळटा. पेडणेकारांक चान्स पडला, म्हणजे पेडणेच्या लोकांक जॉबाक बऱ्या पडटलें, सगळ्यांक बरें पडटलें. हांव अजून स्टार्ट जावना तें. एकदां स्टार्ट जालें की मागीर तांकां भुरगे खंयच्यान येवपाना न्ही, मडगांवचो वचून पेडण्यां रावपाना, त्या सायडीचो वचून पेडण्यां रावपाना. सो पेडण्याच्या हॉस्पिटलाक नॉर्मली चडशे लोक भुरगे आसा ते पेडण्याचेच लागतले once it is starts in full swing. पूण it is a good project, एक परमनंट एसेट जालो आनी त्या सायडीच्या सगळ्या लोकांक today people are moving towards all this type of medicines. तांकां एक एडवांटेज जातली सगळ्या सायडीच्या लोकांक आनी गांवांतल्या लोकांक चड लागता, म्हणजे they prefer this type homeopathic, ayurvedic बी असलें चड लागता तांकां. दुसरें आयुष हॉस्पिटल मडगांव येता, मोती दोंगराचेर फूल स्विंगान काम चालू आसा. It was suppose to be completed in the month of March this year, but I am now told that it will be completed in by December. I would urge the Chief Minister to see that this Ayush hospital is also completed by December this year. Efforts are also being made as per the budget to strengthen all the health centers in the state, which is a good thing because सगळे कडेन हेल्थ सेंटर्स आसात. म्हणजे हांव एग्जाम्पल दिता, मडगांव अर्बन हेल्थ सेंटर आहा, थंय एक डॉक्टर एपॉयंट जालो, सारको डॅशींग डॉक्टर, एंटरप्रायझींग, आनी विदीन एक दोन म्हयन्या भितर अर्बन हेल्थ सेंटराक ओपीडी फूल जावपाक लागली सारकी. I was also surprise, म्हणल्यार तुवें कितें जादू केलो काय म्हणून. नॉर्मली अर्बन हेल्थ सेंटराक ओपीडी कोण येना आशिल्लो, पूण त्या डॉक्टराचे बिहेवियर, ताजी पॉप्युलरिटी, ज्या प्रमाणान तो ट्रीट करता, म्हणजे पयर म्हाका ताजें हें मेळ्ळें प्रॅक्टिकल हें. पयर ते अर्बन हेल्थ सेंटराचें वयलें पोर्शन सकयल पडलें सायडीच्यान, आनी सकाळ फुडें early morning he called me in the morning at 6 o'clock he called me. We went there. I called the president of Margao municipality, We went there, we called the emergency service of the municipality, but doctor was throughout the till we were there, doctor was running here and there. But तो घरा कडेन बसलो ना, कोण येतलो, हो येतलो, तो येतलो, ताणें पळयलें ना. He was on the field. आमी मागीर ते इमर्जन्सी सर्वीस म्युनिसिपालिटीचे स्टाफ हाडून, गाडयो हाडून ते सगळें खाली केलें. We help them in clearing everything. Even director reach there. पूण तो सारको स्वता आपूण थंय रावन सुपरवायज करतालो. That is a good example he has set. आनी म्हाका दिसता ताका लागून ही OPD बी अर्बन हेल्थ सेंटराची हाली सामकी पॉप्युलर जावपाक लागली. It's a good sign. Speaker sir, इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर ह्या खेपेक 25% अलॉटमेंट वाडयला बजेटाक. आनी infrastructure is another thing which is very required for any state to grow. Construction of bridges, many bridges are there, roads are there. इन्फ्रास्ट्रक्चराक बारीक पळयलें जाल्यार आमी मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट केलो, जुवारीचो ब्रिज जालो, एक major landmark. Hot mixing of road चालू आहा. मडगांव 6 लेन रेल्वे ओवरब्रिज ताजें फावंडेशन स्टोन चीफ मिनिस्टरान घाल्लें आसा, ताजें काम चालू जातलें. आनी तातूंतल्यान ताज्याच्याकी मुखार वचून एक बरी गजाल जाल्या जी इतले वर्सां जावंक नाशिल्ली, ते म्हणजे first time in the history of Goa MLA led scheme has been started by this government. The credit goes to the Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant and Mr. Nilesh Cabral, because सदांच डिमांड आसतालो. पूण खूब फावटी कितें जातालें, आमदारच थोडे जाण आमदार आसता ते अपोज करताले, कित्याक लागून ती उरताली. First time they have started, this scheme has been started, 2.5 crores प्रत्येक आमदारा. कोणें कंप्लेन करपाची गरज ना हाजे मुखार की आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक पयशे मेळना म्हणून. You spend 2.5 crores every year in your constituency, and with 2.5 crores you can do lots of things. Emergency कोणी गेलो, लोकांनी कितें सांगलें, तुजे पयशांचे MLA LADच्यान you can get it done. That is the intention. But it is a good beginning. म्हणजे 2.5 crores is a good amount to start with. आनी म्हाका दिसता you should congratulate Chief Minister and PWD Minister also, because they agreed to the request of the MLAs and they have brought this scheme. Speaker sir, Goa has achieved a lot in last one or 2 years, if you see. See, Goa G20, Prime Minister is chairing the G20's entire international conference which will happen in Delhi. Prime Minister has been elected as the chairman for 1 year. So, lots of meetings are taking place in the country at various places. But of all the cities selected for holding G20 meetings, Goa has got 8 meetings, which is a remarkable. And that is why we must thank the Honorable Prime Minister Narendra Modi ji for having given an opportunity to Goa to host 8 meetings, 8 important meetings. Even today there is going to be a meeting on energy, which is being attended by at least 500 delegates across the country, across the world. See how much popularity, how much publicity Goa will get in the entire international level. This is the one remarkable achievement by the state of Goa. Speaker sir, आनी एक डिमांड येतालो तो तुकाय लागता. सगळे म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर बोवाळ मारत आशिल्ले आमचो ऑनोरेरियम वाडय म्हणून. कितलो तेप जालो तांचो डिमांड आसतालो ऑनोरेरियम वाडय, ऑनोरेरियम वाडय. The Chief Minister ultimately agreed for increasing the honorarium, and 1 month back they issued a notification increasing the honorarium of councillors A class, B class, C class. So for all the councillors have congratulated the Chief Minister for having listened to their request and increased the honorarium. Speaker sir, म्हाका पर्पल फेस्ताक विजीट करपाची संदी मेळ्ळी. And I was surprised actually की येदें व्हडलें purple fest for special children and special people was organized by the government of Goa under the leadership of Minister for Social Welfare. It was an unique thing to happen in the state of Goa. ते पळयल्यार म्हणजे I was surprised, म्हणजे तें येदें व्हडलें ताणें केलें आनी इतलें participation from various states. Each one was speaking good about the organization. So credit goes to the Social Welfare Minister for having taken the responsibility of hosting this fest in the state of Goa. Now there is a, people are saying we will host it, but many people were telling us there that next time also we should come to Goa, we should host it in Goa. That was, of course, they may not be able to host it because if it is by rotation, it may go to some other state. But the amount of enthusiasm amongst the special children, everybody, there were games, there were running events, there were marathon, lots of things which you cannot imagine. You have to be party to it, you have to see it. I could see, I spent about 2-3 hours that day, and I was surprised to see, and their performances. Somebody is drawing by leg, म्हणजे बोटांनी, पांयाच्या बोटांनी, ताका हात ना, पण तो पांयाच्या बोटांनी पिक्चर काडटा, one of the best pictures. This is a unique this to see there. आनी ते गोवा गव्हर्मेंटान अल्टिमेटली बऱ्या पद्दतीन होस्ट केलें. They all have went with sweet memories. Speaker sir, पयर स्पिकरा चीफ मिनिस्टरान मॅडल्स डिक्लेअर केली, म्हणजे कोण पळय मॅडल्स हाडटा, special children who went to Olympics, they got lots of gold, bronze and silver. न्ही, गोल्ड, ब्रॉन्ज आनी सिल्वर अशें म्हटलें. तो तांकां त्या दिसा फंक्शनाक म्हाका दिसता स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर आशिल्ले, थंय चीफ मिनिस्टरान डिक्लेअर केलें की जो गोल्ड जिखता ताका 5 लाख, हे मरे 5 मरे, सिल्वराक 3 आनी ब्रॉन्ज 1 हें ताणें ऑन the spot declare केलें. It was a it gave a message to all the sportsman, सामकें दुबाव नासतना. So sports minister also has to be Congress because he has been helping them. म्हाका याद जाली की जालें मडगांव म्हणजे Goa is becoming now destination for sports all nationals, international. Madgaon एक थोडे म्हयने पयलीं वेटरन्स बॅडमिंटन नॅशनल्स जालें. वेटरन बॅडमिंटन नॅशनल म्हणजे आफ्टर 35 प्लस, म्हणजे even 70 year 80 year old came to play badminton. There were 3000 entries. It was hosted at both the indoor stadiums in Navelim and Fatorda. I was also surprised. All hotels were full. It generated business for the government, generated business for tourism. All hotels were full. There was no room in any hotel in Margao and surrounding area. 3000 participants came to participate. In fact, sports minister came, chief minister also came. They helped them financially also to organize. But they were all very happy, and they have said that they will make it an annual event every year in the state of Goa. Tashench, 1 month back there was a bodybuilding championship. Bodybuilding championship म्हणजे there was selection trials to select Team India in bodybuilding at indoor stadium Navelim. Team India to participate in Southeast Championship at Maldives. 3 boys from Goa were selected, and it's a good news that 2 of them got bronze medal each. So 2 bronze medals we got in that. I thank the chief, sports minister and the chief minister because they funded them. They gave them 10 lakhs of rupees for hosting that event. 3 boys went from Goa and 2 got bronze medals. So this is what is happening now actually in the field of sports because of the encouragement given by the government. Speaker sir, cash prizes प्लेयर्सांक declare करपाचें पळय आशिल्लें तें अत्यंत गरजेचें आशिल्लें. कारण सदांच ना जाल्यार कितें जाता, प्लेयर्स म्हणटाले आमी तांकां सर्टिफिकेट दिताले, बारीक बारीक कितें दिताले, 40,000 50,000, पण एक मोठो एमावंट दिवप हें अत्यंत गरजेचें आशिल्लें, which they have given. Speaker sir, एक रिक्वेस्ट हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन सगळ्या आमदारांच्या वतीन करता. Majority many MLAs came to me and they were suggesting, ते म्हणटा तूं सिनियर जाता, तूं मातसो उलय, आमी उलयल्यार आमचेर कोणी कितें म्हणटलो. पूण हांव म्हणलें हांव उलयता, म्हाका कांय हरकत ना, I am prepared. तांचें म्हणणें आसा की जे गव्हर्मेंटान जे सॅलरीचें हें ठरयल्लें आमदारांक ताका खूब वर्सां जालीं, 10 काय 15 वर्सां जालीं, ताज्या फाटल्यान तें इन्क्रीज करूं ना. तांकां for example only 5 staff is given to the MLA, ते मातशें वाडोवन 7 करचे. तांकां पेट्रोल बी कितें 300 लिटर मेळटा तें वाडोवचें, आनी कार लोन घेवपाक तांकां 15 लाख मेळटा, तेन्ना म्हणटा इनोवा 15 लाखां मेळटाले, आतां इनोवा 30 लाखांचेर 35 लाखांचेर पावल्या. तेन्ना ते अशे एक 2-3 आयटम सगळ्या आमदारांचे चडशे जाणांचें म्हणणें आसा की हें मातशें म्हाका तूं उलय, हांव उलयता म्हणून सांगलें तांकां. So I am bringing it to the notice of the chief minister that he should consider this, since the last it was revised was somewhere in I think 2011 or 10 or 12 maybe. After that it has not been revised. Speaker sir, एक आज उदळ नॅशनल डिझास्टराचेर डिस्कशन जालें. हांव आतां पावस चालू आसा म्हणून हांव मुद्दम चीफ मिनिस्टरच्या नजरेक हाडटा की आमी हातूंत खूब फावटी डिलिबरेट केल्या. डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट किंवा SDM झाडां जेन्ना पडटात, माड पडटात, कितें पडटात किंवा माड पडपाचे आसतात आनी ते मारपाचे आसतात, तेन्ना एक प्रॉब्लेम जाता. लोक येतात म्युनिसिपालिटी कडेन सगळे किंवा पंचायतीक वता आसतले मार म्हणून. पंचायती कडेन आनी म्युनिसिपालिटी कडेन तशे फंड्स नासता, कारण एक सादो झाड मारतलो जाल्यार तुका मारपी पयलीं मेळना आनी मारपा मेळ्ळ्यार ते कित्या कितें रेट सांगता. फॉर एग्जाम्पल आतां काल मडगांव जुंता हावस, जुंता हावस म्हणजे गव्हर्मेंटाच्यो बिल्डिंगी, एक अर्दो वड पडलो, 2-3 घरांक डॅमेज केली आनी अर्दो उरला तो पडलो जाल्यार जुंता हावसाचेर पडटलो, गव्हर्मेंटाच्या बिल्डिंगेचेर पडटलो. आतां लोक सगळे भिल्यात, तांणी घरां वॅकेट केलीं, रातचे ते रावनात थंय. म्हणजे हांव पर्सनली गेलो, डेप्टी कलेक्टराक गेलो, डेप्टी कलेक्टरान he was cooperative, ताणें सांगलें आपूण कशें करून एरेंजमेंट करता, ट्रक जाय, क्रेन जाय, JCB जाय, मारपी मनीस जाय, हें सगळें. पूण मेन प्रॉब्लेम जाता तांकां मागीर पयशे कोणें दिवप, खंयच्या फंडांतल्यान दिवप. I request the chief minister to see that sufficient provision of money is made and put at the disposal of the SDM. म्हणजे म्हापशें जालें जाल्यार म्हापशेचो SDM should be empowered. ते मागीर कलेक्टराक धाड, ताजें अप्रुवल घे, हाका धाड, तशें ना. SDM should go see the site, inspect, make arrangement for crane जाय, कितें जाय आनी pay the make the payment. इतलें जर करत जाल्यार रिलीफ खूब मेळटली. ह्या खेपेक first time revenue department, I am thankful to the revenue minister, they आमी बोवाळ मारत आसले, ताणें फर्स्ट टायम म्युनिसिपालिटीक 1-1 लाख रुपये दिला फॉर डिझास्टर. 1-1 लाख रुपये. Your Mapusa municipality has got must have got 1 lakh of rupees for disaster. पूण 1 लाखान तें कितें जाता स्पीकर सर, 1 लाखान कांय जायना. हें एक चीफ मिनिस्टरान मातशें पळोवचें आनी गरज पडली जाल्यार बजेटान कितें करपाक जाय जाल्यार ह्या बजेटान करचें अशी म्हजी ताजे कडेन मागणें. इतलें उलोवन हांव thank you speaker sir. Shri Venzy Veigas. First. But my name might go, so I will speak after. I rise here today to congratulate Chief Minister for the exceptionally good budget what he has presented for the year 2023-24. Revenue surplus budget of rupees 669 crores with a fiscal deficit is 4,183 crores, which is within the guidelines allowed by the Central Finance Ministry. Despite the COVID pandemic, what we experienced late 2 years before, the highlights, as already said by many of my colleagues, is the International Summit G20, which is being held in Goa right now, even today, where 300 crore allocation of fund is done. The major backbone of our economy, as already said, is the health and the education department. As far as our health is concerned, we have a new medical college in South Goa, 2 new nursing colleges, new cancer hospital, new Ayush hospital in North Goa. I would also like to bring to the notice of our Chief Minister that we have 5,000 square meters of land in Anjuna, where we can have a separate hospital, because Anjuna as we all know, it's a tourist place, touristic place, where so many tourists come and visit this place. And when they meet with an accident, they have to be rushed to Siolim Primary Health Center or to Mapsa. But if when we have such a big space, 5,000 square meters and more, I request our Honorable CM to make a budgetary provision next year to have a hospital with all the facilities in Anjuna itself. As far as public works, roads are concerned, our government has built the best of highways connecting Perne to Canacona. And the MLA LAD scheme, 100 crores are kept budgeted for it, where 2.5 crores is allotted to each of our MLAs. I thank our Honorable CM for making this provision of 2.5 crores to each MLA, where we can spend it in our constituency as per the urgencies. One thing in our Siolim constituency especially, आमचे अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लें आहा, पूण अंडरग्रावंड शिवोली गांवान मारना अंडरग्रावंड केबलिंग जालां म्हणल्यार रिइन्स्टेटमेंट जावंक ना. ती ते reinstatement of these roads, I would request our honourable minister for PWD roads sir Nilesh Cabral to please see, कित्याक आतां हो पावसाचे दीस आनी ते अंडरग्रावंड केबलिंग करून ते रस्ते सगळे फोडलेले आहा and becomes very difficult for the traffic and for the locals to even gauge how deep is that pothole. So ह्या रिइन्स्टेटमेंटाचे फायल आमची वेगाचे वेगान पास करून दिवची म्हणून आमची मागणी. As far as GSIDC is concerned, there is a foundation stone for Prashasan Stambh, tallest administrative building in North Goa Collectorate. I would also like to bring to the notice of our Honorable CM की आमचे शिवोली फिश मार्केट अपग्रेडेशन आनी Chapora jetty, building of this new Chapora jetty, these two files are in GSIDC. इतून हेय आमचे वेगाचे वेगान काम करून दिवचें म्हणून. As far as electricity is concerned, there is an allocation of rupees 3,856.56 crores, increase of 22% for various works. आमचे electricity department C and all the officers are really working very hard. But one thing I cannot understand is why there is no coordination between electricity department and roads. Underground cabling जालें, अंडरग्रावंड केबलिंग जालें म्हणटकूच हॉट मिक्स घातलो, फाल्यांच ते अंडरग्रावंड केबलिंगान कितें फॉल्ट आहा परते ते रस्ते फोडटात. It's a very sad state. Some around a month back हेच अंजुना जाल्लें, अंडरग्रावंड केबलिंग खूंय तरी फॉल्टी जालो, आख्खो रस्तो फोडूंक पडलो. So the thing is, I would like to request honourable CM, आतां आमी अंडरग्रावंड केबलिंग करता तेन्ना road side gutters or some channels have to be built where this underground cabling has to go in that channel with a slab, or where anytime if there is any problem you just open that slab and check instead of breaking that full road. It makes no sense to me in doing all that. एक सायडीन हे अंडरग्रावंड केबलिंग करूंक जाता, gutter system, where all the developed countries, forget about developed countries, our own states like Mumbai or other metropolitan states are following this. आनी एक सायड आमचे वॉटर पायपलायन वचोंक जाता. where we just open those slabs and check where is the problem instead of breaking all the existing hot mix road and then again make new files for all this, this redoing of all these roads. मागीर आमच्या water department, I would like to thank Honorable CM, आमकां 5.6 MLD water treatment plant आमच्या शिवोली येता at the cost of 10.70 crores. I would really like to thank him. And we are also getting a new 300 cubic meter tank at DMC, where the existing tank of 150 cubic meter is being will be replaced. हे आमकां म्हापसा आनी आसगांव दोगांय दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीक फायद्याक जातले. I really thank Honorable CM for looking into this. But the main thing is that our existing pipelines have to be replaced. The cement pipelines, which are age-old pipelines, ना जाल्यार existing, whatever existing corroded pipelines are there, has to be replaced. As far as WRD is concerned, our Honorable CM has already said that there will be no compromise on Mhadei. I would like to bring to the notice of WRD Minister, आमचे तिलारी कानाल आमच्या शिवोली सोडयां गांवान येयल्ले आहा, that which there is a lot of seepage of water. तुमचो AE already has come and inspected. So I really don't know whether there was enough proper waterproofing done. So हेजे काळजी घेवची आमची शेतां सोडयां फार्मरांची तशेंच लागींचे गांवचे शेतां पिड्यार जातात. सो हेजे काळजी घेवची आमच्या सोडयां गांवान जे तिलारी कॅनाल येयला तेजे सिपेज is seepage जावन शेतकारांक आमच्या शेतां लावंक जायना. Secondly, also regarding transport, Mhaji Bus Yojana is one of the best yojanas what Honorable CM could get. And I would also like to bring to the notice of our Honorable Minister that we in Siolim constituency, we require minimum two more buses for our constituency. This is the, every time I come to this assembly, I bring it to the notice, so please look into this. As far as sports is concerned, the best is where our Chief Minister and our Honorable Sports Minister has said that a job will be given to every sports person who is a gold medalist in national games or a national awardee. आनी आतां आमचे नॅशनल गेम्स आमच्या गोंया येता म्हणटकूच we are so very proud of it and I am sure it will all go well. At the same time, I would like to bring it to the notice of our Honorable Sports Minister की आसगांव ग्रावंड आमचो अर्दो जाल्लो आहा आनी अर्दें काम बाकी आहा, ते वेग्याच्या वेग्यान आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरान ते कंप्लीट करचें आमचो आसगांवचो ground. As far as panchayats is concerned, there is increase in honor pay, salary to sarpanch, panchayats, and timely salary payment mechanism is put in place. As far as agriculture is concerned, the assured price for agriculture produce support price has been increased. Paddy from rupees 20 to 22 per kg, coconut from 12 to 15 per kg, and cashew from 125 to 150 per kg. It's a right move. पूण paddy सिर्फ only 22 हा तेजे CM आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टराक सांगता, रिक्वेस्ट करता की हे 22 चे काडून आनी मातशें इनक्रीज करचें. आनी आमच्या म्हापसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान आमचे शेतकार एक वरोस पयले सर बूक करतात ट्रॅक्टर, पूण तोरूय टायमार ट्रॅक्टर तांकां पावना. हेजी तुमी मातशें काळजी घेवची. As far as animal husbandry is concern, the Mukhyamantri Pashu Seva Yojana, where animal emergency services are to be provided with animal ambulance facilities. Yeah, this should see the light of the day as soon as possible, because as being coastal area, and yeah, stray cattle menace and stray dogs menace is becoming a bit too much, and especially for our tourists as well as locals. रातचे जेन्ना एक्सिडंट जाता, दिसाचे एक्सिडंट जाता, जेन्ना एक्सिडंट जाता तेन्ना मनीस मनशाक येतात आनी एम्बुलन्स घेवन हॉस्पिटलांनी पावतात. But what about that cow or what about that animal? He is that animal lies there bleeding till death sometimes. So we have to see that this ambulance, animal ambulance facility is being provided at the earliest. Social welfare. हांव आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तशेंच सोशल वेलफेअर मिनिस्टराक कॉंग्रॅच्युलेट करता आमचे पर्पल फेस्ट ऑर्गनायज केलें म्हणून, and would request to have this purple fest every year, annual event जावचे. कित्याक these are boys and girls with special children म्हणटात ताका आमी. So I really appreciate the well organized event, the Purple Fest. आनी एक सांगूंक सोदता, रिक्वेस्ट करूंक सोदता की हे जे आमचे DSS scheme आहा तेंचे ते पयशे येतात म्हयन्याच्या म्हयन्याक पयशे येतात ते before the 7th of every month, by the first week of every month तेंचे ते 2,000 1,500 ओ what ever disability पयशे येतात ते 3,000 3,500 तांकां टायमार घाल दिवचे. कित्याक खूब फावटी 2-2 म्हयने 3-3 म्हयने ते पयशेच येयना आनी म्हाजेच भशेन सगळ्यांच्या आमदारांच्या ऑफिसान ते लोक पावतात. पयले सद्याक ते they apply for such schemes because they really cannot afford. That is the first thing we have to understand. आनी मागीर ते 2,000 येवपाचे आहा ते म्हयन्याचे म्हयने लागले म्हणटकूच it becomes a problem. Okay, so I am sure you are doing a very good job and this will continue in the months to come. As far as home department is concerned, the Goa Pension Welfare Scheme is made permanent. आनी आमच्या ऑनरेबल सी एमाच्या नदरेक हाडूंक सोदता स्पेशली the traffic sale आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच येवन पळोवचें how they are really harassing the tourist. Tourism is the backbone of our economy right now. Mining चालू जाता really in the sense will take some time, पूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां how the tourist is being harassed. So if we are truly wanting Goa to be the world class tourist spot, we should not harass our tourist. आनी हें आमच्या मुख्यमंत्रीन पळोवंक जाय, कोणाक तरी सिविलान धाडूंक जाय आनी चॅक करूंक जाय reality. Revenue should not be collected in the way of fining the tourist. आनी स्पेशली पळयता हांव ते रेंट बायक रेंट कारांक रावतात कहे, as soon as they come they will stop them. It is sending a wrong message, very wrong message. दुसरे कंट्रीनी वचपाचें सोड, आमच्याच भारत देशान दुसऱ्या स्टेटींनी पासून हें केन्नाच जायना. A tourist is not being harassed, but it's आमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी सांगता, दुसऱ्या सायडीचें सांगिना. Tourist are really being harassed by the traffic cell. आनी हें आमच्या मुख्यमंत्रीन सारकें तेजी काळजी घेवंक जाय if we are going to be really good towards our tourists. As far as archaeology is concerned, I would request archaeology minister, आमच्या शापोरा फोर्टाचे मातशी काळजी घेवची. ते those are age old big Patradevi stones which are collapsing, आनी हो इन्सिडंट जावंक फावना की तो फातोर पडलो आनी हालात थंयसर ट्युरिस्ट चलतात आनी तेजेर पडोन आनी कसलीच वायट घटना जावंक फावना. सो हे शापोरा फोर्ट वेग्यांच्या वेग्यान रिस्टोर करचो म्हणून आमचें मागणें. As far as forest is concerned, आदींच आमच्या अंजुना आनी पर्रा गांवानूय फॉरेस्ट फायर्स जाल्ले. सो I would request, आनी ह्या फॉरेस्टान आमी पळयला खुबशीं acacia trees are there. These acacia trees are actually killing the other surrounding trees like cashews and everything. So I would request now the forest department to see wherever there were forest fires to plant some good fruit bearing trees over there, so that even the monkey menace, where the monkeys come down in our villages for want of fruit, that also will be avoided in the years to come. As far as fire department is concerned, the fire department is, the personnel are doing a very good service, but आतांच पावस येयल्ले तेन्ना कितलीं झाडां पडलीं, आनी झाडां पडटा तेन्ना येतात फोन मारले म्हणटकूच fire department along with the fire brigade they come, but they also ask for आमचे लोकल लेबर मागतात ते. So I would request the fire department to please give them skilled labour as well as one JCB. JCB आसना सगळे पंचायत मेंबर्स नाल्यार आमकां तांकां प्रोवायड करूंक पडटा. And also we want a fire station with 4x4 fire brigade near our coastal area. I would also request that all the schemes, whatever the government is providing, the procedures have to be simplified. And once again, I would like to congratulate our Chief Minister for having such a good budget for the year 2023-24. Ji Tarolkar. Thank you. Budget 2023-24 खरें म्हटल्यार सगळ्यान पयलीं धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की बऱ्या पैकी हो बजेट एक सादारण कॉमन मॅन, सादारण मनशा खातीर हो बजेट मांडला तेंच्यांनी. सगळ्यान पयलीं मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन कितलेशेच मेजर इश्यूज आसले आनी डेवलपमेंट म्हणजे ट्युरिस्टीक प्लेस आनी ट्युरिस्ट फुटफॉल वाडल्या कारणान आमकां कितलेशेच रिक्वायरमेंट्स डेवलपमेंटा खातीर जाय आसले. फॉर एग्जाम्पल उदकाचे, ट्युरिस्टांचे सोडून घाल, लोकल जे आमचे स्थानीक आहात तांकां उदकाचो इतको मेजर प्रॉब्लम. म्हाका दिसता प्रत्येक दिसा आमकां फोन येताले की उदीक ना, आमी जाता तितले टँकरांनी प्रोवायड करताले, पूण उदकाचो इशू आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तशेंच आमच्या ऑनरेबल PWD मिनिस्टरान जाणो जावन घेतलो, सजमोवन घेतलो आनी आमकां 30 MLD plant ह्यो आमकां सँक्शन करून दिलो आनी ते बऱ्या पैकी तेंच्यांनी कामूय सुरवात केल्लें आहा आनी येणाऱ्या 2 वर्सांन ह्यो प्लांटूय रेडी जातलो. कित्याक उदका खातीर ह्या सिजनाक तरी इतलो त्रास जाला की 8-8 दीस उदीक येयनासलेलें आनी प्रत्येक गांवांत वयता खंय सगळीं बायलां आहा ती एकठांय जाताली आनी उदीक ना आमकां, उदकाचे कितें इशू जाला हे प्रश्न मांडटाले. आनी ह्या 30 MLD प्लांटा खातीर जो काम सुरवात जाल्ली आहा तें म्हाका दिसता आमचो मेजर प्रॉब्लम एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सीचो सॉल्व जातलो. दुसरें म्हटल्यार रोड्स, जेन्ना अंडरकेबलिंग जाली एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सीन, जेन्ना रस्ते खणले तेन्ना रोड्साचो मेजर इशू जालो. लोकांक क्वेश्चन मार्क आसलो की ह्यो हे रोड पावसा पयलीं हो पावस सुरवात जावच्या पयलीं सुरवात जातली वो ना, कित्याक इतलो शॉर्ट टायम आसलो. आनी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हेची दखल घेवन जेन्ना हांवें तांकां रिक्वेस्ट केली तेंच्यांनी तेन्ना इमिजिएटली ऑनरेबल PWD मिनिस्टराक कळयलें, तेन्ना बेगिनात बेगीन शॉर्ट टेंडर काडून टोटल 3 टेंडरां काडून टोटल 18 कोटीचे टेंडर इमिजिएटली काडले आनी पावसा पयलीं सुरवात केली आनी आतां ते कामूय सुरवात आहा. तेंचे धन्यवाद म्हणटा कित्याक मेजर इशू मेजर प्रॉब्लम जो आमचो आख्खे पावसाळो जे लोक सफर जातले आहात तो तेंच्यांनी सॉल्व केल्लो आहा. तशेंच MLA lead फंड म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान पयलेच फावट आख्खे म्हणजे इतले वर्सांनी पयलेच फावट MLA lead फंड केला, म्हणजे आमदारांक 2.5 कोटी वर्साक 2.5 कोटी एलॉट केला, जे आमकां गरज आसता. कित्याक प्रत्येक टायमार आमी जेन्ना खंयच्या बारीक कामांक काम डेवलपमेंटाचें काम पळोवंक वयता तेन्ना खंय तरी खंयचें डिपार्टमेंट कितें ना कितें रिजना खातीर अडकोन उरताले आनी म्हाका दिसता हे MLA lead फंडा खातीर बेगिनात बेगीन जर एमर्जन्सीची कामां आहा ती आमच्या फंडांतल्यान आमकां करूंक मेळटली. तशेंच GSIDC आख्ख्या पेडणे तालुक्यान सगळ्यांक खबर आहा गेली 7 वर्सां येदें व्हडलें हॉस्पिटल बांदलां आनी तें तशाक तश्शें 7 वर्सां आहली, ताका हात सुद्दां कोणी लावंक ना. आनी आमच्या मुख्यमंत्र्यान जेन्ना तांकां आमी कळयलें तेन्ना तेंच्यांनी इमिजिएटली तेचेर कामूय सुरवात केलें आनी शॉर्ट टेंडर्स काडून जो पयलींचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका ब्लॅकलिस्ट करून न्यू टेंडर काडून तेंच्यांनी कामूय सुरवात केली आनी जे 7 वर्सां पेंडींग जे हॉस्पिटल आहा ते सुरवात केली. कित्याक येता ते टायम एवरी वीक आमी पळयताले की प्रत्येक जाण तेचेर मिडियाचेर नेगेटीव उलयताले की येदें व्हडलें हॉस्पिटल बांदलां आनी हॉस्पिटल बांदल्या कारणान एंटायर तालुक्याक पेडणे तालुक्याक आमकां हॉस्पिटल ना आनी येदें व्हडलें हॉस्पिटल अशेंच पडलेलें आहा आनी तें सुरवात जाल्या कारणान खरेंच आमकां पेडणेकारांक एंटायर पेडणे तालुक्याक रिलीफ मेळटली. तशेंच electricity major issue major problem इतलीशीं वर्सां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे आमचे पावर सप्लाय खतर जाताले. कित्याक सगळ्यांक खबर आहा की मांद्रे मतदारसंघ ह्यो कोस्टल बेल्ट आनी कोस्टल बेल्ट आसल्या कारणान पावर सप्लाय ही मेजर मेजर हें आहा रिक्वायरमेंट आहा आनी पावर सप्लाय खातीर इमिजिएटली म्हाका दिसता टोटल 100 क्रोजाचो प्रोजेक्ट सबस्टेशन जे आमकां मांद्र्या जे चालू आहा ऑलमोस्ट कंप्लीट जाला, 90% कामूय कंप्लीट जाला आनी म्हाका दिसता येणाऱ्या 1.5-2 म्हयन्यांनी तेचें इनॉग्रेशनूय जातलें. धन्यवाद म्हणटा कित्याक मेजर प्रॉब्लम आमचो ऑनरेबल आमच्या चीफ मिनिस्टरान ह्यो सोडयलेलो आसा. तशेंच अंडर केबलिंग एंटायर कॉन्स्टिट्युएन्सी 11 kVची जाल्ली आसा. आमच्या पावर मिनिस्टरान तशेंच इनिशिएटीव घेवन ह्या फुडें गेल्लें आसा. Fire relocation of Pernem fire station सगळ्यांक खबर आसतली की एंटायर पेडणे तालुक्यान फायर स्टेशन म्हणटा तें आमकां पेडण्या मुन्सिपाल्टीन आहा आनी ते BDO ऑफिसान आहा आनी ते खंय तरी फाटल्यान एक खाचीन एक बारीकश्या जाग्याचेर आहा आनी एंटायर पेडणे तालुक्यान फायर स्टेशन येद्याश्या जाग्यार ट्रॅफिक कंजेशन तेच BDO ऑफिसान मामलेदार ऑफीस कलेक्टर ऑफीस परत सब रजिस्ट्रार ऑफीस BDO office हे सगळे त्याच बिल्डिंगेन इतले कंजेशन तांकां गाडी दवरपाक जागो ना तेंचो. ताका लागून ह्या बजेटान तेंच्यांनी relocation of Pernem fire station which is very necessary हे तेंच्यांनी करून दिल्लें आसा. धन्यवाद म्हणटा तेंचे ह्या विशयाचेर तेंच्यांनी लक्ष दिल्ल्या बद्दल आनी बजेटान इन्क्लूड केल्या बद्दल. पुलीस स्टेशन सगळ्यांक खबर आहा की कितलेशेच क्रायम फुटफॉल आमचो ट्युरिस्ट फुटफॉल वाडत आहा मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी कितलेशेच क्रायम बारीक मोठे चालूच आसतात आनी हालींच तुमी गेल्या सिजनान 2 मेजर क्रायम पळयले जे एटेम्प ऑफ रेप फॉरेनराचेर अशें जाल्ले आहात आनी खरेंच नशीब आमचें की कितें वायट घडोवंक ना, नाजाल्यार आमचें गोंयचें आनी देशाचें नांव पिड्ड्यार आख्ख्या संवसारभर जातलें आहलें. ताका लागून पुलीस स्टेशन व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान हेचेर सारकें प्रायोरिटीचेर घेतलां आनी म्हाका सगळें तेंच्यांनी प्रोसेसूय कंप्लीट केला आनी इमिजिएटली ते पुलीस स्टेशन मांद्र्यान सुरवातूय बेगिनात बेगीन करतात, ताका लागून तेंचे धन्यवाद म्हणटा. तशेंच म्हाजो फेवरेट सब्जेक्ट स्पोर्ट्स, लास्ट एसेंब्लीक हांवें 2 पॉयंट नोटिसे काडलेले आनी ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टरान एश्योर केल्लें की डेफिनेटली आमी ह्या बजेटाक घेतले म्हणून आनी खरेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ते बजेटाक घेतले. फर्स्ट थींग म्हटल्यार गव्हर्मेंट जॉब्स, जे भुरगीं आमची नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलीचेर वयता आनी आमकां मॅडल्स हाडटात तांकां जॉब्स सदांच जॉब्स मेळपाक डिफिकल्टी येता आनी प्रत्येक पेरंट जेन्ना स्पोर्ट्सा खातीर भुरग्यांक धाडपाचो विशय येता तेन्ना म्हणटा अरे स्पोर्ट्साक गेल्या उपरांत तुजें फ्युचर कितें, तूं खेळत रावतलो, हे क्वेश्चन येता, क्वेश्चन येता सगळ्या पेरंट्सा विशयी. ताका लागून मागीर भुरग्यांक तूं शिक्षणूच कर, स्पोर्ट्सांत वचो नाका अशें अशें सांगतात. पूण म्हाका दिसता ह्या बजेटान जेन्ना गव्हर्मेंट जॉब्स स्पोर्ट्समॅनांक जे मॅडल्स हाडटात स्टेटीक आनी देशा खातीर, म्हाका दिसता गव्हर्मेंट जॉब जर तांकां दिले जाल्यार डेफिनेटली सगळे पेरंट्स जे भुरगीं त्या त्या फिल्डान त्या त्या डिसिप्लिनान फुडें वचूंक सोदतात, डेफिनेटली ती फुडें आपले पेरंट्स तांकां फुडें काडटली आनी हेचो पुरेपूर फायदो करून घेतले. दुसरो विशय आसलो तो इन्शुरन्स बीन, इन्शुरन्स क्लेम बीन करपाक, म्हणजे जर स्पोर्ट्समॅन भायर गेलो नॅशनल्साक, स्टेटीक, इंटरनॅशनल लेवलाक पार्टिसिपेट जावन गेलो आनी इंजरीज जाले जाल्यार तांकां इन्शुरन्स बीन तसले कांय नासलेले आनी ते इन्शुरन्स मेळपा खातीर ह्या बजेटान तेंच्यांनी इन्क्लुडूय करून घेतले. खरेंच अभिनंदन म्हणटा आनी धन्यवाद म्हणटा, कित्याक स्पोर्ट्समॅनाक एक सगळ्यान व्हडली रिलीफ आनी स्पोर्ट्स गोंयान कशा भाशेन फुडें सरता तें सगळ्यांक खबर आसा. कितलेशेच स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, स्पोर्ट्स इव्हेंट्स हांगासर येतात, गोंयान येतात. हालींच कितलेशे टोर्नामेंट्स जाले, इंटरनॅशनल लेवलीचे टोर्नामेंट्स जाले. आमी प्रावड फील जावंक जाय, एक धाकटेशें गोंय आनी आख्खे इंटरनॅशनल लेवलीचे स्पोर्ट्स हांगासर येतात. आयज ऑक्टोबरान आमकां proud feel, as a ex volleyball player आमकां, म्हाका प्रावड फील जाता की आमकां pro beach volleyball world championship आमकां गोंयान दिल्या, आख्ख्या देशान आमकां गोंयान दिल्या आनी आमी होस्ट करतले. आनी आमच्या मुख्यमंत्र्यान एश्योर केला की फूल सपोर्ट आमकां त्या वर्ल्ड चॅम्पियनशिपाक आमकां मेळटलो म्हणून. स्पोर्ट्सा खातीर कितलेशेच आमचे ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर इनिशिएटीव घेता, फुडें सरतात अंडर the leadership of आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. अशेंच जर स्पोर्ट्सा खातीर कितें तरी न्यू न्यू करीत राव, म्हाका दिसता गोंयान बऱ्या पैकी बरे बरे स्पोर्ट्समॅन फुडें सरतले. कित्याक हालींच मांद्र्यान आमचो नेतन म्हणून भुरगो हरमलचो, तो मुंबय सिटीक सायन केलो, तेका येद्या व्हडल्या क्लबाक सायन केलो. आमकां प्रावड फील जाता कित्याक आमचे गांवचे भुरगे वयर सरतात आयज. दुसरें स्कील डेव्हलपमेंट, एप्रेंटिसशीप पॉलिसी ही ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एश्योर केल्ली आनी ती करूनय दाखयली. 10,000 जॉब वेकन्सीज तेणी एप्रेंटीस तयार केले आनी तांकां वर्क ऑर्डरूय, जॉयनींग ऑर्डरूय तेणी हालींच आमच्या हातीन एवरी तालुका दिले. खरेंच धन्यवाद म्हणटा, इतले व्हडले आयज मेरेन केन्नाच जावंक ना गोंयान आनी तेणी आयज उतार दिल्या प्रमाणे करून दाखयले. आनी सोशल वेलफेअर, सोशल वेलफेअराचे कितलेशेच स्कीम, अटल आसरा योजना जावं आनी कितलेशेच scheme honourable social welfare minister continuously सारको मॉनिटर करून बऱ्या पैकी काम घडयता. आनी अटल आसरा हे सगळ्यांक खबर आसता की गरीब मनीस जर तेचें घर कोसळ्ळें मोडलें जाल्यार प्रत्येक टायमार आमच्या ऑफिसान येता, आमकां सांगता आपलें घर वाशे पडले, परत भिंती पडले आनी कितें कितें सांगता आनी आमकां डिफिकल्ट जाता. कित्याक एज एम एल ए आमी कोणा कोणा म्हणून हेल्प करतले, आमी खंय ना खंय बारीक बारीक हेल्प करता, पूण हे अटल आसरा योजना स्किमी तर स्कीम येयल्या कारणान आमकां रिलीफ, सगळ्या आमदारांक म्हाका दिसता रिलीफ मेळ्ळें. आनी धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की तेंच्यांनी हे आमकां प्रोविजन करून दिलां म्हणून. पूण एकूच रिक्वेस्ट आहा की पेंडींग जे आहा ते बेगिना मातशें इमिजिएटली, म्हणजे 2 वर्साचे 3 वर्साचे पेंडींग आहा ते इमिजिएटली जाता तितके बेगीन क्लियर करपाचे, कित्याक तांकां गरज आहा, कित्याक पावसान तांकां पावस सुरवात जावच्या पयलीं गरज आसता. सो ते रिक्वेस्ट इतले आमच्या मिनिस्टराक की तेंच्यांनी तेचेर लक्ष दिवन बेगिनात करचें म्हणून. तशेंच सगळ्यान ब्युटिफूल आनी सगळ्यान one of the best event हांवें पळयला तो पर्पल फेस्टिवल, जो दिव्यांगा खातीर केलो. हांवें म्हाज्या लायफान हांवें आयकोंक ना खंय जाला असो आनी केला म्हणून. आनी खरेंच जेन्ना आमी थंय गेले, जेन्ना पळयले जी दिव्यांग भुरगीं आसली आनी तेंच्यांनी जे परफॉर्मन्स केले, खरेंच दोळ्यांत दुखां भरून येयली. इतले सुंदर कल्पना आनी इतले बऱ्या पैकी ऑर्गनायज, खरेंच आमच्या सोशल वेलफेअर मिनिस्टरान बेस्ट बऱ्या पैकी ऑर्गनायज केल्या आनी आमच्या चीफ मिनिस्टरान तेका फूल सपोर्ट दिवन ह्या दिव्यांगा खातीर पर्पल फेस्ट ह्यो घडोवन हाडलो. अशेंच पर्पल फेस्ट फुडल्या वर्सा आमकां घडोवन हांगासर गोंयान जाय आनी आमचे कडल्यान हे फावट आमी पर्पल चिंतताले की पर्पल फेस्ट कितें हें, पूण जेन्ना पळयलें तेन्ना आमकांय दिसलें की आमी पार्टिसिपेट थंय जावचें. रिक्वेस्ट करता आमच्या मिनिस्टराक, सोशल वेलफेअर मिनिस्टर, आमकांय फुडले फावट इन्क्लूड करून घे, आमकांय एक एक जबाबदारी दी की ह्या भुरग्यांक आयज मेरेन कोणें करूंक ना, गोंयान करून दाखयलें. सो खुबशे डिपार्टमेंटांनी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बजेट बऱ्या पैकी मांडलो, बऱ्या पैकी आमच्या मतदारसंघाक तशें गोंया खातीर हो बजेट सुंदर पैकी मांडलेलो आसा आनी तेंणी प्रुवूय करून दाखयलेलें आसा. परत एकदा धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की 2023-24 बजेट हो सादारण सामान्य मनशा खातीर मांडला. धन्यवाद. Carlos Ferreira. Venzy Viegas. Speaker sir, I rise to the discussion on the general budget. Speaker sir, I would like to start with a saying by James W. Frick. He says, don't tell me where your priorities are. Show me where you spend your money and I'll tell you what are your priorities. This is a perfect statement today for our Goa budget. कित्याक आमचें गोंयचें बजट जें आसा स्पीकर सर, ते हांसपाचे दांत एक आनी चाबपाचे दांत एक. प्रायोरिटी दाखयता पूण एक्चुअल देस्पेज हुंय केलो तो चोयल जाल्यार इतली पर्संट वाडयला तितली पर्संट वाडयला, पूण एक्चुअल देस्पेज कितली केला तूं चोयल जाल्यार they are already unutilized budget आहा इतली वर्सांचें. To start with speaker sir, fiscal responsibility and budget management J central government आहा, central government allows states 3.5% loan on fiscal deficit. Out of that 0.5% is for power reforms. But speaker sir, sadly our fiscal deficit is 4.3% of the GSDP for 2023-2024. Speaker sir, आमी सदांच लोन घेता तो आमगेलो सदांच सुबेज आसता आनी लोन सुबेज आहा म्हूण मागीर आमगे जो देस्पेज आहा तो आमी देस्पेज अंडरस्पेंड करता स्पीकर सर. हें हुंय काय मॅनेज करपाक. सो हो रूट कॉज आहा स्पीकर सर आनी हें आतां चलत आहा लास्ट 5 इयर्स ट्रेंड हें जायत आहा. Same way speaker sir, capital outlay जी आहा, कॅपिटल आउटले स्पेंडींग जी आहा, जे गोंयचें बजट एस्टिमेट जें आहा the 5,001 crore 5001 crore आहा, but actual budget expense what is been spent for the financial year 2021-2022. Why I take 2021-2022 is because CAG report is out for 2021-2022. 2022 and 2023 अजून out ना. So if you see capital outlay spending जे आहा -55% अंडरस्पेंड आहा, म्हणजे कॅपिटल जो बजटाचो स्पेंड आसा तो -55% आहा स्पीकर सर. हें स्टार्टिंग म्हणलें तें तें प्रायोरिटी दाखयल्यो व्हडल्यो की कॅपिटल बजट इतली कोटी मोडले तितली कोटी मोडले, कितली मोडलां तें सांगपा जाय. चोय अंडरस्पेंड -55%. 5 इयर्स स्टॅटिस्टिक्स काडले जाल्यार for capital outlay spending speaker sir 2015 to 2020 capital outlay underspend is -54% overall average. So this shows us exactly की आम बजट दाखयता एक पूण देस्पेज करपाक आमकां तो जायना, कित्याक आम फकत दाखोवपाचो बजट आमगेलो. सो आमगे हांसपाचे दांत एक आनी आमगे चाबपाचे दांत वेगळेच आहा. Revenue receipts, what is revenue receipts? Revenue receipts म्हणजे जोड जे आमगेलो स्टेट जोडटा, पयशे जोडटा ताका म्हणटा रेवेन्यू रेसिप्ट्स. सो हे रेवेन्यू रेसिप्ट्स एक 4-5 भाशेन आसात. सो ह्या रेवेन्यू रेसिप्ट्सांतल्यान पयशे जे येता 100 रुपये येयले जाल्यार तितूंतले कमिटेड एक्सपेन्सीस म्हूण आसता. कमिटेड एक्सपेन्स म्हणजे सॅलरीज आसता आनी कितें आसता, सो पेन्शन आसता, ही सगळी कमिटेड एक्सपेन्सीस. पूण जोड कितली, समज 100 रुपया, तो हे रेवेन्यू रेसिप्ट्सांतल्यान जोड येता आनी the state can earn revenue receipts through a fix amount, म्हणजे स्टेट्स ओन टॅक्स आसता, स्टेट्स ओन नॉन टॅक्स आसता आनी मागीर सेंट्रल टॅक्सीजा एक शेअर मेळटा. एपाटीचो 2023-2024 बजट एस्टिमेट जो केल्लो आसा तो जावन आसा 20,228 crores is our revenue receipt budget, out of which 72% म्हणजे 14 कोटी 615 crore is from state earning. आनी स्टेट अर्निंग म्हणजे हुंची ते state GST, sales tax, VAT, stamps duty, state excise हेजे वयल्यान आमी जोडले ते 14,000 कोटी आनी 28% उरले ते 5,613 कोटी is going to come from the central. पूण स्पीकर सर, आमी जरी तरी 2021-2022 पळयलें जाल्यार the difference between our budget estimate and revenue estimate आनी actual what we spend -18%. म्हणजे आमी दाखयलें की आमी 100 रुपये जोडटले म्हणून, पूण जोडले 18 रुपये कमी. एक्चुअली आमी आमचे रेवेन्यू रिसिप्ट जाले 18 रुपये कमी. म्हणजे आमी दाखोवपाक सोदताय की आमगेली सॅलरी 100 रुपया, पूण actually earn salary is 18 rupees less. So this is what is exactly what is happening for so many years because sir, that we are unable to increase our revenue receipts, and the failure of this government is the government is not able to introduce नवे कितकोन रेवेन्यू रेसीट जनरेट करपाक जाय आनी हुंय प्लग इन करपाक जाय, पयशे हुंय चोताय, हुंय SGST चोताय कोण, ते कितकोन प्लग इन करून स्टेट रेवेन्यू हाडपा जाय, हे रेवेन्यू रेसीट्स कितकोन वाडोवपा जाय, हो सरकार अजून पुसान प्रयत्न करना ना म्हूण मेकॅनिजम इन प्लेस ना. आतां रेवेन्यू रेसीट्स जालें, जोड समज 100 रुपया, मोड कमिटेड एक्सपेंडिचर म्हणजे where we have to pay for salaries, pensions, interest ज्यो आहाय त्यो 46% of our entire revenue receipts goes towards our spending. 46% म्हणजे सॅलरीजांक बी वयता. जनरली ओवरऑल स्टेट्सांक गेलो जरी तर एक एवरेज काडलो जाल्यार 54% पासून they are spending on salaries. आम 46% मोडटा कित्याक स्पीकर सर? उरले ते आम कित्याक मोडनाय? Why are we not increasing the salaries of our staff and all? इतली लोक आयज सॅलरी दिना म्हूण वाडटा. बालरथ जे ड्रायव्हर आहा तेमकां 1.5 कोटी म्हयन्या वाडोवपाचो, पॅरा टिचरींग बजट आहा 1.5 कोटी मायजू कितू वाडोवपाचो, हे सगळ्यांक पयशे दिवपाक आमी सोदिनाय. पूण आमगे स्पेस आहा, we got more space, we can go up to 54%, be on the average side of how others are spending, but this is not happening. Now speaker sir, about the GSDP. GSDP म्हणजे gross state domestic product, this is like the heart. आतां गव्हर्मेंट म्हणटा intends to increase the GSDP. How can you increase the GSDP, speaker sir? Speaker sir, GSDP is totally based on 3 major components, आनी एग्रीकल्चर, मॅन्युफॅक्चरींग आनी services. These are the 3 components. एक GSDP जरी स्टेटाची वाडटली जाल्यार, आनी स्पीकर सर चोवपाक गेले जाल्यार पेंडेमीक टायमार लास्ट 5 इयर चोयले जाल्यार agriculture was the only economy all over various states which was in positive. म्हणजे एग्रीकल्चरान जे तूं पयशे घाता आनी जे तुका रेवेन्यू येतलो that remain steady. Air services जावं मॅन्युफॅक्चरींग जावं कोविडा टायमार सगळें बंद पडलें. So everything was in negative among the 3 major components which lead towards the economy, but agriculture was there. आनी आमगेलो गव्हर्मेंट जरी तरी म्हणटा की we are going to increase our GSDP, जाल्यार कितको न्हू बजटान we are showing that our agriculture budget is always low. आमगे बजट जो आहा एग्रीकल्चराचो, I think it is almost less than 10% from RE 731 crores to B 631 crores. So when our agricultural budget itself is 10% low, how are we going to increase the GSDP? GSDP main component agriculture. आमी एग्रीकल्चराची आनी पयशे घालपाची गरज आहा. We have to invest more on agriculture. Next is about all these money which we are getting from central, speaker sir. हे एक सेंट्रल फायनान्स कमिशन म्हणा, and this time 15th central finance commission already install जाल्ल्या, पूण आमी गोंयां 3rd finance commission install केल्लें. आतां 15th पावले सेंट्रलाचे, आमी आजून 3rd केल्लें, आमी तेजे फाटल्यान आनी केलें ना. कित्याक केलें ना गव्हर्मेंटान speaker sir? Is the government able to tell us today why haven't you able to put up a state finance commission in place? आनी इतली पाट तुगेले अंडरस्पेंडींग जाता कित्याक तुकडे कोण नाय मनीस तुका सांगपाक, गायड करपाक. सेंट्रलान स्पीकर सर सांगलेलें, central finance commission had recommended to Goa state in the year 2020-2021 or 2021-2022 that you have to put a state finance commission in place by 2024, that is financial year end 2024 March 31st. आज जाली July 2023, still it is not in place. And what will happen, Speaker sir, if we do not do this, which we have not done, जाल्यार आमकां सेंट्रल फंड जो मेळटा, जो सेंट्रल फंड आज आमी डिपेंडंट आहा ऑन our revenue receipts, हो फंड बंद जातलो speaker sir. We will not get this from 2024. So ताबडतोब I think we need to ensure that the state finance commission has to be in place, it has to be correctly installed, and they have to make sure how we have to take care of our finance and our budgets. Education, speaker sir, education is the key component. खूब उलयले आनी सगळ्यांनी चर्चा केली, आं एड्युकेशना पयशे वाडयले, बजटा पयशे वाडयले. बजेटा पयशे वाडोयल ते दाखय नाका स्पीकर सर. कितली मोडली तुवें एड्युकेशनाचेर हें गरजेचें लोकां जाण जावपाक. तूं दाखयता कोट्यांनी पूण मोट कितली तें चोवपा जाय. सो मोट तें हांव सांगत speaker sir. 2021 2022 budget estimate केल्ली गोवा गव्हर्मेंटान एड्युकेशनाक 3076 क्रोर्स. मागीर रिवायज एस्टिमेट केली 3208 क्रोर्स. पूण एक्चुअली कितले मोडले? एक्चुअली मोडले 2270 crores only, which is short by 938 crores एड्युकेशनाक. Already our budget for education is less, कमी मोडटा आमी. NEP आहा, we are going to participate and making sure that NEP is to be enforced. आमी बजेट उण घालताय वयल्यान 938 crores under spend, which is minus 30%. So the same people who are preparing the budget estimate of 2021 and 2022 are today saying they are preparing a budget for this financial year, which is 16% extra. एमचे विश्वास कितकोन दवरपा जाता स्पीकर सर? हे इतली पर्संट एक्स्ट्रा म्हूण धाडटाय, बट एक्चुअली एमको कांयच ना. They are not even spending, they are unable to spend. So how are we going to ensure that this budget of 16% will going to be actually spend? 4232.98 crore जो बजेट केल्लो आहा आनी हो बजेट कितकोन स्पेंड जातलो स्पीकर सर? स्पीकर सर, एड्युकेशना पळोवपाक गेले जाल्यार our anganwadis are in a mess. तूं मुगे कोलवा येयलो, तूं मुगे बाणाल येयलो, कावेलोसीम येयलो, हे अंगणवाडी तुवें जर चोयल्यो, ह्यो anganwadis are not at all, infrastructure is not at all ready. And same is the condition for all over Goa anganwadis, speaker sir. They are not at all ready for NEP, national education policy हे इम्प्लिमेंट जावपा ह्यो अंगणवाडी ना speaker sir. They are not at all ready. So हो पयसो जो आहा स्पीकर सर, हो घालपाचो गरज आहा. हांव म्हणटा तें स्पीकर सर, हे आवट जावपा जाय. हें जे बजेट पोर्ट्रेट करतले म्हूण जायना, 16% एक्स्ट्रा, 18% एक्स्ट्रा, ते मोडून अंगणवाडी सारकें करपा जायो, तेजे रूफ सारकें करपा जाय, तेजे टायल्स घालपा जायो, भुरग्यांक बांक सारकें करपा जाय, ताका इन्फ्रास्ट्रक्चर अपलिफ्ट करपा जाय. हे पयशे मोडूं जाय, हे पयशे टिचरींचे मोडूं जाय स्पीकर सर. आज टिचऱ्यो ज्यो आहाय, आमकां टिचर्स ट्रेनींग प्रोग्राम करपाची गरज आहा as per the foundation stage. पूण आमी कितें म्हणटाय, 500 कितू आमचे कडेन इन्स्टिट्यूट आहाय आनी आमी म्हणटाय we have done a integrated teachers course. वय, but that is not for existing teachers. Existing teachers 5 दिसां कितें कोर्स केलो आनी त्या 5 दिसां कोर्सान टिचर सगल्यो रेडी जाल्यो how to teach. So we have to derive, we have to spend money. हे बजेटांतले पयशे घालपा जाय एक्झिस्टींग टिचरींक. KG, KG1, KG2, new pattern of education कितकोन शिकयतलो, हो पयशे घालपाची गरज आसा speaker sir. This is the money where we have to put from this. So हितूंतले 4232.98 crore, I am expecting that this budget will be spend by the government. हितू आनी आनी अंडर स्पेंडींग जावची शिरपणा. Already it is less money, but हो पयशे मोडपाची गरज आहा. Teachers KG1, KG, KG2, this is foundation. एक भुरग्या हें झाड जें आहा, ल्हान भुरगें वयर स्वता एबीसी शिकोन, नंबर शिकोन तें शिकता तें उत्ता. त्योच टिचर ह्यो आजून पसून गव्हर्मेंट पे रोलाचेर ना speaker sir. They are privately paid KG, KG1, KG2. हो पयसो, हो बजेटा पयसो घायल तो ते टिचरी हारी करपा जाय. It should be included. If these teachers are not happy today, 1 + 1 2 म्हणटाय ते सारकें करून जातलें, 1 + 1 11 जातो मागीर स्पीकर सर. मागीर फावंडेशनूय रॉंग जातलें. वाय? Because तूं टिचरी पगारूय सारको हारी कोना. स्पीकर सर, बजेट आहा तो बजेट आमकां स्पेंड करपाची कापोस्ताद आसपा जाय speaker sir. Goa Samagra Shiksha 54 teachers absorb करपाचो केन्नासो मागता, 2.85 क्रोर पर इयर. इतलो बजेट आहा तुगे, तो 16% 20% अंडर स्पेंड जाता. 2.84 क्रोर नोटिफिकेशन काड आवट रिलीज कर तेंगेले पयशे. 1.5 कोटी काड, ते बाल ड्रायव्हर आहा म्हयन्या तेंगे 1.5 कोटी मल्टिप्लाय बाय 12 कर, ते रिलीज कर, इमिजिएट जाता speaker sir. This money can go out. एका व्हड हें करपाक गरज ना, हेंगे पेमेंट क्लियर करया. And this is how I think we have to make sure that our budget is utilised. Speaker sir, सगळे बरें उलयले. आज हो सरकाराक सगळे आमदार चोयले जाल्यार स्पीकर सर ते हॅपी, फकत इव्हेंट करपाक क्लॅप मारताय. हो इव्हेंट बरो जालो, तो इव्हेंट जालो, सगळे इव्हेंटूच बरे आहा. बरें आहा स्पीकर सर, इव्हेंट करपाकूच जाय. आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी एक दोन इव्हेंट केले टुरिजमान, बरें जालें, गूड. पर्पल फेस्ताची जायती चर्चा जाली, बरें जाली. इव्हेंट एक वेगळी गजाल, good thing. But speaker sir, special children, Down syndrome children हे जे आहाय, बिसायड्स इव्हेंट संवसार आहा, 365 डेज आहाय. So there is a world besides event. Event is 1 day, 3 day, 5 day, but there is a whole 365 days for this special children. Speaker sir, कोट्यांनी पयशे मोडले सगळें करपाक, पूण what happens to the remaining 365 days? Speaker sir, तांकां कावन्सिलरां गरज आहा, तांकां वखदां गरज आहा, तांकां शिकोवपाक गरज आहा, तांकां हेडपा जाग गरज आहा. कायदे आहाय की every school should have a classroom, but nothing is functioning. Speaker sir, ही गरज आहा, इव्हेंट करया, but remaining days of the year they need this support. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी मुका 70 मायजू भुरगीं आहा सगळीं. हांवें इव्हेंट केले तांकां, हांवें 2 इव्हेंट केले जिगोन येयल्यार मुगे लेवलाचेर 70 भुरग्यांक. मागीर तेजे फाटल्यान कितें स्पीकर सर? तेजे फाटल्यान they need counselling, they need guidance, they need that attachment. Speaker sir, they need people to make sure that the life journey continues the way how it is for us. हें एक जावपाचें गरजेचें. हेल्था स्पीकर सर, हेल्थाचें बजट वाडलो, सगळीं बजट वाडलो. मोडपाक कितें जाता तें भोव कमी, फकत 2-3 डिपार्टमेंट आहा हांव सांगतलो जे कोण खरें मोडटाय आनी जे कॅपिटल एक्सपेन्साचे घालताय. बट हेल्थाचेर तूं कोलवा यो, सुराले यो, स्पीकर सर भिरांत दिसता. जे भाशेन आतां ते स्लॅब मोडोन पडटाय ते भाशेन होय मोडोन पडत म्हूण ऑलरेडी सांगलें हेल्थ मिनिस्टराक, ताबडतोब करत म्हणटा ना कोण म्हणना. Speaker sir, good thing is हिंगा ना कोण कांय म्हणना, हेल्थ मिनिस्टर रोकडो वय म्हणटा. पूण स्पीकर सर, हेल्थ सेंटर्स आहाय थिंग दोतोर कितले येता, कोण अकाउंटेबिलिटी घेता दोतोरांची? 2-3 हेल्थ सेंटरांक सकाळ दोतोर 10 येता, तो 12 वयता, थिंग काडटा केळश वयता, केळश वयता, केळश 12 ती 1 या 2 आसता, सोमना 1 पाटी या 2 पाटी, नाजाल्यार दोतोर ना, दिसाचो दोतोर ना, 24 आवर्स म्हूण सोड. सब हेल्थ सेंटर्स जे आहाय म्हाका दिसता तेंचे पयशे घालपाची गरज आहा. हे बजट साल्वा करून फायदो ना स्पीकर सर. DDSSY बरें सगल्यांनी बरोबर सांगलें, DDSSY स्किमाचेर कॅटरॅक्ट ऑपरेशन इन्क्लुडीड ना. आज हांवें मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी कॅटरॅक्ट ऑपरेशन फ्री दवरलां on MLA fund and on MLA CSR. जरी तरी म्हज्यान जर तर कॅटरॅक्ट ऑपरेशन फ्री दवरूंक जाता जाल्यार DDSY हे स्किमाचें कॅटरॅक्ट ऑपरेशन गोंयकारांक फ्री कित्याक दवरूंक जायना speaker sir? This is my demand that we need to make sure that all Goans from all over DDSY स्किमा ते घालाय speaker sir. Cataract operation free करपाक जाय speaker sir. Coming to tourism, म्हाका 35 minutes आहाय ऑपोजिशना, 1 hour 45 minutes was discussed. So 3 oppositions are going to speak. 1.5 hour. 1.5 hour. 1.5 hour. So I get to speak up to 5 or 6 o'clock. 6 o'clock. I started at 40. You started at 5:30. 30 कम केलं, 35 बरें. 5:30. Tourism is one of our major component. 3 component सांगल्या, एक सर्वीस, एक मॅन्युफॅक्चरिंग आनी एक एग्रीकल्चर. ते सर्विसा टुरिझम येता speaker sir, and it contributes one of the big amount and which is helping our GSDP. पूण स्पीकर सर तुवें चोयलें जाल्यार 40% of Goa's economy for the year 2021-2022 was contributed through tourism. पूण आयज स्पीकर सर टुरिजमाचेर पयस मोडपा जाय तो इन्फ्रास्ट्रक्चर घालपाक रेडी करपाक तो मोडटा या मोडना, this is a question mark speaker sir. Shack policy, आयज शॅक्सांक आमकां लोकलांक शॅक्स दिवपा जाय, आमी ह्या लोकलांक शॅक्स दिवपा, लोकल शॅक पॉलिसी जी आज आम हाडलो आहा शॅक ओनरांनी ती घालपाची गरज आहा. They are the people who are bringing revenue. We need to make sure we get it done the way they want. Beach erosion जायत आसा, बीच इरोजन जालें जाल्यार टुरिस्ट येतले कितें करूं इरोडीड बिचाचेर? कोलवा इरोजन जालो आहा, बाणाली इरोजन जालो आहा, सेर्नाबाती इरोजन जालो आहा, मोपरा इरोजन जालो आहा. कितली फुटफॉल उणी जाली स्पीकर सर हे इरोजना लागून. So how are we going to handle this tourism? Colva speaker sir आनी वार्का आमकां क्रीक आहा, ओरोस जालें. With the help of WRD minister and WRD, I am trying to put that creek in place. Tourism hub Colva आनी वार्का, ती क्रीक साफूच जायना, ओरोस जालें. कित्याक साफ जायना स्पीकर सर? फायनली करून करून थोडे थोडे करून करून आमी WRD गेलो सपोर्ट घेवन we try to clean it up and we have come up with a final decision. जे भाशेन बीच टुरिजम बिचीस जे डेली कचरो काडटाय, कित्याक ह्युमन टेंडन्सी आमच्यान सगळे ट्युरिस्टां सांगपा जायना. सो डेली आमी ती मानाय घालचे आनी आमी ते क्रीक साफ करच्यो, पूण ते अजून पास जालें ना speaker sir. So I am hoping and I am expecting these things to move at least in this financial year so that we keep our tourism places clean. Electricity, म्हाका दिसता we are already shifting to renewable energy. At the same time our present infrastructure is so bad, current असोत आहा आनी main thing is M L A phone पयलो लायट गेली जाल्यार. म्हाका सदां this is standard procedure जाल्लो speaker sir. Why? Because the department chief engineer भरपूर बरो, भरपूर करूंक सोदता, सी ए आहा तो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट भरपूर पयशे मोडटा. This is one department speaker sir जो कोण पयशे मोडटा कॅपिटलाचेर. Second department is W R T, जे कोण पयशे मोडटाय कॅपिटलाचेर, which is very good. बजेटा प्रमाणे पयशे मोडपा जाय हे कॅपिटलाचेर. But NESAI 1, NESAI 2, NESAI 3, NESAI 4 conductors needs to be replace. हे करना जाल्यार लायट असोच रावतली. काल राती कडेन ओडले म्हणटाय थिंगा गांवांत 3-4 वर लायट ना स्पीकर सर. म्हाका फोनार phone, whole night I get phone calls because the currents are not happening. And the reason is why? Because of bad conductors, bad insulators. Coming down to W R T speaker sir, so much rain but everything goes down to drain speaker sir. इतलो पावस पडटा but all is going to drain. It is required that we build more reservoirs, construct new dams. This was the discussion today. Dams, उदक आमी सेव करपाची गरज आहा. We have to make sure that the water is preserved. That is the main thing. उदक प्रिजर्व करनासतना आम कितें कोण एक्सपोर्ट करतले? आमगे एग्रीकल्चर मिनिस्टराक एक्सपोर्टूय करपा जाय उदक. सो आमी स्टोर केलें जाल्यार ताका एक्सपोर्ट करपाक मेळटलें. सो गरज आहा स्टोर करपाची, तेन्ना तेगे बाबड्या गेले फुलफील जातलें जे तेगे विजन आहा एक्सपोर्ट करपाचें speaker sir. So it is very important that we do these things. Rain water harvesting. Rain water harvesting is not only दाखोवपाक but it is also a dual process की धाकटे भुरग्यांक शिकोवपाक how to preserve water speaker sir. Agriculture speaker sir, एग्रीकल्चराचेर चोयल जाल्यार budget estimate was 538 crores and actual what was spend was 429 crores, which is 20% less. Agriculture is one of the main component which holds our G S D P आनी तेंच आमगेलें स्पेंड सारकें जायना. बजट उणें आसता आनी खर्चूय सारको जायना. Agriculture has contributed to only 8% of Goa G S D P for 2020-21-22, but it is a steady growth. During the COVID agriculture stood positive, rest सगळे नेगेटीव आहले आनी आमी एग्रीकल्चरान कांयच करनाय आमी स्पीकर सर. म्हाका एक एक पाट भिरांत दिसता स्पीकर सर, एग्रीकल्चरा बजट कमी कित्याक केलां? कित्याक टी सी पी तेक धमकी दित काय ओ तेक कितें म्हूट काय की एग्रीकल्चरान कोन्नाका हें सगळें कन्वर्ट करया म्हूण. सो हेंय भिरांत दिसता की जें जितलें शेत रोयना काय तुमी तें मागीर तुगेलें 17(2) आनी 16B करून घालया म्हूण. सो तेका आनी जमीन ना. सो म्हाका हांव सोदतालो एक पेन हाडपाक ग्रीन कलर आनी दिवपाक की तूं पेंट मारीत राव म्हूण, तो करेक्शन करत न्हू, सो तूंय करेक्शन कर, तेणें येलो केलें तें तूं परतून ग्रीन कर म्हूण. सो तेका पेन दिवपाक कित्याक हें गरज आसा स्पीकर सर की ग्रीन जालोलें हिंग सगळें आतां पेंट मारीत आहाय पूण ग्रीन जमीन जाय स्पीकर सर, नाजाल्यार जी एस टी पी वयतली. Civil supply speaker sir, civil supply speaker sir, तांदळाची आनी सांगपाची गरज ना. हांवें तांदूळ हाडले तेन्ना आख्खे मिडियान कवर केलो आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सारको बेजार जालो प्लास्टीक रायस म्हणो म्हूण, पूण सगळें हांव उजी दाखयल्लें. हांव थोडी रायस हाडटलो इतलें तें प्लास्टीक तेका उज पेटलो सगळें दाखयलें. कितें आहाय स्पीकर सर, हांव जेन्ना सिवील सप्लाय डायरेक्टरा बरोबर गेलो तेन्ना 2-3 सॅम्पल सारके तडतडीत बासमती टायप सॅम्पल दाखयले. म्हणलें हे सॅम्पल म्हाका दाखोवन केसो फायदो? जरी तर तूं येयलो तेंगे गुदवान, त्या गुदवान तुमी चोयलें जाल्यार कोट्टा speaker sir the quality of rice which people don't like to eat. P W D speaker sir, 2021-22 the budget estimate was 1,209 crore and actually spend was only 559 crore, minus 54%, minus 54%. This time the budget estimate is 1030 crore, which is 25% above. Can you ensure, Speaker sir, that this time the budget will be spent at least 80%? Last time minus 54% underspent. मुगे रस्ते आय स्पीकर सर सगळे, मुगे पेडा रस्ता सारको फुटलो, रस सगळे भितर रस पासूं जालो ना स्पीकर सर. सो म्हाका कांय समजना, मिनिस्टर बरो पूण फायली बरें गेले जाल्यार फायल फायनान्साक ब्लॉक जालें म्हणटा तो. कितेंय चाल जाल्यार आपूण सायन मारल्या फायनान्सा ब्लॉक. फायनान्साक कोण ब्लॉक करता? -54% फायनान्स स्पेंड करता पीडब्ल्यूडी. सो म्हाका दिसता फायनान्साक कोण आहा तो चोवपा जाय स्पीकर सर. जी पीडब्ल्यूडी सगल्यो ब्लॉक जाता फायल्यो, आमगे रस्तो जायनाय. सो मिनिस्टर काय बरो आपल्याक सायन मारल्यो ताबडतोब तेणें क्लियर केलें. हें फायनान्स म्हळ्यार तें ब्लॉक जाता speaker sir. River Sal, speaker sir, river Sal is a issue which we have to solve combinedly. I have put all my sincere efforts. I have got all the support from the department. We had brought plug-in of the river Sals, which already the pilot project was done. We are waiting for their quotations and then to take a decision, Speaker sir. But हे करपाची गरज आहा, so that we plug all the raw sewage that is coming into the river Sal. आनी river Sal म्हाका सदां फेज बाय फेज परत साफ कितकोन करतले ते आमी एक प्लॅन करपाची गरज आहा. In this remaining session after the monsoon जाल म्हणटरी we have to sit down and we have to see how river Sal can be brought back to its original state. Fisheries. In fisheries, Speaker sir, कांयच चेंज जालो ना, फकत डायरेक्टर चेंज जाला. हे सगळे सेम फिशरीज. सो फिशरीजां स्पीकर सर कोल्ड स्टोरेज जायो, हे सगळे स्पीकर सर म्हाका सदां कितलीं वर्सां जालीं. फिशरीज डिपार्टमेंट आहा कोलवा, थिंग आयस फॅक्टरी बांदपा जाता, थिंग कोल्ड स्टोरेज घालपा जाता, सगळ्या फॅसिलिटी एवेलेबल करपा जाता. फिशरीजाक भाणाल देखून भाट आहा, थिंग आमी एक प्रपोजल दिल्लो की भाणालकारांक एक व्हडलें रॅम्प घालपाक, तेंगे बोट हाडपाक भितर शेड करपाक, थिंग आयस फॅक्टरी घालपा जाता. पूण हें कांयच जायना स्पीकर सर. एवरीथींग is वय कोल्ड स्टोरेज करपा जाता, हें करपा जाता, but the problems are the same, कांयच सॉल्व जायना स्पीकर सर. नस्त्यार, नस्त्यार एक आमगेलो प्रॉब्लम सदांच जाल्लो. फिशींगा जरी तरी कॅपिटल आउटले जो पयशे फिशिंगा घालता आनी तुका रेविन्यू रेसीट जनरेट करपा जाय ट्रू फिशींग, जाल्यार हो नस्त्यार जो आहा आमी ताका म्हणटा एक ब्रेक वॉटर असो. सो तो ब्रेक वॉटर बांदपाची गरज आहा स्पीकर सर. आनी this has to be done in the next financial year by getting all the approvals in place. Speaker sir, फिशरीजान केणो जरी तरी लासलो जाल्यार स्ट्रीमलायन करपाक गरज आसा स्पीकर सर. एक सिंगल विंडो क्लियरन्स करपाची गरज आसा फॉर फिशरीज. स्पीकर सर, आतां होमा येता, होमा येयल म्हणटकीर म्हाका कितें उगडास येता? हॅलो हॅलो सी एम, हो म्हाका उगडास येता कित्याक आज सी एम फोनाचेर उलयता. हॅलो सी एम, सगल्या मडके घेताय, सगल्या काजिनो चलताय, वय हांव फाल्यां डिपार्टमेंटां सगल्यांक धाडटा, हाल सगल्या बंद करता. हो सी एमागे आन्सर, हो स्पीकरामागे आन्सर टिवीचेर. हॅलो सी एम म्हणटा, वय हाल बंद करता म्हणटा. खूंय बंद जाला स्पीकर सर? मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी चलता आतां एसान एसेंब्ली, आज मुगे क्वेश्चन स्टार क्वेश्चन पुलिसेगे घोडे घेतो म्हूण आज सगळे बंद आसा speaker sir. One moment, you give me 5 minutes. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. So, हें जेन्ना सगळे पुलीस चोयताय की सी एम सांगता हालचो बंद, पूण हालचो कांय बंद जायना. मागीर जे रस्त्याचे जे ट्रेडर आहाय ते म्हणटाय सोपो हारी करपा जावो, कोण हारी करपाचो? सोपो पंचायती हारी करपाचो या पुलिसे हारी करपाचो? So this is what is happening speaker sir. Assurances ज्यो आहाय, नंबर 1 जी एश्योरन्स दिता ती एश्योरन्स फुलफिलूच जायना. सो म्हाका एक पाट चिंतपा येता, आज येता सोणा स्टेटमेंट कित्याक मारलो की there is a number 2. So 2 number 1 आहाय काय तो एक नंबर 1 आहा तो बिस्तो आहा आनी दुसरो आहा तो कंट्रोल करता. सो म्हाका दिसता हेंच तें कित्याक ताका फकत हालो करपाक दवरलो आहा आनी एश्योरन्स दिवपाक. So this is the problem speaker sir. Tourist are being harassed. म्हाका दिसता ऑलरेडी आमगे कलीग बाय दिलायलान देखून तेंच सांगलां आनी म्हाका आनी दोग जाणान कोण सांगलेलें. So this is all Goa issue. So जेन्ना tourist are being harassed by the cops, why are we not streamlining? Because today that is one of the revenue generations. तांकां बाबड्या लायले की कामाक उमकी पयशे येवपाकूच जाय. आनी रेवेन्यू जनरेशन जालो तालाव मारपाक आनी थिंग तालाव मारपाक जीपे चलता. कोलवा जीपे चलोल म्हूण कंप्लेन जाल म्हणटरी सांतोरायन म्हणटा तेणें कंप्लेन केली, सांतून कंप्लेन केली म्हूण मागीर तेका काडलो, नाजाल्यार ताका काडपा न्हू. सो हें स्पीकर सर हांव म्हणटा जीपे केल तेका दवरपा न्हू. हाव दीस जीपे स्टार्टेड तें चोवपा जाय, रूट कॉज फायंड आवट करपाची गरज आहा आनी इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आहा स्पीकर सर. एकल्याक काड म्हूण कांय जायना, थिंगा आनी जायत जाणां आहाय दुसरी जीपे घेवन. सो तो मोड चोवपाचो speaker sir. Senior citizens need protection speaker sir. सगले सिस्टम आहा पूण फॉलो जायना. प्रत्येक सिनियर सिटीजनागे घरा कडेन वचोन तांकां विजीट करपाचो एक प्रोसेस आसला, कितलीं वर्सां जालीं, but it is not being practised all over. They are feeling so unsecure, भिरांत दिसता. आजकाल भुरगे आपल्या गेले भायर गेले आनी हूंय तारवार गेले, ते माय पाय आसता सिनियर सिटीजन जोडलोली, they don't want anything, they just want one phone number assurance की somebody is there, if something is happening I have got the police phone number, they will come for assistance. So this needs to be done. Seafarers pension तारवटी हांव स्पीकर सर, एकूच तारवटी आख्या एसेंब्लीन आनी आख्या गोंयांतूय एकूच, इंडियेकूय एकूच तारवटी जो एसेंब्ली पावला. पूण हांव एश्योरन्स मागोता, तोंडार एश्योरन्स दिता, पूण आतां 3-4 सेशन जालीं एश्योरन्स घेवन घेवन एश्योरन्सूय ना तारवट्यांक पेन्शन परमनंट करपाक. सोल्युशन सांगलें कंप्युटराचें कितकोन करपाचें, जेला तो प्रोग्राम आहा तो कितकोन करपाचो तो सांगलो. एश्योरन्स दिवन दिवन म्हाका आतां कांयच ना. एश्योरन्स कमिटी वचून म्हज हाडल्या ना चेअरमॅन, दीस रात तो तारवट्यांगे सगले एक आसता. 22 तारखे तो आहलो, गेले त्या म्हयन्या सी फेरस डे तो तारवट्यां बारा बसना एश्योरन्स कमिटी चेअरमॅन, पूण मिटींग घेयना की तारवट्यांगे परमनंट करपाक. असली गोत जाता स्पीकर सर. बसताय सगले तारवट्यां बारा भोंवताय, रिबीन कातोताय, पूण एश्योरन्स कमिटी ओरोस जालें तारवट्यां पासत एश्योरन्स घेवपाक आनी वचोन सीएमाक वचोन ती एश्योरन्स घेवपाक हेंको जायना स्पीकर सर. सो हे ही परिस्थिती जाल्लो आहा. तेका लागून हांवें कित्याक म्हणलां स्टार्टिंगाकूच की हांसपाचे दांत सेपरेट आनी खावपाचे दांत सेपरेट, तशें येतें सगलें. This budget is only like that. Youngsters, youngsters जायत्यो केस जायता, भुरगीं हांगा थिंगा बसता आनी ड्रग्स घेता आनी ड्रग्स आनी घेता आनी नवे भाशेन वचतलो आमकां देखून खबर ना स्पीकर सर. सो भुरगीं बसता, वुमन सेफ्टी इश्यू जालो, जेन्ना कोण भुरगीं बसता कोण कोणूय आसता speaker sir. So woman safety issue जालो. सो जरी तरी हे वुमन सेफ्टी इश्यू सॉल्व करता जाल्यार speaker sir, Goa has to be under CCTV cameras, all our roads have to be under surveillance. We have to make it happen speaker sir. We got such good people here जे सगळे येसूच म्हणटा, अंडरस्पेंड करता पयशे, सगळे पयशे अंडरस्पेंड करता जाल्यार सीसीटीव्ही कॅमेरा घालपाक म्हाका आतां सगल्यांक दिवपा जाय. सगळे 40 आमदारांक सीसीटीव्ही कॅमेरा आप आपल्यागे रोड पंचायत वायज घालपाचो हें जावपा जाय speaker sir. This has to be done and this will help for every one safety speaker sir. Last airport speaker sir, आमकां सावथाक जो दाबोली एअरपोर्ट आहा तेजी एश्योरन्स हांव उडयले, तेजी रेविन्यू जनरेट जाता as well as people are dependent on that airport. Plus taxi ड्रायव्हर्सांगे तेजे जायतो बेज आहा for pickup and drop. So हो एअरपोर्ट दवरचो speaker sir. We are going to suffer a lot if things are going to move from this airport. So finally I would like to end up my budget discussions on this note speaker sir. Thank you. Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I rise to participate in the general discussion on the budget. The first indicator of anybody, if anybody goes even to a hospital, they like to know the history of the patient. And to test this budget, the best way to see is what has been the action taken report on the announcements in the budget speech of 2022-2023, which was presented on 27 March 2023 by the Honorable Chief Minister on the floor of the House. From that report of the previous budget, it shows that out of the 170 assurances given, only 58 were performed, which shows it is about 34%. In any examination, 35% is a passing mark. But if you get less than 35, you have failed. And this shows that the government could not keep up and therefore failed in the budget assurances. At that time, in 2022, when Mr. Digambar Kamath was our leader of opposition, he had stated these words. He said that the budget was nothing but wishful thinking. The budget they have presented is empty talk. It is like a dream that is not going to fructify. The Chief Minister has made a lot of announcements, but he hasn't said where he is going to get the money from. This was his reaction last year. Today he sings a different tune because he sits on the other side. We had to take supplementary budgets like supplementary examinations, and yet we could not fulfill the demands in the budget. Budget and proposal kotat tenna, they should be sustainable, poishe aspa jai. And then there should be execution. Amche problem kit jata hinga, file oitat finance department ani thing gunon porot etat. It is not only of our constituency, it is across every constituency, and this is the common complaint of every MLA that projects are coming back, files are coming back. And I think there the government should tighten up. Wherever the proposals have been made in the budget, fast track it. Or problem kitya jata, suddenly unannounced, the government is having so many programs, events. Ani poishe events ache kaba jatat. Then there is no money even for drawing. On 1st of March 2023, there was no money in the treasury for drawing any money. And then they were waiting for the supplementary, for the supplement demands to pass to be able to spend the money. As far as mining is concerned, proposal asa te mining resumes जातले आनी about 1000 कोटी पयशे मेळटले म्हूण. But mining is not so simple. हांवें एक पाटी सांगलोलें in a debate. Resumption of mining इतलें सोंपें न्ही. It's not like you press the button and the motor start जाता वयतले म्हूण. For mining, you require environmental clearance. Environmental clearance is a public hearing. And then public hearing, then finally everything is approved after appraisals by the central government. So all this will take its own time. After that, there is what is known as a mining plan. A mining plan aspa jai. That has to be approved by IBM, Indian Bureau of Mines, not our Goa mining department. IBM has to approve it. And after that, you start. First, what they would have to do is, they do benching, then they start the mining. It is not easy that you just go and start to foreng and gallo and you start mining. It's not like that, because the whole thing can collapse. Plus, mining was not done for such long period of time. So those, whatever was benched is likely to collapse. So I don't see that mining will be resumed at least for another in revenue and not remain in this hope of getting money from mining. Last year, आमकां सांगलोलें mining corporation mining कोतले आनी पयशे हाडले. ते mining corporation आमचें खबरूय ना. आतां ई ऑक्शन म्हणपाक लागले. ऑक्शनान केलें. आतां कोण कोर्टान वयतलो आनी कितें जातलें आनी ते मागीर बंद जातले. So please don't, if because in mining there are mining dependents, there are ancillary units. Everybody will get revived if you do it. पूण ना जाल्यार everybody will suffer. आयज चोय कितें जाला, लोकांक जॉब ना, लोक बेकार आहा देखून सगळे गव्हर्मेंट जॉबा वयतात. पयलीं गव्हर्मेंट जॉबा इतलो रश नाशिल्लो, but this is because there is no supply for jobs for themselves, for self employment. The next I want to point out is about agriculture. Agriculture आमके दोन जिनसाचे बांस आसात, notified bonds and non notified bonds. When it's notified bonds, they go under the agriculture department under soil conservation. And in non-notified, WRD does it. Let me express one thing, WRD has been taking the works very seriously, and I thank the Honorable Minister Subhash Shirodkar for having been proactive and genuinely interested in doing it. But unfortunately, though my friend Ravi Naik is there with the agriculture department, I think the department keeps going in circles. And the soil conservation moves the file up and down, and then it comes back with queries and nothing is being done. Barns futlo hatte. उदो येतात, हऱ्यांक उदो भितर येतात, शेत पेडे जातात, पूण हे आजून फायल रोटेट करतात. 2 वर्स जाले, 3 वर्स जाले, ते फायल थिंगा गुणोवन आसात. हे सायडीन सगळे शेतकारांचे हें बंद जालें हिंगा. So this is what I think must be expedited. And we have seen that there is a decrease in the allocation for agriculture. काम कितको जातलें I don't understand. So if we are wanting to help farmers, आमगे पोनोलें बांद आसा, मोयरा बांद आसा, ते फुटले आहात आनी प्रपोजल घायलो आहात म्हूण कांय जायना. अश्योरन्स दिल्लें आमकां म्हूण आजून कांय जालें ना. If you are serious to help the farmers, शेतकारां रियली आमी आयज डेली पेपराचे वाचतात, बांद हिंग फुटलो आनी थिंगाय फुटलो, म्हूण कांय जायना. मागीर फकत इन्स्पेक्शन रिपोर्ट आनी मागीर प्रपोजल आनी कांय ना. So I think there must be something we must be able to do to act faster. In the education sector, allocation has been made, but I have a suspicion that allocation, even the increase in allocation, will start taking care of salaries. सद्या आहात ते तेंगे सॅलरी फारीक करपाक, इन्क्रीज इन्क्रिमेंट्स आहात ते, कोण प्रमोट जाले or retirement जाता तेंचे पयशे फारीक करपाक. What about the teachers and the staff? Why are you not taking them on a permanent basis? In schools, every school there is this problem. Permanent vacancy आसा म्हूण लोकांक कॉन्ट्रॅक्टाक घातात. What is the future of this person who is applying for a job? One day that person will reach an age, will not be able to apply for a job again, be out of age. So there is no security of a tenure of job, no security for increment of the payment, no security for promotion. This contractual will never count for promotion. So you will remain stagnated at that level. And then once you cross age of 40, you will have to sit at home. So there is nothing more which will be there for you. You will never be able to go up to 58 or 60 for retirement and then get retirement benefits. All this will kill the people. People who are studying hard, people who are answering exams, every year they are going and facing interviews. आमकां कॉल लेटर येतात, आमकां लेटर येतात सांगपा की आमकां इंटरव्यू आसात. मागीर स्कुल्स आहात ते तांकां परत घेतात. It's a mockery of having an interview and so many applications, and finally you get these people. So this is not correct. I also have one suggestion for the government. I don't think it will cost money. Why doesn't the educational system introduce farming as a subject for 7th and 8th standard students? Because if we can integrate course of farming for the children to go on the ground, into the fields, I think it will go a long way. कित्याक आमचे भुरग्यांक पासून शेतान गेले जाल्यार मागीर ते आसले उमेद आसले शेतान परत वचपाक. Otherwise, if they never go, they study in the classroom and they don't even know what is rice and what is wheat. So this is what starts happening with people who are mostly in the cities, who don't go into the villages, in the rural life, and they don't do agriculture. So this is the one of the dangers and one of the ways to help agriculture go. And you never know when children will turn back and come and say, we will do agriculture. There is a good potential, there is a good scope for it. So there should be an assurance by the government. Another 10 minutes. There should be an assurance by the government to fill up the posts on regular vacancies and on regular basis. On NEP, I will speak it on the demand day. Social welfare. Now, this is one thing which I want Honorable Minister to kindly see. 2023 budget and तुम्ही 15 कोटीचे प्रोविजन घायल्लो मुख्यमंत्री देव दर्शन यात्रा योजना म्हूण ह्या वर्सा फकत 10 कोटी आसात. आनी हांवें पळयलां, I have no complaint, but I would like to otherwise complain. Most people from Sange and Kepe have gone for the darshan. आमगे फकत थोडे थोडे हिंगा थिंगासून गेले. I think we should have a rational manner in which you will sell, make the people. Like draw of lots also not a problem, but let us have a rational way where you can bunch people. Sometimes you can't take one person alone. Somebody may want a helper or a family may want to go. But it can't be, from what I'm seeing, 1,754 in that list, only 1,754 went from Sange and Kepe. Then some went from Ponda and Tivin. These are huge numbers. 2 people went from Karwar also. I don't know if Minister has seen it. Then Valpoi, very few. Tivim have been lot I have mentioned. आनी आमचे आल्दोनचे फकत 77 people have gone. So I don't know what is the manner in which people have gone. Mormugao also have gone. So now आतां म्हाका रिप्लाय येयल्लो. I had asked a question. कितले लोकांचे आनी कितें is it is the this applications closed? वय म्हणलां it is closed because there is already a backlog waiting, about 10,000 कितें आसात waiting. So that answer you all have given me. I won't read that answer, but since the minister knows it, आतां you have to clear the backlog. Backlog clear करपा आनी फुडें आहा ते applicants रावतात ते. If you are reducing the amount and थिंगा 10,000 गेले जाल्यार and your money got over 15 crores, and if you have today a backlog of 10,000, how do you expect 10 crores to be able to satisfy another 10,000 waiting? That is, I am talking only of Tirupati darshan. आनी आसात शिर्दीचे आनी वेलंकनीचे आहात. So I don't think this budget will be realistic. It's something different to say, I mean, we'll go for supplementary demands and all that. Right now, this is your budgetary proposal. If you have seen the facts and the figures, I think you should have been made the provision for a higher amount there itself. Don't give one request to the Honorable Minister, just before the parliamentary elections, don't start sending people for darshans. Animal husbandry. Last time, एक हें केल्लें, when animals आमी कितें एक्सिडंट जाले, कोणा मारलो जाल्यार, आमी रस्त्यार आहा जाल्यार 24/7 एनिमल रेस्क्यू वेलफेअर हें आशिल्लें म्हण एक प्रोग्राम कितें आसतलो, अ हेल्पलायन. आनी I was part of that board also, animal welfare board, attended meeting and everything was finalised, but till today implementation केलें ना, because they are still finalising on getting who should do it. They say 108 should not do it. All right, because one, you should tender it. Tender it. At least core and let it be functional. कित्याक आमी चोयतात कितले ट्रक जानवर उडयतात रस्त्यार, सुणे मोडटात रस्त्यार, सुणे हिट करून वयतात ते. So this is what is happening. Plus आमगे गाय आहात ते रस्त्यार बसून आहात ते. आतां गोशाळा आहात ते ते सामके बरो ना आहात, ते म्हणटा आनी जागो ना. So what do we do for this? My suggestion is, you can through Zilla Panchayat or the Animal Welfare Husband and Animal Husbandry Department itself can open these animal welfare homes. They can run it. And then they can allow the ZPs to run this so that they can take care, because if you can't allow them to be lying on the road again. Panchayats cannot handle, panchayats don't have expertise. Regarding the police, I just want to say something. My colleague Michael Lobon सांगलोले tourist harass करपाचे न्ही. I also agree. हांवें लास्ट इयर पासून काडलोले, परत परत थांबयताय तांकां आनी हॅरस करतात. बट एक हांव एक पर्सनली एक सांगूंक सोदता, थोड पाटी आमी रस्त्यार आमी गाडी घेवन वयतात तेन्ना when you see somebody going very fast, first question I asked, is it a Goan? The way he drives, because आमचो गोंयकार अशें करून रफ एंड अशें करून कट मारना. The way they go driving, suddenly they realise we can't go over the Atal Setu bridge, go down परत येतात. Is this the way? You just turn anyway and you come back. You have no respect for the law. You have no respect when you drive. You drive it doing all stunts in your car or your bike. And so many times आमगे film येयला, videos have been coming. Just this morning I have got some woman topless driving in Parra on that very famous place where photo काडटात थिंगा, सगळे थांबतात आनी काडटात photo. Is this the type of tourist we want? I tell Michael Lobo with great respect, because you are the MLA for tourist belt, don't allow this kind of tourists. I have said this statement, we don't want this riffraff tourists. If we have good quality tourists coming, we will get good quality tourism. If we bring third class tourists, the good tourists will go away and we will have all these kind of bad elements coming here. Right now you want to bring casinos, you spoke about casinos, you increase the number of casinos. You brought massage parlors and now you want to say the cross massage to be allowed. What kind of a culture are we going to? Are you trying to make Goa another Bangkok? I think we need to stop this and we need to concentrate on what we have, and then I think we can have something good. The type of attitude, this is the phrase which it is. थोडे पाटी हे टुरिस्ट देंवतात, मर्सिडीज गाडी घेन, BMW घेन, व्हडले व्हडले मोटोर घेन, just 2 minutes more, व्हडले मोटोर घेन. They are wearing banian, but it's a designer banian. चड्डी घालून आनी जोते घालून, ऑल डिझायनर. आनी भायर येतात सांगतात जनता हय मैं कोण हूँ एश करून विचारतात ते. तूं जाणा हांव कोण तो? मागीर कोण एक पुलिसाक फोन कोतले, कोण IAS ऑफिसराक फोन कोतले, or some officer will be phone आनी ताका फोन दितले. मागीर मागीर आमगे पुलीस भितात थिंगा. This is not the way and this is not the type of people we want over here. I think we need to send them home and tell them we don't want this. You are not welcome here. We spoke about consultants. I want to request the government stop these consultants, because consultants are becoming like agents. We never had this. We had PWD engineers, we had engineers in the departments who undertook the work. Those buildings are still standing till today. To consultant, it's become very fanciful and everything passes through the consultant. And therefore, the consultant will even say extra work required and I don't know what are the parameters in it. And I say we are paying GST to that consultant. We are losing money. So everything what he charges, everything what he recommends, everything is being paid. I think we need to stop that and we got to do this. And the last two things I want to speak is PWD, water problem which we are facing in Karona, Kalvi, Olaulim, Pomburpa and Ekushi. In Pomburpa and Ekushi, amge utkache tanki ahat te, they are non-functional. I think they should be made functional, at least people will get water. And Nashnola, Moira, their tank should be repaired. And in Kalvi, there's a need for a new tank. So this is what I had already spoken to Honorable Minister, and I would like him to make some arrangement. And the last part of it is on the tourism. I'm glad that Honorable Minister Rohan Kaunte came to the Pomburpa Spring, and that is on the pipeline. Only I would request to expedite it so that we can get this going and it can be restored to its original glory. Obliged. माननीय आमदार उल्हास तुयेकर. स्पीकर सर, माननीय मुख्यमंत्र्यान जो बजट ह्या वर्साचो जो दवरला तेजेर हांव उलोवपाक उबो रावला. खुबश्यो ह्या बजटान गजाली आमकां पळोवपाक मेळटा. आयज आमी पळयता की गोवा मेडिकल कॉलेजान पेशंटाक जे मेडिसिनचें उणाव जावपाक जायना म्हूण सरकारान जे एक 169 क्रोड्स हे वाडोवन 2.33.49 क्रोर्स म्हणजे जवळ जवळ 65 क्रोर्स हे वाडिल्ले कडेन आसा. ह्या खातीर गरीब सामान्य लोकांक हेची खूब मदत जातली. त्याच प्रमाणे सगळ्या लोकांक स्वस्त दरान बरी वखदां मेळची हे माननीय पंतप्रधानचे आमचे नरेंद्र मोदीजी यांचे विजन. ह्या खातीर आमच्या सरकारान GMC कॅम्पसान जेनरीक जन औषधालय केंद्र स्थापन करपाक थारायल्ले कडेन आसा. ह्या खातीर जे गरीब लोक आसा जांकां म्हारगेय वखदां घेवपाक परवडना अशा लोकांक स्वस्त दरान बरीं वखदां मेळपाक आमकां ह्या लोकांक शकतली. ह्या बजटान आमी पळयता की दोनूय जिल्ल्यांत नर्सिंग कॉलेज स्थापन करपाचें हे हितून थरयल्ले कडेन आसा. सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ICU तशें मेडिकल कॉलेज स्थापन करपाक थारायल्ले कडेन आसा. ह्या खातीर सावथ गोवा लोकां खातीर हाचो खुबसो फायदो जावपाचो आसा. ह्या बजटान आमी पळयता की गोवा डेंटल कॉलेज आनी हॉस्पिटल हांगा MDS student जे आसतात तांकां 15 करोड खर्च करून 3 मजली हॉस्टेल बांदपाचें थारायल्ले कडेन आसा. ह्या बजटान आमी पळयता की प्रत्येक आमदाराक जे आपल्या मतदारसंघात विकास करपा खातीर डेव्हलपमेंट करपा खातीर हे 2.50 क्रोड्स हे आमकां हक्काचे जे आमकां दिल्ली कडेन आसा त्या खातीर ह्या बजटान 100 करोड ही तरतूद केल्ले कडेन आसा. हेचो खुबसो फायदो आमच्या मतदारसंघात जावपाक लागला आनी आमी ते खातीर खुबशीं कामां आमी करपाक शकता. ह्या खातीर माननीय PWD minister आनी आमच्या मुख्यमंत्र्यांचें हांव अभिनंदन करता. त्याच बरोबर आमच्या सरकारान हालींच जे ग्रासरूट लेवलाचेर काम करपी पंच, सरपंच, जिल्हा पंचायत, कावन्सिलर हांचो वनरियम वाडोवन तांकां एक मदत केल्ली कडेन आसा. कारण म्हारगाय जाल्ल्या कारणान हो थोडोसो ऑनरियम हो तांकां पावना. त्या खातीर सरकारान तांचो ऑनरियम वाडयला. त्याच प्रमाणे सरकारान आनी एक बारीकशी चूक केली की जे 2 जिल्हा पंचायत आसा, सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा, हे दोनूय वाटेन 25 25 50 जिल्हा पंचायत मेंबर यांचो ऑनरियम वाडूंक ना. त्या खातीर त्यांचो बी ऑनरियम वाडोवपाची गरज आसा. हांव माननीय पंचायत मंत्री आनी मुख्यमंत्र्याक विनंती करता की तेय बरे पैकी काम करता आनी तांकां 3-4 पंचायती आसता, तांकां आमच्या प्रमाणे 20-30 हजार 20,000 वोटर्स तांकां आसता, तांकांय डोनेशन दिवपाची गरज पडटा. गांवांत जेन्ना टोर्नामेंट जाता, देवस्थानांचो कसली जात्रा जाता तेन्ना तांकांय बी खुबशे लोकांक डोनेशन दिवपाची गरज आसा. आनी तांकां जे 15,000 जे ऑनरियम मेळटा ते एटलिस्ट एक 30,000 रुपया तरी करपाची गरज आसा. तशेंच आमच्या सरकारान हालींच सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा मार्फत जे पर्पल फेस्टिवल केलें, खरोखरच हें पर्पल फेस्टिवल हांवेंनूय फर्स्ट टायम पळयलें आनी हांव तितून भागीदार जाल्लो. आनी आमचे जे स्पेशल भुरगे आसता तेंच्यो ज्यो कला आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्यो आनी हे फर्स्ट टायम हें घडोवन हाडपा खातीर जे बाब आमचे honourable social welfare minister Subhash Phaldesai आनी मुख्यमंत्र्याची हांव तोखणाय करता. आनी अशेंच हें फेस्टिवल परत ह्या वर्सा जावपा जाय अशी हांव विनंती करता. आयज आमी पळयता की सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे तर्फे पंचायतींनी एक सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचो स्टाफ येवन बसता आनी तो ज्यो स्किमी आहा सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्यो त्यो गांवच्या लोकांक सांगपा खातीर तो ऑफिसान एवेलेबल आसता. हें एक बरें काम आमच्या सोशल वेलफेअर मिनिस्टरान केल्ले कडेन आसा. आज आमी पळयता की ज्यो DSS scheme आसली ती DSS स्किमीचे पयशे जाणट्यांक, जावं आमचे विधवा भयणी, जावं ते हँडिकॅप भुरगे आसता, हांकां ते पयशे आमचे मेळटाले ते, पूण ते टायमार मेळनासलेले. पूण आयज खंय तरी आमच्या माननीय मंत्र्यान हे टायम टू टायम दिवपाचो प्रयत्न केला. आनी आमच्या मंत्र्या कडेन विनंती करता की निदान हे DSS तरी पयशे हे प्रत्येक म्हयन्यांक तरी लोकांक मेळपा जाय, कारण ह्या स्किमीच्या आदाराचेर खुबशे लोक जाणटे हेजेर जगतात, तांकां हो फायदो जाता. तशेंच मंत्र्याच्या आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटा तर्फे जे डॉक्युमेंट डिजिटलायझेशन करपाक थरयलां आनी ह्या खातीर जर हें जालें डिजिटलायझेशन जाल्यार आमच्या लोकांक 5 मिनटां भितर आपलो डॉक्युमेंट काडपाक मेळटलो. मागता मंत्र्या कडेन की हें जाता तितले बेगीन हें जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा तर्फे मुख्यमंत्री देवदर्शन ही स्कीम केली आनी ताचो लाभ गोंयभर लोकांनी घेतलो. खुबशे अशे लोक जे गोंया भायर केन्ना वचनासलेले, जे जाणटे लोक, गरीब लोक, अशा लोकांनी फर्स्ट टायम गोंयच्या भायर वचून देवदर्शन घेतलें. आनी त्या खातीर सरकारान गेल्ल्या बजेटान 15 करोड रुपया बजेटान दवरलेले, पूण हे फावटी बजेटान फक्त 10 करोड हे बजेटान आसल्या कारणान खुबश्या लोकांक ताचो फायदो घेवपाक मेळचो ना. ह्या खातीर सरकारान हे 10 करोड आहा ते एटलिस्ट 20 करोड तरी करचे आनी परत ही स्कीम सुरू करची आसा अशें हांव विनंती करता मंत्र्याक लागीं. स्पीकर सर, आमच्या सरकारान माझी बस योजना अशी KTC under सुरू करपाची थारायल्ले कडेन आसा, कारण आमी पळयता की खुबशे प्रायवेट बस ओनर ज्यांच्यो कोविडा टायमार बसी बंद आसलेल्यो आनी कांय कारणान ते बसी चलोवपाक शकना, तांकां पॅसेंजर मेळना, अशा रुटांच्यो बसी ज्यो आसा त्यो आयज खंय तरी बंद आसा. ह्यो बसी सरकारान KTC under चलोवच्यो आनी त्या खातीर तांकां आमच्या गोंयकार भावांक एक आदार मेळचो ह्या खातीर माझी बस योजना ही सुरू केल्या आनी ती थोड्या दिसान सुरू जावपाची आहा. आनी ह्या खातीर सरकारान तांकां टायम टू टायम पयशे दिवपा खातीर 25 करोड रुपीज बजेटान दवरले कडेन आसा. ही एक बरी गजाल आमच्या सरकारान केल्ले कडेन आसा. त्याच प्रमाणे बर्थ जावं डेथ हो रिकॉर्ड वेब पोर्टल सुरू करून आमी ऑनलायन केल्ले कडेन आसा. ह्या खातीर आयज आमी ती सर्टिफिकेट एनी टायम आमी काडपाक शकता, कसलोच आमचो टायम वेस्ट जायनासतना. आयज आमच्या सरकारान सपोर्ट प्रायस दिवन भात, नाल, काजू सारक्या म्हत्वाच्या पिकांचेर हे मोल वाडोवन भात जे 20 रुपया आसलेले ते 22 रुपया केल्ले कडेन आहा पर के जी. त्याच प्रमाणे नाल जे 12 रुपया आसलेले ते 15 रुपया, तशें काजू प्रति किलो 125 वयल्यान 150 रुपया केल्ले कडेन आसा. ह्या खातीर 20 कोटीची तरतूद ह्या बजेटान केल्ले कडेन आसा. स्पीकर सर, आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें पळयता, आमचे माननीय मंत्री पावर मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर हांणी प्रत्येक मतदारसंघान अंडरग्रावंड केबलिंगाचें हें करपा खातीर प्रयत्न केल्या. म्हाज्या मतदारसंघान हालींच जवळ जवळ 87 क्रोडचें अंडरग्रावंड केबलिंग जावपाचें आसा आनी त्या खातीर हांव आमच्या मंत्र्यांचें धन्यवाद करता. त्याच प्रमाणे जे खुबश्या अशा आमच्या वोल्टेजी खातीर जे ट्रान्सफॉर्मराची गरज आसा तेजे कडेन मातशें लक्ष दिवन आनी जे कोण जे कंडक्टर्स आसता ते जुने आसा त्या खातीर खुबदां लायटी बी वयता, त्या खातीर मंत्र्यांनी तेजेरूय आमचेर लक्ष दिवचें अशें मागता. आज आमची शेतां, खाजन जमनी हे खंय तरी विकल्यो वयताल्यो, त्या खातीर सरकारान ते प्रोटेक्ट जावचे म्हूण त्या खातीर एक कायदो केला, त्यो विकपाक मेळना. हें बरें काम आमच्या सरकारान केल्ले कडेन आसा. आयज आमी पळयता की प्रायमरी टिचर हालींच 140 टिचरींग आज सरकारान घेतले कडेन आसा, हेंय एक बरें काम जाल्ले कडेन आसा. त्याच प्रमाणे खुबश्यो अश्यो प्रायमरी टिचर गेली 10-15 वर्सां सर्व शिक्षा अभियानाच्या अंतर्गत काम करता, तांकां बी सरकारान खंय तरी फिक्स करपाची गरज आसा, तेंचेरूय अन्याय जावपाक जायना अशें हांव सरकारा कडेन विनंती करता. Speaker sir, I demand special attention should be provided to see that there should be proper infrastructure in government high school and higher secondary. Presently, most of the government high school and higher secondary, 50% of the teacher are on either lecture basis or contract basis. हांव congratulate करता Honorable Chief Minister for his initiative for getting huge financial support from Tata for upgrading the ITIs from Goa to a new infrastructure and machinery. Speaker sir, आमी पळयता की आमच्यो सरकाराच्यो जावं सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी आसता ह्यो सामान्य लोकां मदीं पावना. त्या खातीर आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान स्वयंपूर्ण मित्र हो प्रत्येक शेनवारा पंचायतीन आनी मुन्सिपालिटी एरियान आसता आनी तो ज्यो स्किमी आसता त्यो लोकां मदीं पावोवपाचो प्रयत्न करता आनी त्या खातीर खुबश्या लोकांनी ह्या स्किमीचो फायदो घेवन आपले धंदो आपले त्या स्किमीचो फायदो घेतले कडेन आसा. स्पीकर सर, हो आमचो सरकार हो सामान्यांचो सरकार, तेन्ना म्हाका पुराय खात्री आसा की बालरथाचो जो विशय आसा तो आमचो माननीय मुख्यमंत्री तांकां न्याय दितलो अशी म्हाका पूर्ण खात्री आसा. तशेंच आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप जे महिला 10-12 जमोवन जे मिड डे मील जे सप्लाय करता तांकां तरी खंय तरी भंय दिसला की आमकां खंय तरी आमचें मिड डे मील बंद जातलें काय म्हणून, पूण म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमचो सरकार आनी माननीय मुख्यमंत्री जो शिक्षण मंत्री आसा तो ह्या महिलांचेर अन्याय करचो ना आनी तांकां हें मिड डे मील तांकां जें कितें तांचो तांकां हो एक बायलांक आपल्या पांयार उबो रावपाचो जो एक संदी मेळ्ळ्या ही तांकां परत तांकां संदी मेळची अशी हांव आमच्या मंत्र्या कडेन विनंती करता. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे आतांच आमच्या माननीय आमदार बाब दिगंबर कामतीन म्हटलां की मंत्र्या आमदारांक जे स्टाफ मेळटा ते आनी 2 स्टाफ वाडोवचे, त्याच प्रमाणे जे कितें कार घेवपाक जे 15 लाखाचें जें लोन मेळटा तें 15 लाखा पेक्षा तें वाडोवन ते एटलिस्ट 35 लॅक्स तरी जावचे, कारण आयज 15 लाखांक एक इनोवा गाडी सुद्दां येना, त्या खातीर ते वाडोवचे अशी हांव सरकारा कडेन विनंती करता. सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास ह्या स्लोगना अंतर्गत आमचें सरकार काम करता. सरकार तुमच्या दारी, मंत्री तुमच्या दारी ही बरीच संकल्पना आमच्या मंत्र्यान प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट वायज आमचे मंत्री लोकांची गाराणी आयकता, त्यामुळे खुबशे प्रश्न सुटावे जाता. आमचे मुख्यमंत्री एक हुशार, खुबशो वेळ ते 10-12 वरां काम करता आनी सदांच लोकांक एवेलेबल आसता. अशे मुख्यमंत्री ह्या आमदाराकूय सुद्दां टायम दिवन जे प्रश्न सुटावे आसता ते करता. तेणी हो एक बरो बजट हो केल्ले कडेन आसा आनी ह्या बजटा खातीर जनतेक ताचो खुबसो फायदो जातलो. ह्या खातीर हांव परत एकदां आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. Next, Shri Premendra Shet. Speaker sir, मान्य मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यानी वर्ष 2023-2024 ह्या वर्सा खातीर मांडलेल्या बजेटाचेर उलोवपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, हे जे बजेट मान्य मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा हे आमच्या गोंयच्या सर्व घटकांक हिताचें अशें बजेट आसा. सर्वसामान्य लोकांच्या हितान समाविश्ट करून हें बजेट मानवी विकास जावचो अशा हेतून केल्लें आसा. आमच्या गोंय सरकाराच्यो ज्यो डिपार्टमेंट आसात आनी जी डिपार्टमेंट मानवी विकास करपाक लागून झडटात अशी डिपार्टमेंट म्हणजेच social welfare, human and child, art and culture, tribal welfare, Provedoria ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाक आमच्या मुख्यमंत्र्यान ह्या बजेटान वाडीव फायनान्स दिल्लें आसा. म्हणून हे जे डिपार्टमेंट्स आसा, उदाहरणार्थ सोशल वेलफेअर ह्या डिपार्टमेंट जें आसा हे एकदम बरे तरेन काम करीत आसा, हेजो आमकां खूब खोस भोगता. मान्य मुख्यमंत्र्यान आनी मान्य सोशल वेलफेअर मिनिस्टरान तेंच्या फुडारपणान चलणाऱ्यो ह्यो सोशल स्किमी ज्यो ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत ज्यो चालू आसा, DSSY तशें हँडिकॅपांक हांकां वेळोवेळ आयज पयशे मेळत आहा आनी हेजें समाधान आमच्या सबंद गोंयच्या जनतेक आसा. तशेंच ह्युमन अँड चायल्ड ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत ज्यो स्किमी चालू आसात, गृह आधार, लाडली लक्ष्मी ह्या स्किमीचो सुद्दां लाभ आमच्या गव्हर्मेंटाच्या मार्फत सबंद गोंयकार आमचे भाव भयणी घेत आसात. आर्ट अँड कल्चराच्या वतीनसून आमचे जे कलाकार भाव आसात तांकां कला सन्मान मेळटा, कला गौरव मेळटा, स्टेट अवॉर्ड मेळटा. ह्या सगळ्यांचो अभिमान आमच्या सबंद गोंयकारांक आसात. हे सगळें करता आसतना आमचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट जे आयज बरे तरेन कार्य करीत आसा आनी जे तेंच्यांनी पर्पल फेस्ट गेल्या वर्सा जे नवीनूच चालू केलें, सबंद देशांतल्या जनतेचें आकर्शण जाल्लेलें हें पर्पल फेस्ट ज्यांची तोखणाय आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्रभाई मोदी यांच्यांनी सुद्दां केली, अशा तरेचें हें पर्पल फेस्ट आमच्या गोंया खातीर एक लाभदायी आहा आनी ही अशी पर्पल फेस्ट परत परत गोंयांत जावची अशी हांव ह्या सभागृहान विनंती करूंक सोदतां. स्पीकर सर, आमचे गोंयचे जे अपलांग भुरगीं आसा ह्या भुरग्यांक स्पेशल ऑलिम्पिकान जे स्थान मेळयलें आनी ह्या भुरग्यांनी बर्लिन हांगासर जाल्लेल्या ह्या वर्ल्ड ऑलिम्पिकान, स्पेशल ऑलिम्पिकान ज्यांच्यांनी ह्या ज्या भुरग्यांनी कांस्य पदक, रौप्य पदक, सुवर्ण पदक मेळयलें अशा भुरग्यांक आमच्या गोंयांतसून, आमच्या खेळाच्या मळावरसून, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटांसून हांकां जास्तीन जास्त आर्थीक मदत दिवची अशी विनंती हांव सभागृहान करूंक सोदतां. स्पीकर सर, भारतीय संविधानाच्या आर्टिकल 38 हेचो मान राखून गोंय राज्य सर्व घटकांक आर्थीक, सामाजीक, राजकीय न्याय दिवचो आनी प्रेरणा दिवची अशें काम आयज करीत आसा. म्हणून ह्या गोश्टीचो आमकां मान आसा. स्पीकर सर, आमी म्हणटा आरोग्यम धनसंपदा. आमच्या गोंयांत जी भलायकेचेर जी उदरगत जाता ही खरोखरच तोखणाय करी सारकी दिसता. आमचें GMC हें हॉस्पिटल आजूबाजूच्या राज्यांत सुद्दां ह्या हॉस्पिटलाची तोखणाय करता. इतलें अशें बऱ्या तरेन मेनटेन केल्लें हें हॉस्पिटल क्लिनलीनेसाच्या बाबतींत, जेवण खाणाच्या बाबतींत, सोयी बद्दल हे सगळ्यो सोयी आमच्या GMC हॉस्पिटलांत मेळटा आयज. आनी ही सगळी आमच्या ह्या सरकारान केल्लेली ही तरतूद म्हणून हांव मान्य मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे आभार मानता. तशेंच ह्या खात्यान हेल्थ डिपार्टमेंटान जी सुदारणा केल्ली आसा, जी सुदारणा पयलीं नासली, किडनी ट्रान्सप्लांटेशन आयज आमच्या गोंयांत जाता, हार्ट ऑपरेशनां आमच्या गोंयांत जाता आनी हालींच जे कॅन्सर OPD हांगासर सुरू जावपाची आसा with the cooperation of Tata hospital, ही एक आमकां बरी जमेची बाजू आसा. अशा हॉस्पिटलांच्या आदाराचेर हांव अनेक सरकाराक विनंती करपाक सोदतां, जे रुरल हेल्थ आसा, आमच्या खेडोपाडी जी हेल्थ सेंटरां आसा, प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा, कम्युनिटी हेल्थ सेंटरां आसा, ही सुद्दां रिवॅम्प करपाची थोडीशी गरज आसा. आयज आमकां प्रायमरी हेल्थ सेंटरांनी OPD patient खूब मेळटा, पेशंट खूब येता, पण थंय डॉक्टरांची कमतरता आसता, वखदांची कमतरता आसता, एम्बुलन्स कमी आसा. पूण ही सगळी जी उपलब्धता आसा ती आमच्या सरकारान जाणून घेवन हेजेर विचार विनिमय करून हे त्वरीत सुटावो करचें अशी हांव सभाघराक विनंती करता. स्पीकर सर, पब्लीक वर्क जे आमच्या गोंयांत चलता, आमकां उमेद दिसता सांगपाक, जे रस्ते, जी ब्रीज, इन्फ्रास्ट्रक्चर PWDच्या अंतर्गत जाता, त्या अंतर्गत आमकां सांगपाक खुशी भोगता की अशे रस्ते, अशी ब्रीज, अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट आमच्या गोंया पेक्षा आनी खंयच्या राज्यांनी पळोवपाक मेळना. ही जी उदरगत जाता हेजी तोखणाय आमच्या शेजारची राज्यां करीत आसा आनी जी सोशल स्किमी ज्यो मेळटा ह्यो स्किमी आमच्या राज्यांत जश्यो मेळटा तश्यो आनीक खंयच्याच राज्यांत मेळना अशें म्हाका हांगासर सांगान दिसता. स्पीकर सर, जी MLA LED scheme सरकारान केली तेजो निश्चितच आमच्या सगळ्या आमदारांक हेजो हेल्प जाता आनी ह्या हेल्पाच्या अंडर जे बारीक बारीक प्रोजेक्ट आमी स्वता प्रोजेक्ट करूंक शकता अशा ह्या हेल्पान जे 100 कोटी आमकां सरकारान जे दिल्ले आसा हेका लागून हांव मान्य PWD minister तशेंच गोंय सरकाराचे मुख्यमंत्री यांचे हांव आभार मानता. आयज आमची GSIDC बरें काम करीत आसा, मोठमोठे ब्रिजीस, मोठमोठे प्रकल्प इन्फ्रास्ट्रक्चराचे हे GSIDCच्या अंडर जातात. एकूच एक सुचना करपाक सोदता हांव GSIDच्या खात्याक की जे प्रकल्प जाता ते वेळोवेळी जावचे, एक वेळेचें भान दवरून जे टेंडर पिरियड जो आसा जाल्या नंतर जे एवॉर्ड जाता काम, त्या कामाची जी गती आसता ती फूल प्रूफ मेनटेन करून GSIDCन काळजी घेवची की हे प्रोजेक्ट वेळान हँडओवर करपाक जाय. काही प्रोजेक्ट अशे आडोळून येयले, काही प्रोजेक्ट आहात ते डबल डबल टेंडर करचे पडटा, हेजें कारण कितें सोदून काडूंक जाय. आमच्याच मयें मतदारसंघांतल्या मयें पंचायतीची बिल्डींग जी फाटले 5 वर्सां जाली रगडटा, हें आतां काम नेटान चालू आसा, पण हेजें टेंडर 2 फावटी करचें पडलें. अशें जावचें न्हू म्हणून GSIDCन हेजें काळजी घेवपाक जाय आनी उचीत कॉन्ट्रॅक्टर सोदून ही कामां दिवपाक जाय. स्पिकर सर, आमच्या गोंयांत इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर एक 5 मिनटां घेता. स्पिकर सर, आमच्या गोंयांत इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान बरें काम चालू दवरलेलें आसा. सगळ्या मतदारसंघान आयज अंडरग्रावंड केबलिंगाचें जें काम चालू आसा तें खरोखरच उल्लेखनीय आसा आनी हेजो लाभ सबंद आमच्या गोंयच्या जनतेक जाता. हे आमच्या पावर मिनिस्टर श्री सुदीन ढवळीकर हेंचे हांव आभार मानपाक सोदतां आनी हें काम सर्वत्र जावचें अशें तरतूद आनिकूय हितून बजटान तरतूद करून सगळ्या मतदारसंघान हें जावन आमकां बरे तरेची लायट सप्लाय मेळची अशी हांव सभाघरा फुडें विनंती करपाक सोदतां. स्पिकर सर, WRD खातें जें बरे तरेन काम करता आमच्या गोंयांत, हितून म्हाका सांगपाक सोदता हांव की जे मोठ मोठे जलसंवर्धनाचे जे प्रोजेक्ट आसा जे नवीन हांगा फुडें येवपाचे आसा, हेका लागून बजट वाडोवन स्पिकर सर बारीक बारीक जे सोर्स आसा उदकाचे, हे उदकाचे सोर्स संवर्धन करपाक लागून एक्स्ट्रा बजट करून आमच्या सरकारान हे नवे सोर्स आहा न्हू ते जतन करपाचो प्रयत्न करपाक जायो, जेणे करून मोठे मोठे जे प्रकल्प आसा, मोठे मोठे जे प्रोजेक्ट आहा, सपोज अंजुणा आहा, तिराळी आहा, आमचो साळावली आसा, हेंचो लोड कमी जावपाक ही थोडीशी राहत मेळटली आनी हो जो सोर्स आहा उदकाचो हो बऱ्या तरेन युटिलायज जातलो. हें जर केलें जाल्यार आमच्या गोंयांक फुडें उदकाची कमतरता ती केन्नाच पडची ना अशें म्हाका हांगासर सांगन दिसता. स्पिकर सर, ट्रान्सपोर्ट सेक्टरान R&D river नॅविगेशनान जें आमचें खातें आसा त्या खात्याच्या अंतर्गत आमकां आमच्या मये मतदारसंघांतल्या चोडण रायबंदर हो जो रूट आसता हो सगळ्या सदांच बिजिएस्ट रूट असो आमी मानता आनी आसाय बीन, तर ह्या रुटाचेर रोरो फेरी घालपाचें काम सरकारान मंजूर केल्लें आसा. ही फायल एप्रूव जावन कॉन्ट्रॅक्ट एवॉर्ड जावपाचें आसा. आतां हांव मान्य river navigation minister Shri Subhash हेंचे हांव आभार मानता, जेंच्यांनी फुडारपणान आमकां ही आमी जे कोचीन वचोन रोरो फेरी कशी आसता, कशी चलता, कितली कॅपेसिटी आसता आनी तेजे एडवांटेजीस कितें ह्यो आमी स्वता पळयले वचोन सरकाराच्या मार्फत ज्यो आयज रोरो फेरी PPP तत्वाचेर हांगा इम्प्लिमेंट जावपाच्यो आसा, ह्यो फेरी बेगींतल्या बेगीन येवच्यो अशी हांव सभाघरा कडेन विनंती करता. आनी एक 2 मिनटां घेता. स्पिकर सर, मायनींग हो आमचो मुख्य अर्निंग सोर्स आसा. गोंयांत मायनींग चालू जावपाक लागून आमच्या सरकारान जे प्रयत्न केल्ले आहा, जे यत्न केल्ले आहा, तांकां फळ येवन आमच्यो मायनींग स्पेशली दिवचल तालुक्यांतल्यो मायनी बेगींतल्या बेगीन चालू जातल्यो ही आमकां खास गॅरंटी आसा. आनी ह्यो मायनींग चालू करपाक लागून आमच्या सरकारान जे प्रयत्न केले ताका लागून हांव सरकाराचे आभार मानता. दिवचल ही मोठी एक मायन एरिया, मायनींग एरिया आसा आनी ह्या एरियांतल्या मायनींग पयल्यान प्राधान्य दिलें म्हूण हांव मुख्यमंत्र्याचे आभार मानता. Speaker sir, fire and emergency service ही आमची अत्याधुनीक पद्दतीन काम करता. आयज फायर आनी इमर्जन्सी सर्विसीस जे आमकां बरे तरेन काम केलें जाल्यार आमच्या लोकांक आमी स्वता एक लोकप्रतिनिधी म्हणून बरे उतरांनी सांगूंक शकताले की आमचे गोंय सरकारान ह्यो येवजण्यो ज्यो चालू केल्ल्यो आसा हेजी आमकां उपलब्धता दिल्ली आसा. ह्या खात्या अंतर्गत ह्यो येवजण्यो आमी बरे तरेन लोकांचे सर्वीस दिवंक शकता. आयज म्हाका ह्या खात्यान थोडीशी एक टिप्पणी करपाक सोदता हांव. स्पिकर सर, ज्यो जुन्यो गाडयो आसा ज्यो खूब तेंप जाल्ल्यो चलना अशा गाडयांक कंडेम करून नव्यो गाडयो घेवपाक लागून स्पिकर सर सरकारान यत्न करपाक जायो आनी ह्यो गाडयो तालुका वायज स्प्रेड करून जास्तीत जास्त एक एक गाडी तरी स्पेर आसपाक जाय अशें म्हाका सांगान दिसता सर. स्पीकर सर आनी एकूच मिनट घेता sir. Water supply and sanitation. Speaker sir आमचें सरकार उदक सप्लाय करपाक लागून जे यत्न करीत आसा भितून ज्यो जुन्यो लायनी रिप्लेस करपाक जायो हें काम युद्ध पातळीचेर चालू आसा. पण आयज हे कामाक खंय तरी गती मेळची अशी म्हाका एक सुचोवणी करीन दिसता की हें काम गतिमान जावपाक लागून आनी जे वॉटर सप्लायचें काम दिता रिप्लेसमेंट ऑफ पायपलायन हें सुद्दां रिएसेटमेंट ऑफ परत जें काम आहा म्हणजे पायपलायन घातल्या उपरांत जे आयज आमचे कॉन्ट्रॅक्टर कितें म्हणटा पायपलायन घालपाचें काम आपूण करतलो, रोड रिएस्टेटमेंट करपाचें काम PWD करतले. हें अशें न जाता जें काम एक जी निविदा काडटा जे कॉन्ट्रॅक्ट दिता ते पायपलायन घालून त्याच कॉन्ट्रॅक्टरान सगळ्या रोड सुद्दां रिएस्टेटमेंट करून दिवचें अशें म्हाका सर स्पीकर सर सांगान दिसता. Thank you speaker sir. Yes Shri Kedar Naik. Speaker sir, I rise to take part in this general discussion on budget, and I appreciate and congratulate Honorable Chief Minister for exceptional, good and realistic budget for the year 23-24. Speaker sir, Atmanirbhar Bharat Swayampurna Goa. This initiative has really worked wonders for the state of Goa. Good policies, good budget helped Goa to emerge on the top spot according to the Niti Aayog report on National Multidimensional Poverty Index, MPI. For Goa, the headcount ratio has drastically declined from 3.76% to 0.84%. That is drop of 2.92%. According to Niti Aayog survey, there is a drastic improvement in the parameters of nutrition, child and adolescent mortality, maternal health, years of schooling, school attendance, cooking fuel, sanitation, drinking water, electricity, housing assets, and banking accounts. I congratulate Chief Minister Dr. Pramod Sawant and this House for the success of Goa at the national level. Coming to health sector. Speaker sir, GMC is giving best health facilities and services to Goan people and neighboring states. With new GMC building and super specialty services in cardiology, neurology, nephrology, various organ transplant, cancer treatment, and other services are available here. Earlier, people had to go in neighboring states like KLE's hospital and Mumbai hospitals for these facilities. Speaker sir, पयलीं पयलां आसतालें आमी की कितें मेजर इशू, हेल्थ इशू आसात जाल्यार आमच्या गोंयांत फेसिलिटी नाशिल्ल्यो आनी आमकां डिपेंडंट जावचें पडटालें केएलईज हॉस्पिटल नाजाल्यार मुंबयच्या खंयच्या हॉस्पिटलाचेर. कोणाचो हार्ट एटॅक येवं जावं बायपास सर्जरी जर आसत जाल्यार पयलीं आमकां नांव दिसतालें की Belgaum KLE's hospital. And before going to this hospital आमकां मेडिक्लेम हो एक लेंथी प्रोसिजर आहा तो आमकां फॉलो करचो पडटालो. पूण आयज आमी जर पळयलें जाल्यार DSSY card हे सगळें इतलें सिम्प्लिफाय जालां की खंयच्या हॉस्पिटलान वच, गव्हर्मेंट वच नाजाल्यार प्रायवेट हॉस्पिटलान वच, हे कार्डान मेजर हेल्थ इश्यूज जे आसा, जे हेल्थ हें आसा ते सगळें कवर जाता. म्हाका दिसता स्पीकर सर गरज आसा आमी सगळ्यांनी कंपेर करपाचें फाटल्यान आनी आयज कितें घडलां हें पळोवपाचें. आनी हें जर कंपेर करीत जाल्यार म्हाका दिसता फाटले टायम, फाटलो जो तेंप आशिल्लो आनी आतांचो तेंप आसा, I feel every one should be proud of the government की इतल्यो तेंच्यांनी हितून आमच्या हितून डेवलपमेंट केलां आसा, केल्लें आसा म्हणून. Speaker sir, coming to mining sector, mining should resume full fledge in the state as early as possible. This will boost the state economy. Revenue will be generated to the state exchequer. Mining dependent people from various parts of the state will get the employment. जर मायनिंग सेक्टर बेगीतले बेगीन स्पीकर सर चालू जालें जाल्यार जे पिडीत लोक आसा तांकां परतें एम्प्लॉयमेंट मेळटलें, परतो तांकां चान्स मेळटलो आपलो धंदो चालू करपाक आनी तेंच्या तोंडार हांसो येवपाक. Speaker sir, new education policy will increase education standards in the state of Goa. New education policy जर पळयत आनी जेन्ना इम्प्लिमेंट जातली जाल्यार हितून खुबश्यो बऱ्यो गजाली आसा जितून आमी आमचे ग्लोबल प्लॅटफॉर्मार आमचे स्टुडंट जी आसा आमी कम्पीट करूंक पावतली. Better infrastructure in government schools and better environment in class will also help our state raise educational standards in the state, जेची गरज आसा. सोशल वेलफेअर, स्पीकर सर, सगळ्यांनी मेन्शन केलें आनी म्हाकाय मेन्शन करूंक कशें दिसता. Purple fest was one of the best initiative taken by Honorable Social Welfare Minister Subhash Phaldesai and Honorable Chief Minister. म्हाका दिसता खरीच कौतूक करपाची गरज आसा. आमच्या पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीन सुद्दां हेजो दाखलो घेतला आनी थंयच्या नॅशनल लेवलाचेर सुद्दां हें एप्रिशिएट केलेलें आसा. Government is working very hard for the betterment of Divyang students. आनी म्हाका दिसता आमच्या ऑनरेबल सोशल मिनिस्टर आनी तेंची टीम भरपूर काळजी घेता आनी दिसान दीस ते काम करीत आसा की दिव्यांग भुरग्यांक आमच्या गोंयच्या जाता तितल्यो बऱ्यो फेसिलिटी मेळच्यो म्हणून. It was a proud moment for Goa when the students received gold and silver medals, bronze medals in Special Olympics held at Berlin. I am more happy because gold medalist Gitanjali Nagvekar is from my constituency. आनी म्हाका दिसता हेजें श्रेय आमी ऑनरेबल सोशल वेलफेअर मिनिस्टर हांकां दिवंक जाय. Speaker sir, apprenticeship jobs 2023, approximately 10,000 jobs were generated, 9,000 apprentices were given offer letters. This has helped young people to get employment and experience. जेन्ना भुरगीं नवी नवी पास आवट जालीं, जावं ती बारावेची आसूं नाल्यार ग्रॅज्युएट आसूं, स्पीकर सर, हो नवो जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जो इनिशिएटीव घेतला हितून म्हाका दिसता खुबश्या भुरग्यांक जॉब्स मेळ्ळे आनी जॉब्सा वांगडा तांकां एक्सपिरियन्सूय मेळ्ळें. म्हणून खरोच हो एक बरो इनिशिएटीव आसा आमच्या गोंया राज्याक लागून. There should be proper coordination between various government departments. हें हांव म्हणटा स्पीकर सर, कित्याक तर there is work of underground cabling हें म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन चालू आसा, पावर लायन्स घालपाच्यो. पूण जेन्ना आमी पावर लायन्स घालता तेन्ना एक्सकवेशन करता, म्हाका दिसता सायमल्टेनियसली रिइन्स्टेट ऑफ रोड, परते रोड सारके करपाचे टेंडर सायमल्टेनियसली जावपाक जाय, जे करून इनकन्विनियन्स आमच्या लोकल लोकांक जायना. आनी हांव आनी एक गजाल नजरेक हाडूंक सोदतां की ह्याच रोड जें एक्सकवेशन जाता थंय फुडल्या एक वर्सान पिलियन ह्या गांवान आमची एक रॉ वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट येता आनी तेजी पायपां परती हो रोड फोडून घालपाची गरज आसा. सो म्हाका दिसता प्रॉपर कॉर्डिनेशन जर डिपार्टमेंटा भितर आसलें जाल्यार एक्सचेकराक चड पयशे मोडिनासतना आमकां बरीं कामां आमकां करूंक मेळटलीं. दोन डिपार्टमेंटां. एक minute. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor, aye. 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 Those in favor, against, ayes have it, ayes have it. The duration of sitting of the House extended by 1 hour. So, Speaker sir, जर ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या मदीं कॉर्डिनेशन आसलें जाल्यार म्हाका दिसता आमचो मेजर जो पब्लीक एक्सचेकरांच्यान स्पेंडींग आसा हेजेर आमकां नियंत्रण हाडपाक बरें पडटलें. स्पीकर सर, कदंबा कॉर्पोरेशन, म्हाका दिसता कदंबा बसी ज्यो आसा हितून भरपूर शॉर्टेज आसा आनी जेन्ना ह्यो कदंबा बसी स्टुडंटांक लागून स्कुलांक लागून दितात, स्कुलांची भुरगीं आसता जवळ जवळ 80 जाणां, पूण फक्त एक बस मेळटा, जे करून तांकां इनकन्विनियन्स मेळटा, तांकां पास मेळना आनी 80 भुरग्यांतले फक्त 50% 40 भुरग्यांकूच पास मेळटा. हेजेर हांवें म्हाका दिसता ऑनरेबल CM तशेंच कदंबा कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हेंच्यांनी लक्ष घालचें, कित्याक हें इनकन्विनियन्स स्टुडंटांक आनी तेंच्या भितर पार्शलिटी जाता, कित्याक अर्द्याच भुरग्यांक तांकां स्कुलाक वचपाक मेळटा, अर्द्या भुरग्यांक वचपाक मेळना म्हणून. Speaker sir, coming to PWD water. Speaker sir, चडश्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका दिसता 6 वरां, 8 वरां, 10 वरां उदक येता, पूण थोड्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी चडश्यो बार्देजान म्हाका दिसता टेल एंड विलेजीस ज्यो आसा थंय उदक ऑल्टरनेट डेज येता आनी म्हाका दिसता लक्ष घालपाची गरज आसा PWD मिनिस्टरान, कित्याक हे सगळ्यो पार्शलिटी जाता. एक गांवान 8 वरां 6 वरां उदक मेळटा आनी एक गांवान ऑल्टरनेट डेज उदक मेळटा. हें जर सारकें करतलो जाल्यार लक्ष घालून सामकें स्ट्रीमलायन करून सगळीं डिपार्टमेंटां बसून एकठांय जावन हें आमकां हेजो विशय जो आसा जो आमकां सुटका करचो पडटलो. Speaker sir, fisheries department. Fisheries department should provide good infrastructure, better facilities on the fishing jetties like ice plants, fish storing facilities, diesel pumps, proper power supply, fish landing, high mast, toilet facilities, etc. जर आमी लेटस्ट हांगा टॅक्नोलॉजीज हाडल्यो आनी बरो आमी जर इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलो जाल्यार मागीर कसो सगळे जेटींचेर बऱ्या प्रमाणेन आमकां ही इंडस्ट्री जी आसा फिशींग हितून बऱ्यांतली बरें आमकां स्ट्रेंथन करूंक मेळटली. सो 2 मिनटां घेता फस्ट कवर करता. Speaker sir, increase in budget on infrastructure, road connectivity and better road infrastructure, new bridges have reduced travel time from North Goa to South Goa. It also saves fuel. There is no traffic jams. Connectivity to all villages and cities will promote business. This will help to strengthen the economy of the state. ज्या तरेन आमच्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर काम चल्लां म्हाका दिसता तुमी पळयलां आसतलें नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा हेज्या भितर आतां फरक उरलेलो ना. हेज्या पयलीं आमी पळयताले की जुवारी ब्रिजार ट्रॅफिक जॅम जावन 2-2 वरां आमकां हांगा ट्रॅवल टायम लागतालो, तितून लोकांचो टायमूय पिड्ड्यार जातालो, फ्युलूय पिड्ड्यार जातालें. पूण आयज जर आमी पळयलां जाल्यार हें सगळें स्ट्रीमलायन जाल्लें आसा आनी हांव हेका लागून सरकाराचें कॉंग्रेच्युलेट करता. Construction of 6 lane elevated corridor in Porvorim including approach roads will solve all traffic congestion issues from Panjim to Mapsa. The major traffic congestion will be eased. This also eases traffic to all the neighboring villages and beach belts, leaving smiles on the people's faces, as travel time from Panjim to Mapsa will not be more than 10 to 15 minutes. हो न्यू कॉरिडोर स्पीकर सर जेन्ना येतलो म्हाका दिसता आमच्या सगळ्या लोकांच्या तोंडार हांसो येतलो. गव्हर्मेंट सर्वंट जावं प्रायवेट कोणूय आसूं, जेन्ना पणजे जावं पणजेचे लोक म्हापशां कामाक वता, पोरवरी बॉटलनेक आसल्या कारणान हांगा भरपूर त्रास जातालो. पूण हें जाल्ल्या कारणान हें जेन्ना आमचें कंप्लीट जातलें तेन्ना हे सगळे विशय जे आसा हे सुटावे जातले. Speaker sir, MLA led fund जवळ जवळ 100 करोड प्रोविजन केल्लें आसा ह्या स्किमीन. Every MLA gets 2.5 crores budget annually under this scheme. I think this is a big provision for every MLA. Every MLA can spend this fund on his constituency in the best way. We can identify works on priority, works of importance, and execute these works. This will help our constituency all-round development. म्हाका दिसता हो सगळ्याकून व्हडलो उपलब्धी सगळे MLA आनी सगळे MLA म्हाका दिसता हेज्या बद्दल थँकफूल आसा. ही MLA lead fund scheme जेन्ना काडली तेन्ना MLA आपल्या सगळ्या पंचायतींनी सगळ्या गांवां गांवांनी बऱ्या भशेन डेव्हलपमेंट करपाक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिलेली आसा. Coming to panchayat, increase in honorarium to sarpanch and panchayat members and timely salary payment mechanism. This is a positive steps and recognition of efforts and services by the local representative. This can at least cover their travel expense. This was appreciated by all the panchayats all over Goa. म्हाका दिसता सरकारान पंचायत मेंबर आनी सरपंच जे काम करता हे सर्टिफाय केल्लेलें आसा आनी ताका लागून एवरी पंचायत आमच्या गांवांत खंयचोय पंचायत मेंबर आसूं ही आमी उपलब्धी जी आसा आमी सरकाराक ते सगळे थँकफूल आसा. Speaker sir, with this I congratulate and thank honourable chief minister for the realistic budget 2023-24. Thank you. Shri Rajesh Phaldesai. Sir, speaker sir, general discussion on budget 2023-24 वर्साचें बजेट जावन आसा 26,000 करोड 845 CR. आमच्या आदरणीय मुख्यमंत्र्याक वालोर, तेचो कॉन्फिडन्स दिसान दीस वाडटा. तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें. 5 वर्सां तेणी कशें काम लोकांचे विश्वास जिखलेलो आसा, लोकांक विश्वास दिला, सगळ्यांची काम करता. 2022 जनरल इलेक्शनच पळया तुमी. स्पीकर सर, खरोखरच जितले आमी मुख्यमंत्र्याची तोखणाय करता पळय तितली आमकां खूब कमी कशी दिसता. स्पीकर सर, लास्ट ग्रामपंचायतीचें इलेक्शन जालें थंय आमी जिखले, मुन्सिपाल्टीचें इलेक्शन जालें थंय आमी जिखले. कारण येयल्ल्या दिसाक सीएमाची जी घडदोड चालू आसा ही खरोखरच चड बरी आसा. इवन हांव म्हणूंक सोदता आमचो छत्रपती शिवाजी महाराजान जवळ जवळ 360 किल्ले बांदले. म्हाका दिसता आमचो मुख्यमंत्री कमीत कमी अशे बारीक मोठे प्रोजेक्ट धरून येणाऱ्या काळान 360 प्रोजेक्ट जरूर बांदतलो आनी जाता इतले बेगीनूय बांदतलो आनी तेज्यानी फुडें आनिकूय बांदूंक शकता भरपूर. सो आयज तुमी पळयला स्पीकर सर, आयज आमचो मोपा एअरपोर्ट म्हणा, आयुष हॉस्पिटल म्हणा किंवा बाकीचे जुवारी ब्रीज म्हणा, हे येयल्ले गेले कॉलेजीस म्हणा, AYUSH hospital, even government office म्हणा, बिल्डिंग्स म्हणा, गव्हर्मेंट स्कूल्स म्हणा, कॉलेज म्हणा, येयल्ल्या फावटी कंटिन्युअसली तेजी भरपूर कामां चालू आसा. त्याच बरोबर स्पीकर सर म्हाका सांगूनशें दिसता आमचे ट्युरिजम, इवन स्पोर्ट्स आनी हेल्थ म्हण आयज खूब पद्दतीन मंत्र्यांनी बरें काम करून दाखयल्लें आसा आनी खूब फुडें पावल्लें आसा. खरोखरच तांकां एक मुख्यमंत्र्याक आमी खरोच एक मनांतल्यान हांव सारको thank you म्हणूंक सोदतां. G20 सारकी मिटींग आमच्या गोंयांत जाल्यो, ऑक्टोबर म्हयन्याक आमच्यो नॅशनल गेम जातल्यो, त्याच बरोबर इफी सनबर्न म्हण किंवा आयर्न मॅन म्हण कॉम्पिटिशन एवरी इयर आमच्या गोंयांत जाता स्पीकर सर. त्याच बरोबर म्हाज्या मतदारसंघान ओल्ड गोवा आमचें ब्युटिफिकेशन जाता, जवळ जवळ आमचें ब्युटिफिकेशन 41 करोड 49 लॅक्साचें आमचें ब्युटिफिकेशन ऑलरेडी पास जालां. आमी थोड्या दिसांनी आमी कामूय सुरू करतले. स्पीकर सर, आमचे गवनाळे जे धावजे म्हणटा थंय आमच्या रेल्वे क्रॉसिंग आसा, थंय आमकां ओवरब्रीज जाय, तोय आमच्या सीएमान आमकां एप्रूव्ड केल्लो आसा, तेकाय लागून हांव तेजे धन्यवाद म्हणटा. त्याच बरोबर आमचे ओल्ड गोवा टू दिवार आमकां ब्रीज जाय, फाटल्या दिसांनी आमची टीम येवन पळयल्या, तेंय आमचे सीएमान एप्रूव्ड केल्लें आसा. हांव खरोखरच तेजें जितलें पळय हांव हें करता तितलें कमी, इतलें म्हाका तेजो आनंद. त्याच बरोबर स्पीकर सर आमचे करमळेचो लेक तळें जें डिसिल्टींग आतां आमच्या WID minister भाऊन सुद्दां, सुभाष भाऊन सुद्दां सांगलेलें आसा, आमी जाता इतले बेगीन तें आमी मार्गीक लावया म्हणून, आनी तेजेंय काम आमचें चालू आसा ब्युटिफिकेशनाचें. त्याच बरोबर आमचें आमचें इंडस्ट्रियल स्टेट जे अपग्रेडींग जाल्लें आसा, कारण आमचें थंय अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लें आसा. त्याच बरोबर आतां आमच्या थंयसर खुबशे भुरग्यांक जॉब मेळपाचें आसा, तेकाय लागून हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचे आभार मानता. कारण खुबशीं कामां जी जी पळय आमची जावपाची आसा ती भरपूर कामां आमची सद्याक मार्गी लायल्या. येता त्या म्हाका दिसता थोड्याशा म्हणजे एक दोन वर्सां भितर ही सगळीं कामां आमची A to Z आमची कामां जावपाची आसा. त्याच बरोबर आमकां एक आमच्या कुमारजुंवा मतदारसंघान आमकां एक आनंदाची गोश्ट, कारण वंदे भारत जी ट्रेन सुरू जाली ती आमकां करमळे रेल्वे स्टेशनाचेर आमकां मेवळी, आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. आमच्या खुबश्या मतदारसंघांतल्या भुरग्यांनी ती ट्रेन पळयली नासली, ती आमकां एक सौभाग्य जालें, आमकां मेवळी. त्याच बरोबर म्हाजो मुख्यमंत्र्या कडेन एक रिक्वेस्ट आसा, हांवें लेटर सुद्दां आतां मुख्यमंत्र्याक हांवें दिल्लें आसा आमच्या की आमकां करमळे रेल्वे स्टेशन आसा पण थोड्योश्यो ट्रेनी आमकां थंय थांबना, पण आमकां वंदे भारत सुद्दां आमकां एक स्टेशन थंय जाय. हें हांवें स्पेशल मुख्यमंत्र्या कडेन आतां हांवें लेटर व्हरोन दाखोवन हांवें तेजे कडेन हें केलां की तेणी सांगलां आपूण करता म्हणून. त्याच बरोबर म्हाका पूर्ण विश्वास आसा 100% करतलो. त्याच बरोबर आमच्यो नॅशनल गेम जेन्ना सोंपताच, आतां ऑक्टोबरान आमच्यो नॅशनल गेम आहा ती सोंपताच आमचें ग्रावंड जें पळय आसा, आमचें दिवाडे ग्रावंड म्हण तेजी रॅलिंग थोडीशी मातशी पिड्यार जाल्ली आसा. त्याच बरोबर आमचो कुमारजुंवेचो ग्रावंड आसा तोय आमी रणजी खेळपाचो त्या टायप आमकां करता म्हण आमकां मंत्र्यान आश्वासन दिल्लें आहा. आनी जेन्ना आमच्यो ह्यो ऑक्टोबरान नॅशनल गेम जेन्ना सोंपतल्यो त्याच बरोबर तेणी सांगलां आमी सुरू करया म्हणून, तेजे हांव आभार व्यक्त करता. त्याच बरोबर आमकां एक ल्हानशें आमकां एक रवींद्र भवन जाय आमच्या मतदारसंघान, आमचे भरपूर कलाकार आसात, आमकां एक रवींद्र भवन जाय अशें म्हणून हांवें म्हाजो एक डिमांड आसा स्पीकर सर. त्याच बरोबर आमकां एक ल्हानशें स्विमींग पुलूय जाय. आनी स्पेशल म्हणजे आनी एक हांव तुमकां हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन प्रश्नूय मांडलेलो आसा स्पीकर सर, म्हाज्या हातीनूय आसा तें हांगा, पण आमकां ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाची खूब गरज आहा. कारण ओल्ड गोवा जें पुलीस स्टेशन जें आसा जवळ जवळ आमच्या ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनच्या अंडर कमीत कमी 1 लाखाच्या वयर लोक रावतात. ते आमकां चोडणां लागता, बाकीचे आमकां मेरशे लागता, सांताक्रूज लागता, ह्यो सगळे आमच्या अंडर येता, रिबांदराच्या पोतान सगळे. आनी आमचे कितें करता पी I, आमचे कडेन पुलीस स्टाफ मातसो कमी आसा, पण तेजेर आमकां जाता तितले बेगीन आमी पुलीस स्टाफ आमकां दितलेच म्हणटू आतां तेंचे ऑलरेडी हें जाल्लें आसा. पूण त्याच बरोबर आमकां जाता तितले बेगीन थंय पुलीस स्टेशन जाय आमी मागलेलें आसा. कारण दिसाक आमच्या गोंयच्या सायबा कडेन म्हण जवळ जवळ 10 ते 15 हजार लोक येता. हे आमी वार वार विनंती करून सुद्दां ASI जो आसा हो कितें ना जाल्यार कितें तरी फॉल्ट काडटा. दिल्लीक वयता फायल परत येता. आतांय आमचे कडेन ती फायल हांगा रेडीच आसा पूण वचोन वचोन परत परत रिटर्न येता. हें खंय तरी चुकता मातशें. सो मुख्यमंत्र्यान आमचें लक्ष घालूंक जाय आनी आमकां जाता तितले बेगीन थंय एक पुलीस स्टेशन आमकां हाडूंक जाय. कारण जें पुलीस स्टेशन जर बांदतलो एक 7-8 म्हयने लागतले तेंय आमी प्रोविजन करता. आमचें थंयसर हें आसा ट्युरिजम हॉटेल आसा ट्युरिजमाचें, तितून आमी 2 जर सकयल जर आमकां जर दिलें जाल्यार आमी अवश्य थंयसर आमी काम करून हांगा पुलीस स्टेशन आमचें रेडी जावंक शकता. त्याच बरोबर हांव आनी एक सांगूंक सोदतां स्पिकर सर ज्या हेच्या बद्दल हांव की आमच्या मुख्यमंत्र्यान हें जें बजेट पळय दवरलां हें प्रत्येक गोर गरिबाचो म्हणजे तेजेर सगळ्यांचो तेणी उल्लेख केल्लो आसा. प्रत्येक मनशाचो की तेणी की ल्हान म्हणजे ल्हान गरीब व्हडले सगळ्यांक बिजनसमॅन भुरग्यांक सगळ्यांक तेणी एक भरपूर अशें काम करून एक तें बजेट मांडलें. त्याच बरोबर आतां सगळ्यांनीच उलयलें आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष भाऊ फळदेसाय तेणी पर्पल फेस्टाची जबाबदारी घेतली. आमच्या मुख्यमंत्र्यान फुडें सरोन इवन मोदीजीन सुद्दां थंयसरल्यान आमी पळयल्लें आसा कितलो तेका सपोर्ट मेळ्ळो. त्याच बरोबर सोशल वेलफेअर मंत्र्यान फाटल्या दिसांनी पर्पल फेस्ट त्या प्रोग्रामाक हांवूय आसलेलो. म्हाका इतलो बरें दिसलें की खरोखरच जितली तोखणाय करता पळय तितली कमी. एक दिव्यांग भुरग्यांक एक अशें प्लॅटफॉर्म मेळप, तेमी स्विमींग करून दाखयली, तेमी गाडयो चलोवन दाखयले, तेमी म्हणजे हर तरेचे तेंच्यांनी आपल्यान स्पोर्ट्सान म्हूण सगळे कार्यक्रम तेंच्यांनी तेंचो एक सारको एक असो कॉन्फिडन्स जालो एक सामान्य मनशा कडेन जायना पळय तशें तेणी आमकां करून दाखयल्लें आसा. तेज्या बद्दल हांव आमच्या मंत्र्याचें सुभाष भाऊ फळदेसायाचें आभार व्यक्त करता. कारण अशें एवरी इयर प्रोग्राम आमच्या गोंयांत जावचें कारण तेका लागून भुरग्यांचो कॉन्फिडन्स आनी तेंच्या आवय बापायचो जितलें पळय टेंशन आसता भुरग्यांक सांबाळपाक तेंकां ऑटोमॅटिकली तें एक न्यू लायफ कशें जाता. कारण ते भरपूर सारके फुडें सरता भुरगे. आमी तांकां केन्नाच अशें पळयलें ना पूण जेन्ना अशें आमकां पर्पल फेस्ट कितें दिव्यांग भुरग्यांक लागून कितें करूंक जाय जेन्ना आमी हें पळयलें आमच्या दोळ्यां फुडल्यान तेन्ना आमकां भरपूर आनंद जालो. कारण भुरगीं आयज खंयच्या तरी टॉपार पावता, इतली बरी ती फुडें सरता, तांकां एक जगपाचें एक हें जाता. त्याच बरोबर आवय बापायचें एक मनोबल वाडलेलें आसा. स्पिकर सर त्याच बरोबर आमच्या मतदारसंघान आमचे 50% आयलंडां हांव एवरी टायम म्हणत आसता आमचो मंत्री म्हाका ना R&D minister Subhash Phaldesai भाऊ आमचो ना म्हणना, तो प्रत्येक वेळाक हांव फोन मारता तेन्ना घेता. आमकां रो रो फेरयेची सामकी गरज आहा. म्हणजे आमच्या दिवाडेच्या लोकांक म्हण जे बाकीचे शापेर टू दिवार म्हण आमचो 50% आयलंड आसलेल्या कारणान आमकां फेरये शिवाय आनी दुसरी कनेक्टिविटी कांय ना. सो आमकां रो रो फेरी जाता तितली बेगीन आमकां आमच्या मंत्र्यान आमकां दिवची इतलें हांव मागतां. त्याच बरोबर स्पिकर सर 2 मिनटां स्पिकर सर ती फेरयेची आमकां कित्याक गरज जेन्ना आमच्या मतदारसंघान समज दिवाडेन म्हण कारण स्पेशल चड गरज आसता आमच्या दिवाडेन. दिवाडेन जेन्ना पळय आमच्या दिवार आयसलँड दिवाडे जेन्ना पळय आमी आयलंडान जेन्ना वयता तेन्ना कोण एक बरो ना जाता तेन्ना बरो ना त्या कारणान कितें जाता स्पिकर सर एम्बुलन्स आमची जी पळय आसता ती एक एकदां भायर गेल्ली आसता आनी कोणाचो जीव वचूंक शकता. फेरी रातची 10 जाली की बंद जाता. सो तेका लागून आमकां रो रो फेरयेची चड गरज. कारण जेन्ना आमकां रो रो फेरी जर मेवळी जाल्यार आमचो सगळे प्रश्न जे कितें आमी मागता तितलें आमचें हें जातलें. कारण आमचो आतां थोड्या तेंपान कदाचित तेका 1 वर्स की 2 वर्सां लागत आमचो ब्रिज येवपाचो आहा ओल्ड गोवा टू दिवार तेन्ना आमकां बाकीचो प्रॉब्लेम जावचो ना. पण ह्या थोड्या टायमाक जवळ जवळ 1 वर्स ते 2 वर्सां भितर आमकां रो रो फेरयेची सामकी चड गरज आहा. स्पिकर सर अशें स्पिकर सर अशे तरेचे सगळ्या खात्या खातीर भरगच्च अशें भरलेलें बजेट ह्या सरकारान गोंया खातीर घेवन येयल्या. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी पुराय विचार करून हें बजेट मांडलेलें आसा. सर्व सामान्यांचो विचार समाजाचो प्रत्येक घटकाचो हित चिंतून आनी त्यांची उदरगत जावन गोंयाक फुडें व्हरपाचे दिशेन हें बजेट आसा. स्पिकर सर आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्रभाई मोदीजी आनी आत्मनिर्भर भारत ही संकल्पना मांडलेली. तेच पद्दतीन डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो चीफ मिनिस्टर ही स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना मांडलेली आसा. ही पद्दतीन आमी फुडें सरल्या गोंय भारतांतलें एक विकसीत आनी पुराय दृश्टीन सक्षम आनी स्वयंपूर्ण जावपाक चड वेळ आमकां लागचो ना. म्हजे ह्या बजेटाक पुराय तेंको आसा speaker sir. Thank you. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand in the discussion of budget speech. Speaker sir, जेन्ना आमी बजेट स्पीच आयकली अशें दिसलें की गोंयकारांक खूब कितें मेळटलें म्हणून, पूण म्हाजे जे भाशणान तुमकां सांगूंक सोदता की ह्या बजेटान कितें सारकें ना तें आमी सांगतले. हें बजेट कशें अनप्लॅन्ड आसा, अनरियलिस्टीक आसा, हें ह्या म्हाज्या जे स्पिचीन तुमकां सांगतलो. स्पीकर सर, स्वयंपूर्ण गोवा, प्रशासन तुमच्या दारी, स्वयंपूर्ण मित्र हे आयकुपाक खूब बरें दिसता. Poor budgetary management, under utilization, appropriation of other grants, imprudent budgetary management, deficient budgeting, unrealistic estimates, over budgeting हे सगळे जे CAG report आसा ह्या CAG रिपोर्टान मेन्शन केल्लें आसा. आनी हे फक्त आमी सांगिना, हे CAG रिपोर्टान सगळे क्लियर कट दाखयल्लें आसा की हें जें बजेट आसा जावं हेजे पयलीं जी बजेट आसा ती कित्याक अनरियलिस्टीक आसा आनी कित्याक फोटींग बजेट आसा ती. Unutilization of budget. Speaker sir, at the end of financial year 2020 to 21, 18.52% of the total budgetary provision remained unutilized. Supplementary provisions consisting 5.18% of the original budget made during the year proved unnecessary, as the saving were sufficiently more than the supplementary provisions. इतून सर, स्पीकर सर, अशेंच सांगता की जो सप्लिमेंटरी केल्लो प्रोविजन केल्लो तो रिक्वायर्डूच नासलो, हो CAG रिपोर्टाचो आसा. इन्फ्लेटेड बजेट करता कित्याक हो व्हडलो प्रश्न आसा की कित्याक लागून हो इन्फ्लेटेड बजेट आसा. एवरी टायम आमकां दाखयता की बजेट हो येदो व्हडलो बजेट केला, व्हडलो बलून फुलयता, मात हो जो बलून आसा तो बलून बेश्टोच फुलयता. स्पीकर सर, लोकांक आयज अशें दाखोवन दिता की आमचो बजेट बरो आसा, आमच्या बजेटान खूब पयशे आसा, मात पयशे आसा हें दाखयता, तितून ते करुनूय दाखोवपाक जाय. हें बजेट अनरियलिस्टीक दिसपाक जायना आनी लोकांक, गोंयकारांक अशें पिशान काडपाक जायना. Speaker sir, repeated low utilization over the years indicates poor budgetary management by the state. Only 63 to 75% are unutilized during 2016 to 2021. Last 5 वर्सां जालीं ओवर बर्डनिंग, जो ओवर बजेटींग आसा तो वाडत आसा. एवरी टायम ओवर बजेटींग जाता आनी लोकांक दाखयता कितें बजेट खूब आसा, आमची जी कामां मात कामां कोणाचीच कांय जायना, डिले जाता. तुमी पळयता आसतले कितल्याशे डिपार्टमेंटान एवरी टायम आमकां परत परत विचारचें पडटा आनी ते बजेट ना, बजेट ना, बजेट ना म्हूण सांगता. Unnecessary or excessive supplementary grants. Total authorization of rupees 22,147 crores and saving rupees 6,012 crores, which is 31%. म्हटल्यार इतलो आमचो सेविंग जाला, 31% सेविंग जाला. हो 31% सेविंग आमी यूज कित्याक करिना हो व्हडलो प्रश्न आसा. आनी out of 31% rupees 6,912 crores, तितूंतले 56% that is rupees 3,902 crores saving जाल्लो आसा. वर हे आतां सेविंग जाला तो मेजरली ऑफ मेजर ग्रांट्स आसा, तितून PWD, panchayat, GMC, electricity, मागीर sports and youth, health, municipal administration etcetera. हे जे डिपार्टमेंट आसा हे मेजर ग्रांट आसा आनी ह्या हेजेर इतलो स्पेंड केला. मात हितून मेन मेन्शन कितें केल्लें आसा की नॉन रिसिप्ट ऑफ कॅश, जो non receipt of cash assessment आसा हेका लागून हो रिजन दिला की हेका लागून हें आमी करूंक ना म्हणून. Non implementation of schemes, administrative reasons, हे जे रिजन दिला की हेंकां आमी इम्प्लिमेंट करपाक शकना, हेंकां आमी दिवपाक शकना. Speaker sir, supplementary provisions were made without proper scrutiny of requirements. Proper scrutiny करिनासतना तुमी सप्लिमेंटरी प्रोविजन्स केला, हें आतां कित्याक लागून केलां सप्लिमेंटरी प्रोविजन्स आतां करता मात तो तेजो प्रॉपर जो प्रॉपर स्क्रुटिनी जावपाक जाय तो डिपार्टमेंट कित्याक करिना. Speaker sir, rupees 6,912 crore saving आसलें तरी तुमी तरी पूण rupees 1,090 crore supplementary provision गरज नासली. आनी हो ट्रेंड लास्ट 5 वर्सां चालूच आसा आनी हो फुडें म्हाका दिसता हे फुडले हे वर्स आसा तेन्नाय अशेंच चालू उरतलो. Speaker sir, rupees 255 crore was not surrender. आमचो सरकारान जो सलेंडर अमावंट आसलो 255 करोड हो सलेंडरूच करूंक ना आनी हो खरें म्हटल्यार सलेंडर करून आमी ताका रेगुलायजेशन करपाक जाय आसलो, हें खंयच जाल्लें ना. म्हटल्यार सरकाराचे तिजोरीन एक्स्ट्रा पयसो आसून पासून सरकार हें कामां करून घेयना. स्पीकर सर, PWD last 3 वर्सां जालीं 55% टू 60% सेवींग करता. हें इतको इन्फ्लेटेड बजट दाखयता आनी मागीर डिपार्टमेंट म्हणटा आमचे कडेन बजट ना, आमचे कडेन फंड ना म्हणून. जो डिपार्टमेंट एवरी टायम खूब जाण आमी वयता रस्तो करपाक, रस्त्याचे हे डिमांड्स घालपाक जावं आनी कितें उदकाचो टँकीक डिमांड घालपाक जावं आनी कसलो डिमांड घालपाक WRDन वयता, सगळे डिफरंट डिपार्टमेंटांनी वयता. तेन्ना आमकां एकूच प्रश्न येता की बजट ना, बजट ना, फुडल्या हेका जातलो, फुडल्या फायनान्शियल इयराक जातलो. मात हांगा अशें मेन्शन केल्लें आसा की 55% टू 60% हो बजट आसा, इन्फ्लेटेड बजट आसा, मात तो बजट आमकां दीत ना. स्पीकर सर, ह्या वर्सा सेम केला, परत rupees 2,697 crore inflated budget केला, परत सेम म्हटल्यार परत रिपीट करता, कंटिन्युअसली रिपीट टेलिकास्ट चालूच आसा. गेले ती 5 वर्सां जालीं आनी आतां फुडलें आतां हें एक वर्स सेम जातलें. स्पीकर सर, कितके प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्या जावं कितले प्रोजेक्ट कंप्लीट जावंक ना हें क्लियर कट ह्या जे CAG report जो आसा तितून क्लियर कट सरकाराक टोटल एक्सपोज केल्लो आसा. आनी हें आमी सांगता म्हणून न्हू, हो CAG जो रिपोर्ट आसा त्या रिपोर्टान सगल्यांक दाखोवन दिल्लें आसा. तितून मेजर तुमकां सांगूंक सोदता तो म्हणजे ट्रान्सपोर्ट सेवींग. ट्रान्सपोर्टाची जी सेवींग आसा is 85 to 89% इतलो पर्संट सेवींग केला लास्ट 2 वर्सान. तशेंच जेन्ना इंडस्ट्रियल सेवींग म्हणटा आमी ते 56 to 77% for last 2 years, म्हळ्यार गेले ती 2 वर्सान इतलो जो सेवींग जाता. आनी आयज तुमी पळयता आसल फॉर एग्जाम्पल आतां कदंबाचो, कदंबा आमकां खूब गरजेच्यो, आमी सदांच बोवाळ घालता, सगळे उलयता, सगळ्या आमदारांनी सांगलें आनी सगळ्या आमदारांनी म्हटलें की आमकां कदंबा जाय म्हणून. आनी गेले ती 2 जी एक्शन टेकन रिपोर्ट्सान दाखयल्ली आसा की कदंबा येतल्यो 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 म्हणून, 100 कदंबा EV Kadamba येतल्यो म्हणून, बट आजून पर्यंत EV Kadamba कोणाकूच दिसना. तेजो जो एप्रिलान टायम आसलो तोवूय टायम काबार जालो, मात आतां फुडेंय सेम जातलें. आनी हें जें बजट दाखयता की सेवींग केलां म्हणून ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान, म्हटल्यार जो सामान्य जनतेक हें मेळोवपाक जाय तें कित्याक मेळना. दुसरें जेन्ना आमी इंडस्ट्रीचें पळयता, एज इंडस्ट्रीनूय सेम दाखयल्लें आसा, इंडस्ट्रीन 56 to 77% दाखयल्लें आसा. आनी तितून आतां तुमी पळयता आसतले कितल्योश्यो इंडस्ट्री, आतां राजेश बाब उलयलो तेणेनूय सांगलें खोर्लीम इंडस्ट्रियल स्टेट, जी इंडस्ट्रियल स्टेट खंय ना खंय डेवलप करपाक जाय, नाजाल्यार हो बजट कित्याक यूज करिना. दुसरें आमचो काणकोणूय सेम आहा. लास्ट टायम विजीट केल्लें तेन्ना हांवें पळयलें की काणकोण जो एंटायर जो IDC आसा त्या IDCनूय खंय खुबशें काम जावपाक जाय, बट हो बजट जो आसा तो सारको इम्प्लिमेंट जायना. आनी बजट जो सप्लिमेंटरी हो लोकांक बेश्टे दाखोवपाक दवरिल्लें आसा की आमी सप्लिमेंटरी घेता, एवरी टायम कितें म्हणटा आमी सप्लिमेंटरी घेता. मात जेन्ना बजट आसा आनी सेवींग दाखयता, डिपार्टमेंट सगळी सेवींग दाखयता की आमकां इतली सेवींग आसा, तो सेवींग कित्याक यूज करिना. Speaker sir, excess expenditure. Speaker sir, excess expenditure amounting to rupees 2,809 crore during the current year as well as rupees 9,181 crore for the period from 2008-2009 financial year to financial year 2019 to 20 was pending for regularization. Speaker sir, इतली वर्सां आतां फायनान्शियल इयर चलता आनी इतलो अमावंट रेगुलायजेशन करपाचो पेंडींग उरलेलो आसा. हो म्हाका खबर ना कित्याक लागून पेंडींग उरला तो इतली वर्सां, आनी हो फुडेंय सेम चालू जातलें, कंटिन्युअस प्रोसेस हो सद्याक चालू आसा सरकाराचो आनी लोकांक पिशान काडपाचो हो पद्दत चालू आसा. Speaker sir, expenditure without any provisions. The state government incurred an expenditure of rupees 26.03 crore without any budgetary provision. Speaker sir, हें कशें जालें हो व्हडलो प्रश्न पडला की 26.03 करोड हो जो बजेट प्रोविजन आसलो हेजेर एक्सप्लेनेशन कोण दितलो? कोण सांगतलो की बाबा हो बजेट आसा, एक्सपेंडिचर आसा, हो बजेट प्रोविजन केल्लो आसा, हो वितावट इन्कर्ड वितावट हें सरकारान जाप दिवपाक जाय, सीएमान जाप दिवपाक जाय हेजेर. स्पीकर सर, स्वयंपूर्ण गोवा, सरकार तुमच्या दारी, प्रशासन तुमच्या दारी, स्वयंपूर्ण युवा हेजो एजेंडा आसा आनी हेजो एजेंडान अशें सांगलां की वॉटर कनेक्शन फॉर ऑल, सगल्यांक आमी उदकाचें कनेक्शन दिता. आयज आमी प्रत्येक कितलेच कडेन गेल्ले आसा, काणकोणाच्या पोतान, पेडणेच्या पोतान, धारबांदोड्याच्या पोतान, जावं आमच्या मतदारसंघात कितल्याच कडेन सारकी उदकाची फेसिलिटी ना. आमी अक्षरशा दाखयलें तांकां टॅप लायन लावन दिल्या पण थंय उदक ना, पीडब्ल्यूडीचें कनेक्शन ना, बेश्टेच थंय सेव वॉटर म्हणून बॉक्सां मारलेलीं आसा. आनी हे कितलेशे कडेन हे कावंट दिल्यार अनकावंटेबल जातले. आनी हांगा सांगलां की आमी वॉटर फॉर ऑल अचीव केलें, वॉटर फॉर ऑल अचीव केलें म्हटल्यार कितली फोटिंगपणां चालू आसा ही सारकी कळटा. आनी आयज तरी म्हाका 2 फोटो येयल्ले आसा, तितून फ्लेवर्ड जे फ्लेवर्ड उदक म्हणटा पळय, क्वॉलिटी ऑफ वॉटर, आमी क्वॉलिटी ऑफ वॉटरूय हितून मेन्शन करतात, ती क्वॉलिटी ऑफ वॉटर कितलो लो आसा तो आयज हांवें फोटवान पळयल्ले आसा. तशेंच तितून आनीक सांगलां की टॉयलेट्स फॉर ऑल, जे टॉयलेट फॉर ऑल जे आसा आतां तितून मेन्शन केलां, हितून आमचे एक्शन टेकन रिपोर्टान मेन्शन केलां की डिसेंबर 2022 ह्या हितून कंप्लीट केलें टॉयलेट फॉर ऑल. मात म्हाका सांगूंक अशें दिसता की आयज कितलेशे गांव आसा जितून आजून पर्यंत खुबशे लोकांक टॉयलेट सारकें मेळोंक ना आनी ही सत्य परिस्थिती आसा. मात सरकार कित्याक फोटिंगां मारता, कित्याक भपके दिता हेंय म्हाका खबर ना. की एवरी टायम ते आपणाचें हें जें स्वयंपूर्ण गोवा, आत्मनिर्भर भारत, मागीर सरकार तुमच्या दारी हेंच सांगता, पण एग्जॅक्ट ऑन ग्रावंड रियलिटी कितें आसा हें न्यूज पेपराचेर सगळ्याक येता. Speaker sir, revival of agriculture हेंय हितून येता. जेन्ना रिवायवल ऑफ एग्रीकल्चर म्हणटा आमी एग्रीकल्चर, आतांच आमचो कलीग जो म्हाजे सायडीची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा कुमारजुंव्या मतदारसंघ, तो सांगतालो आमच्यो फायली वयता येता वयता येता. आतां फायली वयता ज्यो बांद बांदपाच्यो फायली, एग्रीकल्चर जे बांद जो डिमांड तेजोय आसा, जो डिमांड म्हाजोय आसा आनी कितलेशे आमचे बाकीच्या आमदारांचोय डिमांड आसतलो की हे बांद आसा ते सारके बांदपाक जाय. आमीचे एग्रीकल्चर कशें रिवायव जातलें? आमी जो प्रोपोजल घातलेलो 5,000 करोड हाडचे म्हणून, तोय तुमी प्रोपोजल भायर मारलो, हो प्रोपोजल नाका म्हूण सांगलें. मात जेन्ना आमी तुमच्या फुड्यान वयता ही 3 फायली आमच्यो पेंडींग येवन परत येयले, तेकाय खबर आसा. आनी हें एग्रीकल्चर रिवायवल हो कशें जातलें, कशें जातलें एग्रीकल्चर? आमचे कितलेशे बांद जावं कितलेशे एग्रीकल्चर जे आमकां जाय, एग्रीकल्चरान कितें कितें आमकां कॅनल्स बांदपाक जाय, कितें जाय त्या सगळें पेंडींग उरता कित्याक फायली परत येता. तेणेन मेन्शन तुमचोच जो बीजेपीचोच आमदार आसा तेणेनूच मेन्शन करून सांगलें आनी तेणेनूच एक्सपोज केलो सरकाराक की आमचें जायना म्हणून. सो हें जें एग्रीकल्चर रिवायवल जो आसा जेन्ना पर्यंत तो फंड सारको एलोकेट करना, सारको मेळना तेन्ना पर्यंत हें एग्रीकल्चर रिवायवल जावपाचें ना. बेश्टेच आमी उलोवन फायदो ना कित्याक आयज आमची आमच्या सायडीन तुमी शेतां पळयता ती बुडोवन गेल्ली आसा, कित्याक बांद मोडून गेल्लो आसा आनी तेजो प्रोसिजर असो जाल्लो आसा की डिजास्टर मॅनेजमेंटान पासून घातल्यार सेम प्रोसिजर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या थ्रू येता, जो सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंटाच्या थ्रू. सो हें जें परत एकदां जें फोटिंगपण आसा तें प्रूव जाता. Speaker sir, shelter for all, आतां आनी एक घातला तितून शेल्टर फॉर ऑल. हे शेल्टर फॉर ऑल कितें? आयज कितलेशे गोंयकार जे आसा ते रेंटाक रावता. कालूय हांवें मेन्शन केलें, आयजूय परत मेन्शन करता, कितलेशे गोंयकार रेंटाक रावता. जाल्यार शेल्टर फॉर ऑल कशें जालें? आयज गोंयकारांक जागो जाय, तो जागो सारको मेळना, थंयूय जाग्यांची स्कॅमां जाता. सो अशें समज जालें नाल्यार शेल्टर फॉर ऑल खंय आसा? Speaker sir, financial security for all. आयज फायनान्शियल सेक्युरिटी आमी उलयता, फायनान्शियल सेक्युरिटी आयज तुमी लोकांची परिस्थिती सद्याक पळोवपाक जाय. आयज इतली इन्फ्लेशन जालां आनी इतली म्हारगाय वाडलेली आसा की आयज फायनान्शियल सेक्युरिटी खंय उरलेली आसा? आयज प्रत्येक जाणा समज 10,000 पगार आसा आनी त्या 10,000 पगारान म्हयनो कसो चलतलो हो खबर ना, कसो चलोवंक शकता? पेट्रोल वाडला सगळे, आमी टमाटाचो प्रायस 103 जाला म्हणटा तो, मात 103 जावपाचो प्रायस आयज मिनिस्टर काल स्टेटमेंट केला 103 म्हणजे टमाट आमी 103. आयज डबल इंजीन वयरूय सरकार सकयलूय सरकार आसा, ह्या सरकारान तो टमाटाचो प्रायस देंवोंक जाय आसलो. तो आयज अजून पर्यंत अपयश जाल्लें आसा. आनी वयल्यान मिनिस्टर सांगता आमचो प्रायज आसा तो 103 आसा, तो 125 जावपाक केन्ना टायम लागतलो खबर ना, एसेंब्ली जावन 150 पसून जावंक आसा. सो हें जें आसा तें हितून प्रूव करता की फायनान्शियल जी सेक्युरिटी आसा आयज गोंयकाराक तिवूय ना. हें सगळें गोंयकारांक मेवलां आनी हेचो रिपोर्ट कोण पळयतलो, म्हणजे कोण दितलो आमकां हेजो हेजो रिपोर्ट सरकारान दिवपाक जाय. हे एंटायरली हे सगळे जे करता म्हणटा हेजो रिपोर्ट सारको कांय ना, फक्त ते काउंट दिता. आमी बसून आमचो एक एलएक्यू आसलो तितून आमी घातलेले, फक्त ते काउंट दिता, तेजे वयर तेजो रिपोर्ट काडना, तेजो मिनिट्स ऑफ मिटींग ना, कांय ना. म्हटल्यार स्वयंपूर्ण गोवा म्हणटा ते बेश्टेच लोकांक दाखोवपाक की आमी स्वयंपूर्ण गोवा केला आनी सगळें तेजें ब्रँडींग व्हडली जाता, ब्रँडींग टॉप क्लास सारकी बेस्ट. स्पीकर सर, सीएम म्हणटा सगळे वांगडा घेवन चलता म्हूण, आमी आयज सगळ्यांक वांगडा घेवन चलता, ऑपोजिशनाचे हांकां वांगडा घेवन चलता. मात स्पीकर सर, हांव तुमकां सांगूंक सोदता की आमची कामां कित्याक जायना तशें जाल्यार, आमची ही जी कामां आमी घालता ती कामां कित्याक टायमली जायना. आमची कितलीशीं कामां पेंडींग उरलेलीं आसा, तेजी आमी जे डिमांड्सान आसा तितून उलयतलो, कित्याक हितून उलयले जाल्यार परत तुमी म्हणटले टायम ना म्हणून. सो तें हांव इन ब्रीफ आसा ती तुमकां डिमांड्सा वेळार सांगतलो, कित्याक आमच्या मतदारसंघात कितलीशीं कामां पेंडींग उरल्या आनी परत तोच क्वेश्चन मार्क येता की फंड्स ना म्हणून. जो फंड्स ना, फंड्स ना, फंड्स ना, आतां तुमकां सांगलें की कसो फंड्स ना म्हणटा पळय थंय दाखयलें. स्पीकर सर, आतां तुमी लास्ट टायम मेन्शन केल्लें की पंचायतींक जे 300 करोड दिल्या म्हणून, आनी 300 करोडान 50-50 लाख प्रत्येक पंचायतीक दिल्या. मात हेजो जो रिपोर्ट आसा हेजो रिपोर्ट कार्ड काय कांयच ना, आजून पर्यंत तरी आवट केल्लो ना. आनी आतां फुडें आमी 150 करोड ह्या जो हितून घातलो बजेटान घातलेलो की 150 करोड दितले म्हणून, मात हो 150 करोड दितले तेज्या पयलू आमकां रिपोर्ट कार्ड जाय काय नाका, हो आयज रिपोर्ट कार्ड दिवपाची गरज आसा आमकां. स्पीकर सर, पयलूच utilisation certificate amounting of rupees 639 crores pending from panchayat, म्हटल्यार पयलूच आमची इतलो अमावंट जो आसा तो पेंडींग आसा युटिलायझेशन. हेका लागून सगळे जे पंचायती युटिलायझेशन सर्टिफिकेट प्लेस करिना ग्रामसभेक, म्हटल्यार आजून पर्यंत ग्रामसभेक कोणानूच जी युटिलायझेशन हें आसा ती आजून पर्यंत प्लेसूच करना. कितल्योश्यो पंचायती पेंडींग उरल्या, हांव म्हणिना सगल्योच म्हणून, कितल्योश्यो पंचायती उरल्या pending. Speaker sir, sustainable development goal हें हें कित्याक सरपंचाक आनी जो पंच मेंबर्स आसा तांकां खबर आसा, तितून खुबशे पॉयंट्स आसा, खुबशे हें मांडलेलें आसा. म्हाका तरी दिसना की हें सगळें सगळ्यांक खबर आसा कशें. आनी परत एकदां मेन्शन केल्लें आसा की आमी तें अचीव केलां म्हणून. आनी एवरी टायम सरकार अशेंच सांगता की आमी हो हे जे गोल्स आमी केल्ले आसा, हे स्वयंपूर्ण केल्ले आसा, हे आमी अचीव केलां म्हणून. कावंट्स दिता, कावंट्सांचेर सगळे काबार करता, but exact on ground reality, minutes of meeting हे सारकें कांयच आसना, हे फक्त दिखावो चल्लेलो आसा. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना जाहीर केल्या, तितून सरकारी खातें आनी ऑर्गनायझेशन कॅन्टीन बायलांक दितले म्हूण सांगलां. परत एकदां कॅन्टीन बायलांक दितले, गेले ते फावटी तांकां फटयले मिड डे मिलाच्या नांवान, परत फटयले सरकारान, परत फटयले मिड डे मील बायलांक दिता म्हणून बायलांक दिलें आनी आतां काडून घेतलें आनी कोण बायलांक आतां मिड डे मील दिल्लें आसा. तशेंच बायलांक दितले नाल्यार म्हाकाय कळोवपाक जाय जो सोडेक्सो जीएमसीन आसा तांकां काडुनूय बायलांक दितले काय कितें, होय एक प्रश्न पडटा, तोय सीएमान आन्सर करचो. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री 24/7 हेल्पलायन ऑलरेडी एक्झिस्ट कंप्लेन करपाक आसा, हें आतां लॉन्च करता म्हूण सांगलां. सो ऑलरेडी ज्यो एक्झिस्टींग आमच्यो कंप्लेंट्स आसा, आमचे कितल्योश्यो लोकांच्यो कंप्लेनी आसा, तेका लागून एक हेल्पलायन नंबर जावं हेल्पलायन पोर्टल कितें तरी आसतलो, कित्याक कितल्योश्यो पेंडींग उरल्या, ह्यो पेंडींग उरल्या त्यो सोडून आतां तितून आनी एक एड केल्लें आसा तो म्हणजे हॅलो गोंयकार म्हणून. हॅलो गोंयकार एड केला आनी पयलूच्यो कितल्योश्यो पेंडींग उरल्या त्यो तश्योच आसा, त्यो फाटीं उरत आसा, फाटल्यान फाटल्यान वचत आसा. सो हेका लागून एक सेपरेट कितें तरी डेडिकेटेड पोर्टल ओपन करपाक जाय सरकारान आनी तेजेर लक्ष दिवपाक जाय की कितल्यो पेंडींग उरल्या त्यो आमी खंय ना खंय काबार. मामलेदारान तुमी पळयता आसतले, मामलेदारान कलेक्टरान कितली गर्दी आसता सगळे, हांव म्हणिना तिसवाडीन, आख्खे गोंयभरांचे जे मामलेदार डिपार्टमेंट्स आसा थंय सदांच गर्दी आसता. Speaker sir, medicines consumable rupees 239.49 crores केल्या. कोणे कोणे हे विलनस जो फॉरेवर आसा तांकां केला. कित्याक लास्ट टायम रुपीज 160 करोजाचो जो स्कॅम जाला तो अजून पर्यंत कोणाक कांय खबर ना, तेजेर कोणूच उलयना. स्पीकर सर, आमी गव्हर्मेंटाचे जे हें आसा, गव्हर्मेंटाचे डिपार्टमेंट आसा जावं कॉर्पोरेशन आसा जावं एजन्सी आसा, हेंकां प्रोमोट करपा जी GAPL हेका प्रोमोट करपाचें सांडून आयज भायली जी हें आसा तांकां ब्रँड दिता. आतां स्पीकर सर, फॉर एग्जाम्पल आतां कोणूय कितें वखदां घेवपाक गेलो, आमचे फॉर एग्जाम्पल GMCचेच सांगता की थंय इतली म्हारग जाल्ली आसा वखदां आनी एवरी टायम बरोवन दिता, रिसीट मारून दिता, त्या वयता आनी विलनसांतूच मेळटा तसलीं नासता. म्हणल्यार हें जे गव्हर्मेंटाचो कॉर्पोरेशन आसा जावं गव्हर्मेंटाची हें आसा ब्रँड आसा तो कित्याक यूज करना आनी इतली म्हारग जी वखदां आसा ती वाडत चल्लेली आसा आनी आयज गरीब लोकांक जे आमचे सादारण गोंयकार आसा तांकां खुबशे त्रास जाता. Speaker sir, rupees 2687.54 inflated PWD budget, हो जो बजट आसा आयज इतलो बजट इन्फ्लेटेड केल्लो आसा. मात वॉटर स्टोरेज आतां तुमी पळयलां आसतलें, प्रत्येक गांवांनी बोवाळ पडला, उदक ना उदक ना उदक ना, बांयांनी बसून गेले जाल्यार बांयन बसून उदक मेळना, इतली परिस्थिती जाल्ली आसा. स्पीकर सर, मुद्दम सांगपाक सोदता, जो तुमचो चापोली डॅम आसा जो काणकोणांत आसा, हांव गेल्लो थंय विजीट करपाक आनी थंय पळय खंयची आतां उदक ना उदक ना उदक ना म्हणटा पयलीं. आतां मे म्हयन्याची मे आनी आतां जुनान, अरे बाबा जुनाक पावस पडूना, ते फर्स्ट टायम घडलां. ना ना, मात हेजो प्रोविजन कोण करतलो? हेजो प्रोविजन सरकारान करूंक जाय काय नाका? पावस पडूना, पावस पडूना, फाटल्या 40 वर्सां अशें केन्ना करूं नाशिल्लें, तें फर्स्ट टायम घडलां. ना ना, फुडल्या वर्सा पासून पावस पडची ना, मागीर सांगलां हांवें ताजी प्रोविजन करतात म्हणून. तेंच हांव म्हणटा, हेज्या पयलीं उदक नासलें न्हू लोकांक, लोकांनी त्रास काडले काय ना? काडले. हें आमी आयकुपाक मातशें तुमकां त्रास दिसता आसतलें, बट सांगता तें खरें. आमी काणकोणा पासून वचून पळयलें, थंय पासून तांकां त्रास आसा. सो हें बेश्टें आमी सांगिना, आमी ग्रावंड रियलिटी सांगता. काणकोणचो जो डॅम आसा ते स्पीकर साहेबाक खबर आसतलें की त्या डॅम आजून पासून तेंच्यांनी खंय जे ट्रिटमेंट प्लांट आसा ते आजून पासून घालूंक ना. सो अशें जे प्रत्येक कडेन जे जे गांवच्या लोकांक खरें म्हटल्यार मेळपाक जाय, WRDन काम केलें, इतलो पयसो मोडलो WRDन, बट PWDन ते आजून पर्यंत ट्रिटमेंट प्लांट घालूंक ना, लोकांक थंय त्रास जाता. अशें कितलेच कडेन जे तें जावपाक जाय, हें जें आसा तें सगळे लोकांक मेळपाक जाय. कित्याक थंय गांवदोंगरी जावं कोतिगांव एरिया आसा तांकां आयज उदक मेळना सारकें, थंय खूब कडेन उदक पावना. अशें कितलेशे आमी धारबांदोडा गेल्ले, धारबांदोडाय उदक नासलें सारकें. सो थंय कितें तरी प्रोविजन करा, अशी कितलेशी प्लेसीस आसा. मात हांगा इन्फ्लेटेड बजट दाखयता आनी हें प्रोविजन आजून पसून जावना. थंय थंय उदकाक लागून प्रोविजन करपाक जाय. स्पीकर सर, रोड सेफ्टी जो PWDन येता, एका रोड सेफ्टीक मॅन्युअल आसा, हो मॅन्युअलान कितलेशे रोड सेफ्टीचो जे हें आसा तो घेवपाक जाय. आतां आमचो मिनिस्टरूय येयल्लो आसा, तेंच्यांनी आयकचें की जे रोड आयज कितलेशे एक्सिडंट जाता. आतां लेवलिंग ऑफ रोड आमी जेन्ना पळयता, riding quality surface in all constituency 500 kilometres, ही हो जो धोरणां आसा ही खूब बरी धोरणां आसा. तेका 280 करोज हो जो अमावंट हें केल्लो आसा की मोन्सुनान आमी लेवलिंग करतले. आतां तुमी पळयता आसतले कितलेशे हायवे जेंची लेवलिंग सारकी ना, आमी दचकता. तुमी पासून आतां काणकोणच्यान येता, थोडे जाण म्हणटा आमी स्मुथली पावता म्हणून, स्मुथली कोण पावना. कोण मोटरसायकलीन चलता पळय तेजे फाटीचो जो कोणो आसता पळय तो हें जाता, जाम जाता, तेन्ना तांकां कळटा. तुमच्या गाडयेंचो जो सस्पेन्शन एकाचो बरो आसतलो, मात जो मोटरसायकलीन भोंवता आनी कोण पडटा पळय, रिसंटली एक व्हिडियो येयल्लो तो भितूर खणखणान पडून पडलो सकयल CCTVचो, तेन्ना तांकां बाबड्यांक कळटा की बाबा कसो त्रास जाता तो. सो हें कितें आसा, आमचें कितें जावंक ना, हें जावंक ना तें करपाक जाय. आमी सांगता म्हणून न्हू, हें सरकारान करपाक जाय. आनी हें मॅन्युअलान आसा, जो रोड सेफ्टीचो मॅन्युअल आसा त्या मॅन्युअलांचेर घालपाक जाय. स्पीकर सर, मातशें उरलां आमचें, आमकां ऑपोजिशनाक टायम दिवंक जाय. स्पीकर सर, मिनिस्टर आतां म्हाका काबार कर काबार कर म्हूण सांगपाक येयलें दिसता. Speaker sir, rupees 663.63 crores उदका खातीर दिल्या. आतां हे उदका खातीर दिल्या, मात उदक सारकें मेळना, उदक सारकें मेळना. परत मिनिस्टर उठोवन परत तेंच सांगतलो की उदक उदक आतां मेळटलें, फुडें मेळटलें, फुडें मेळटलें. एवरी टायम तें स्टेटमेंट आसता, सगल्यांचें आसता. आमी यूज रेशबाब आसा, उदक सारकें मेळना तेजें स्टेटमेंट तो आयकता. अशें गोंयान खूब स्टेटमेंट करता. तेजे म्हणण्यांनी उदक एक मनशाक कितलें मेळपा जाय मातशें त्या कडेन विचारचें स्पीकर सर. मागीर हांव ताका मागीर फुडें म्हजें डिमांडान उत्तर दिता. फक्त तेणें म्हटलां म्हूण विचारता, उदक मनशाक एक मनशाक कितले लिटर मेळपाचें तें मातशें विचार म्हूण सांग ताका, म्हाका सांग म्हूण सांग. स्पीकर सर, उदक मनशाक कितलें मेळूंक जाय तो ऑफिशियल जेन्ना गॅजेट आमी पळयता तेन्ना 135 litre per person per day हो जो कावंट आसा हो डन डन. म्हजें डिमांड जेन्ना आसता न्ही स्पीकर सर, तेजे आख्खे मतदारसंघाचे सगळे कंज्युमराचे हांव ताका बिलां विथ स्टेटमेंट दिता. आनी जर 135 लिटर तेणें सांगलां, 135 लिटर जर मेळना मनशाक तर तेजें सांगता तें आयकता स्पीकर सर. स्पीकर सर, आतां जें हांव उलयतालो हें म्हाज्या मतदारसंघाचेंच उलयनासलो, हें ऑल ओवर गोवा उलयतालो. आनी मतदारसंघात जाय तशें दिता म्हणटा न्हू, ओके मतदारसंघाचे प्रत्येक कडले हाडून जी बिलां वाडोवन येयल्या पळय ती लिस्ट हांव हाडून दिता, कितली बिलां वाडोवन येता ती. तो समज म्हाका म्हणटा न्हू की आपूण लिस्ट हाडून दिता पर पर्सन, ती हांव बिलांय वाडून दाखयता कितली बिलां आसा सगळे कडेन आसा. सर, स्पीकर सर परतून ताका सांगता, बिलां वाडोवन दिलां आनी म्हाका हाडून दिवचें ऑनरेबल सीएमान सांगलां. उडर एल्टन बाबान एक स्टेटमेंट केलो, ताणें म्हाका बिलां दिल्या, ताका फाल्यां हांव उत्तर दिता एल्टन बाबाक. पूण तो पळय सांगता 16,000 लिटर आमी फ्री दिता स्पीकर सर एक मनशाक, वाडोवन कशें दिलां म्हाका एक बील दिवचें, हांव ताका त्या बिलाचें उत्तर डिमांडाक दिता स्पीकर. स्पीकर सर, हांव जेन्ना हांगा उलयता हांवें फक्त म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी मेन्शन करूंक ना, हांवें सान आंद्रे मतदारसंघान मेन्शन करूंक ना, हांवें ऑल ओवर गोंयचो सांगला. जेन्ना तूं तो कनेक्शन दिता तो ओदून नासलो स्पीकर सर, स्पीकर सर तो ओदून नासलो. आमी केपें गेल्ले, केपें कोणाक कनेक्शनूच ना, फक्त बॉक्सां आसा, बॉक्सां विडियो आसा, केपें मोरपिल्ला आसा वचोन पळय, धारबांदोडे आसा, धारबांदोडे वचोन पळय. तुमकां मुद्दम मारून दाखयता. अशें बेश्टे म्हणू नाका की आमी हें करता. स्पीकर सर, आतां तो डिस्टर्ब करता स्पीकर. म्हाका 5 मिनटां उडयलें तेणें, म्हाका 5 मिनटां एक्स्ट्रा जाय, म्हाजी 5 मिनटां उडयल्या, म्हाका 5 मिनटां एक्स्ट्रा जाय. स्पीकर सर, तेणें म्हाजी 5 मिनटां उडयल्या, म्हाका 5 मिनटां एक्स्ट्रा जाय. म्हाका सांग स्पीकर, एलिगेशन बजेट डिस्कशनाक जाय तें उलोवं स्पीकर सर, तशें कांय ना. स्पीकर सर ताका सांगता तेज्या वांगडा बुलेटीन वयता स्पीकर सर, तेणें सांगलां न्ही फाटीं कोंड्यार येता म्हूण, पावस जातरी तेज्या वांगडा म्हाका रस्त्यार व्हरपा लाय सगळे गोंयभर आनी हांव तेज्या वांगडा येता बुलेटीन. बरें, I am sure done. Last time speaker sir ताका आपयल्लो हांवें जेवपाक, तो येवकूच ना. तो ताका दुसरो जो एक्स एम एल ए आसा तो आपयता तेन्ना रोखडोच पावता, हांवें आपयल्यार येत ना. सो अशें जाल्लें आसा. म्हटल्यार तें तुमचे भितुल्लें बीजेपी बरेपण चलता हें चालू आसा आनी ह्या लोकांकूय दाखयता सर. आनी तेन्ना मागीर म्हणटा कितें आमी सगल्यांक वांगडा घेवन वयता म्हणून सीएमूच म्हणटा, मात सगल्यांक वांगडा घेवन वचना. स्पीकर सर म्हाका 5 मिनटां, स्पीकर सर 5 मिनटां दी म्हाका, कित्याक म्हाका डिस्टर्ब केला तें उलोवन. स्पीकर सर, स्पीकर सर अशी जी कविता आसा पळय, कविता खूब जाता, खूब कविता म्हणटा, खूब कविता जाता, पूण आमी कविता म्हणपाक हांगा येवंक ना, एसेंब्लीन कविता म्हणपाक येवंक ना. आमी हांगा कितें तरी लेजिस्लेशन करपाक येयल्ले आसा आनी तें आमचें कर्तव्य आसा, बींग अ ऑपोजिशन आमचें कर्तव्य आसा की कितें जावंक ना काम तें हायलायट करपाक. नाचता येना आंगण वांकडें हें जें म्हण आसा पळय ती तेंकांय लागता, तें तेंच्यांनी चिंतून घेवपाक जाय. आमकां सांगता पळय, म्हाका सांगता पळय, तें आपणाचे हितून पयलू पळोवंक जाय आनी मागीर सांगपाक जाय नाचता येना आंगण वांकडें म्हणून. आमकां खूब म्हणी म्हणपाक येता, तश्यो म्हणी म्हटल्यो नाजाल्यार ही एसेंब्ली म्हणी म्हणूनच काबार जातल्यो. स्पीकर सर, स्पीकर सर हांव speaker sir, sea sun sand software हें एक स्टेटमेंट बजेटान आसा. अर्दी वर दिलें मेळ्ळें तुका, 5 मिनटां जालें म्हाजें, 5 मिनटां. ही हें बजेटान आसा जाल्यार पंचायतीच्यो वेबसायटी ज्यो आसा त्यो आजून पर्यंत कित्याक ना, हेंचो स्टेटस आजून पर्यंत तेजेर येना आनी हें सगल्यांक मेळपाक जाल्लें. वेबसायटी ज्यो आसा तेजेर आमकां फूल डिटेल मेळपाक जाल्ली, ती आजून पर्यंत जाल्ल्यो ना. कितल्योश्यो पंचायती आसा तेंच्यो वेबसायटी ऑन फंक्शनल ना. Speaker sir, I T startups लागून गव्हर्मेंटाक गॅरंटर नाका म्हूण सांगलां, बरी गोश्ट आसा. मात जे बारीक आमचे कोण धंदेकार कोण सोदता, बारीक धंदे करूं सोदता, तांकां कित्याक गॅरंटी जाय? सगळे बाबतीन तांकां गॅरंटर जाय पडटा. सो हें गव्हर्मेंटान चिंतपाक जाय की बारीक जे धंदे कोण करूंक सोदता तांकां गॅरंटर नाका म्हणून. जसो I T स्टार्टअपान म्हटलां सेम हेकाय लागपाक जाय. Speaker sir, unorganised sector management system हो कोणाक हो एक व्हडली गोश्ट आसा. कोणाक हो अनऑर्गनायज मॅनेजमेंट सिस्टम हो हे जे भायले मायग्रंट येता तांकां काय गोंयकारांक? Speaker sir, agriculture organic clusters करता म्हूण सांगलेलें, आतां ऑर्गेनीक क्लस्टर खूब ऑर्गेनीक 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 म्हटलें, मात म्हाका तरी दिसना खंय ऑर्गेनीक आसा ते. हे क्लस्टर्स खंय आसा आयज दिसोन येना. तिसवाडीन बसून केल्या म्हूण सांगता, मात ती एग्जॅक्ट खंय आसा तें आमकां खबर ना. स्पीकर सर, लँड जे आयज तुमी पळयता आसतले खूब कडेन लँड स्लायड जाता, खूब कडेन फ्लडींग जाता. ओदो म्हाका उलोवंक दिवना, मात जी फ्लडींग जाता हें आयज डिजास्टर मॅनेजमेंटान खंय खंय ना खंय लक्ष घेवपाक जाय. आनी जी झाडां पडटा, आमी खूब फावटी डिजास्टर मॅनेजमेंटाक सांगता की ही झाडां आसा ती बेगानूच कट करपाक जाय, मात तें जायना. स्पीकर सर, ताका डिले जाता. कित्याक डिले जाता? कित्याक जो अमावंट आयज डिजास्टर मॅनेजमेंटान 25,000 प्रत्येक पंचायतीक दिल्लो आसा म्हणटा, बट जो अमावंट आसा ती पंचायत तो हें करिना, आवट करिना आनी झाडां कट करून घेयना, कित्याक ताका लागून आमकां धांवचें पडटा. Speaker sir, last year only 34% work are completed and 62% will be completed this year. हो ह्या वर्सा तशें जाल्यार आमकां ऑलमोस्ट 162% कामां करची पडटली according to action taken report. म्हणल्यार इतले प्रोजेक्ट आयज पेंडींग आसा आनी सरकार म्हणटा की आमकां भिवपाची गरज ना म्हणून, आनी ते पेंडिंगूच उरता, फुडेंय पेंडींग उरता. स्पीकर सर, थोडे जे पॉयंट आसा ते हांव मुद्दमून मेन्शन करपाक सोदता. ते म्हणजे जे ट्युरिजमान आमी मेन्शन केल्ले की development of model village scheme he notify केल्या, बट आजून पर्यंत खंयची मॉडल विलेज केल्या ती आमकां खबर ना. आजून पर्यंत कांयच दिश्टी पडना की खंयची मॉडल जाल्ल्या ती विलेज. नोटिफाय 2021 केल्ले. स्पीकर सर, कृषी कार्ड कवरेज थोडेच उरल्यात, 2-4 पॉयंट आसा. स्पीकर सर, कृषी कार्ड कवरेज जी आसा ती 100% अचीव केल्ली आसा म्हणून जो सरकार सांगता हें टोटल फोटिंगपणां आसा. कित्याक आयज कितलेशे जाण शेतकारां कडेन कृषी कार्डां ना. आयज तुमकांय खबर आसतलें काणकोणांनी कितलेशे जाणां कडेन आसची ना आनी आमच्याय मतदारसंघात कितलेशे जाणां कडेन ना. सो ही खरी गजाल न्हू. Speaker sir, centre of excellence in IPHB हेजे कंप्लिशन डेट दिल्ली जुलय 2022, मात तेजो आजून पर्यंत कंप्लिशन जाल्लें ना. स्पीकर सर, तशेंच डे केअर सेंटर इन IPHBन हेजेय टार्गेटेड कंप्लिशन आसलें एप्रील 2022, होवूय आजून पर्यंत जाल्लो ना, तो म्हाज्या मतदारसंघान आसा. स्पीकर सर, रुरल जर्नलिजम आतां तुमी पळयता आसतले रुरल जर्नलिजम आमचें जें आसा तांकां खुबसो सपोर्ट आमी खरें म्हणल्यार दिवपाक जाय, मात आयज तो तितल्या पद्दतीन आमी दिना. आयज तुमकां हांव मुद्दमून विचारलेलें की जे लॅपटॉप आसा ते मेळिल्ले आसा काय म्हणून, स्कीम आवट आसा तांकां, मात ते लॅपटॉप आजून पर्यंत मेळूंक ना. रिसंटली गेले ते फावट सीएमान म्हटलेलें तांकां EV बायक्स दिता म्हणून, आजून पर्यंत तांकां EV बायक्सूय मेळूंक ना. सो हें इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी तांकां खंय ना खंय सपोर्ट दिवपाक जाय, कित्याक ते रुरल जे आसा तांकां खूब त्रास जाता आनी तांकां खूब एरियाय एक्स्ट्रा आसता. स्पीकर सर, रिवायवल ऑफ गोंयचे दायज scheme, very important scheme. Every time तो गोंयचे दायज स्कीम घालता, मात ती गोंयची दायज स्कीम केन्ना येतली म्हाका खबर ना. कितली वर्सांच जाली ती झरत आसा, झरत आसा, मात ती इम्प्लिमेंटूच जायना. ती स्कीम जाता तितले बेगान इम्प्लिमेंट करपाक जाय. Speaker sir, solar hybrid electric green boats ह्यो ज्यो बोट आसली, आतां ही बोट इंट्रोड्यूस केली ऑलमोस्ट अरावंड 3 करोड हे बोटीक मोडले. आयज ती बोट खंय आसा हो एक प्रश्न पडटा. इतले पयशे आमचे जे तिजोरेच्यान वयता ते तिजोरेचे पयशे खंय आसा, जो बोट दिश्टीच पडना. Speaker sir, construction of state of the art terminal building. Speaker sir, ji state of the art terminal building of captain of ports हो जो प्रोजेक्ट आसलो आतां पणजेन, तो बंद उडयला. एनजीटीन तेजेर बंद उडयला आनी ताका EIA, speaker sir ताका EIA हें मागलेलें आसा. स्पीकर सर 2 मिनटां दी, 2 मिनटां जाले, 2 पॉयंट उरल्या. स्पीकर सर, EIAन ताका तेजेर स्टे मागलेलो आसा आनी सरकारूच समज जी कामां सरकारान लिगल्ली करपाक जाय आनी सरकारूच ती लिगल्ली करिना नाल्यार ही कशी कशें चलतलें? लोक जे सरकाराक बरे नदरेन पळोवपाक जाय ते कशें पळयतले? स्पीकर सर, जाले आमचे 2 उरल्या. स्पीकर सर, GMCन आयज GMC very important हें आसा आनी GMCन जो ICUज आसा, ICU ward in SSB, जे SSBन ICU ward आसा ते आजून पर्यंत ऑपरेशनल जावंक ना. हे बेगानच्या बेगीन ऑपरेशनल जावचें ही म्हाजी मागणी आसा. डायलिसीस युनिट्स जे आसा तेंची फंक्शनींग प्रॉपरली जायना, थंय डायलिसीस मशीन डिमांडावळाचें घेवंक शकता तूं. स्पीकर सर, स्पीकर सर, एक लास्ट तुमकां सांगूंक सोदता. आतां स्पीकर सर, आमी हांगा सगळे एसेंब्लीन आसा. आतां एसेंब्लीचो जो मेंटेनन्स आसा, एसेंब्लीचो मेंटेनन्स आतां तुमी वयर वचून वयर पळयात, थंय वयर शॉ जाल्लो आसा. खबर ना, खबर आसा. शॉ जाल्लो आसा. सो हो मेंटेनन्स पयलू करपाक जाल्लो. हो एसेंब्लीचो मेंटेनन्स इम्पॉर्टंट आसा कित्याक आमी सगळे हांगा बोल्ल्या फाल्यां वयलो आमचो स्लॅब पडलो लक्ष आसा म्हजें, जाल्यार अपघात जावपाक म्हजें लक्ष आसा. सो हेका लागून स्पीकर सर भिवपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता आनी जो म्हाजी स्पीच आसा ती हांव सोंपयता. देव बरें. आयज दिसाचें कामकाज सोंपिल्लें आसा. सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान आतां हांव सभागृह बिरेस्तारा 20 जुलय 2023 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.